Honorable members, the Honorable Deputy Speaker. Vijay Sardesai. Time restrict कर. आज आठा पयलीं सोंपय. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions I have moved and oppose the demands. Speaker sir, speaking on the first demand, that is demand number 23, home. Speaker sir, एक अनाउन्समेंट करप आसता आनी एक खरें जें कितें आसा ताजेर आसता, म्हळ्यार अनाउन्समेंट वर्सीस रियलिटी. सो बजेटान 2023-24 बजेटान गोवा पुलीस बील म्हणटा तें प्रपोज केलें आनी अशें म्हणलें की government will propose the Goa police bill. आनी हें गोवा पुलीस बिलान कितें आसता म्हळ्यार कमिशनरेट सिस्टम म्हणटा तो, पुणून खंयच हें करता अशें दिश्टी पडना स्पीकर सर, आनी हें जातलें म्हणून कांय इंडिकेशन्स नात. So at the moment DGP एक कॉन्स्टेबलाक पसून ट्रान्सफर करूंक शकता ही कोणाक गॅरंटी ना. स्पीकर सर, पेन्शन स्कीम सी फेरनाची परमनंट करपाची आशिल्ली, 3 वर्सांची ताका व्हॅलिडिटी आहा आतां. सो ताजें परमनंट करपाचें बी कांय ना, म्हणल्यार अनाउन्समेंट जालो पूण रियलिटी ना. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट एक मोबायल एप लॉंच करपाचो आशिल्लो so that cases can be reported directly to the police. हो मोबायल एप लॉंच जावंक ना. स्पीकर सर, हांवें त्या दिसा बाउन्सरांची खबर काडिल्ली. सो बाउन्सर म्हणल्यार कोण हे? हे एक नवें जी प्रथा आयल्या आनी नवो एक नवी एक ब्रीड जाल्या की बॉडी बिल्डर सफारी घालतात आनी ते बाउन्सर म्हणून भोंवतात. थोडे मंत्र्यांच्या कॅबिनानूय दिश्टी पडटा, थोडे आमदार घेवन भोंवतात ते दिश्टी पडटात बाउन्सर. हे बाउन्सर म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान आपल्या रिप्लायान सांगचें की बाबा हे कोण, हे कोण, हे एक केन्ना ऑडीट जाला. एक हांवें मुद्दाम कायद्यान पळोवंक गेलो, प्रायवेट सिक्युरिटी गार्ड एक्ट म्हणून आहा. हे प्रायवेट सिक्युरिटी एजन्सीजांचें ऑडीट केन्ना सरकारान केलां? कित्याक स्पीकर सर, हे बाउन्सर जर अशें करपाक लागले, कोणाची घरां खाली करूंक लागले, कोणाक सिक्युरिटी दिवंक लागले, कोणाक पेटोवंक लागले, जाल्यार म्हाका दिसता हें गुंडा राज म्हणटा तें इन्स्टिट्युशनलायज सरकार करूंक दिता. स्पीकर सर, हांवें पयर त्या दिसा तें नोवोटेल म्हणटा तेजें हें काडिल्लें की MKM म्हणटा तें नोवोटेलाचेर आशिल्लें हॉटेलान, तांणी 80 कोटी रुपया सरकाराक फारीक केलें ना. आतां झोन हॉटेल्स म्हणून आयलां, ताका तुवें काजिनो लायसन्स दिलां, सेम जाग्याचेर जंय 80 कोटी पेंडींग आहा. आनी जे अंडर सेक्रेटरी होमान हें डिसिजन घेतलें, हें कॉनायवन्स केलें की पेंडींग रिकवरी आसतना पसून हें जें लायसन्स दिलें ताजेर कांय एक्शन जावंक ना. I demand that action be taken, कित्याक आनी डिस्क्रिपन्सीजूय बी ह्यो ही जर फायल पळोवंक गेले जाल्यार आनी कितें कितें भायर येत आहा. स्पीकर सर, 6 फेब्रुवारी 2024 गोंयच्या सरकारान प्रधानमंत्र्याच्या हातान लेटरां दिलीं भुरग्यांक, फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांक. डिपार्टमेंटान अशें म्हळ्यार एक जे क्वॉलिफायड भुरगे ग्रँड चिल्ड्रन आसले फ्रिडम फायटरांचे तांकां जॉब दिले. तातूंत एक फ्रिडम फायटराचो नातू आशिल्लो, ताका LDC level 2 group C post दिलो. हांवें स्पीकर सर एक प्रश्न घालो, LAQ number 135 dated 9th of August 9/8/2023. हांगा LAQन म्हाका उत्तर मेळ्ळें की ताजें क्वॉलिफिकेशन हें हायर सेकंडरी सायन्स म्हणून, पूण एक्चुली पळोवपाक गेलो जाल्यार तो पोस्ट ग्रॅज्युएट आहा, MSc तो. ना ना, एक मिनीट स्पीकर सर, सगळें ताजें सारकें आहा, पूण ताका लेवल 2 दिला तो तुवें लेवल 6 दिवंक जाय आसलो, नाल्यार MSc शिकिल्लो भुरगो हायर सेकंडरीच्या हाजेर फ्रिडम फायटर म्हणून दिलो जाल्यार ताजेर अन्यायच जाता. स्पीकर सर, फ्रिडम फायटरची स्कीम आहा पळय न्ही, त्या फ्रिडम फायटरच्या स्किमींतल्यान फक्त LDC आनी MTS ह्यो दोनूच कॅटेगरी आसा, ताज्या भायर त्या स्किमींत जॉब ना. म्हणून जरी हायर ग्रॅज्युएट आसलो सुद्दां, म्हणजे पोस्ट ग्रॅज्युएट कोणी आसलो सुद्दां आसत जाल्यार ताका अप टू LDC पर्यंतूच मेळटा. ना, पूण कशें आहा तें ग्रूप C पोस्ट म्हणटा लेवल 2 टू लेवल 6 आसता. ना, ग्रुप सी त्या बाकीच्या एका पोस्टांक जे आहा पळय न्ही, स्किमूच तशी आहा. ना, पूण हें तूं पळय, लेवल 6 तुमी ताका एकोमोडेट करूंक जाता. सोंपले आतां, हार्डली 13-12 जाण उरल्या, तांकां दिले काय स्कीम क्लोज जाता. पण ताजें कितें करप ताणें? ताका एप्रोच करपाक. मागीर फायनली ताका तूं म्हळ्यार जस्टीस मेळना ताका तशी पळोवंक गेले जाल्यार. लेटर दिवपाक लाय. हय स्पीकर सर, आतां demand number 17, police. So police डिपार्टमेंटाक speaker sir, Pernem to Canacona detox करपाची गरज आहा. डिटॉक्स म्हळ्यार कितें, आमी मातशे मोटे बीड जाता, मायकल लोबो, निलेश काब्राल, निवळ जावपाक एक खंयच्या एजन्सीन वतात आनी ते मागीर डिटॉक्स करतात. तशें पुलीस डिपार्टमेंटाक डिटॉक्स करपाची गरज आहा शी म्हाका दिसता स्पीकर सर. हांवूय बी वता रे, आमी तें कोरेज्म करतात, श्रावण बिवण कित्याक करतात तें, it's a form of natural detox. Police police डिपार्टमेंटाक स्पेशल डिटॉक्स जाय. कित्याक तें सांगता स्पीकर सर, स्पीकर sir, crimes against woman are increasing. आतां मुखेलमंत्र्याक विचारल्यार तो कितें उत्तर दितलो, हें आतां रिपोर्टींग चड जाता म्हणून तुका तें तशें दिसता म्हणून. स्पीकर सर, हांव फोकस कर म्हणटा कन्विक्शन रेटाचेर. क्रायम चड जाल्यो ओ रिपोर्ट चड जालो हें इम्पॉर्टंट न्ही, let us look at the conviction rate. Speaker sir, cyber crimes, cyber crimes also are on the rise. Once again तूं म्हणटलो की increased awareness is making that, पुणून डिटॅक्शन रेट आसपाक जाय, कन्विक्शन रेटाचेर फोकस आसपाक जाय. Speaker sir, since 2021 till date 250 cyber crime, 252 registered जाल्या. म्हाका कळपाक जाय स्पीकर सर, एग्जॅक्ट लॉजिकल कन्क्लुजनाक कितल्यो गेल्यो. पुलीस पेट्रोलिंग, पुलीस पेट्रोलिंग म्हण तें वाडपा जाय स्पीकर सर. पुलिसांनी भीक मागप म्हण तें बंद करूंक जाय कशें तरी. पुलीस भीक मागता ते न्ही, आं, बॅगींग जे करता तांकां बंद करूंक जाय. पुलीस भीक बी मागूंक लागत बी. सेकंड स्पीकर सर, ते स्ट्रीट सायड वेंडींग म्हूण आहा तें बंद जावंक जाय. 4 लेन रोड्स ताजेर पार्कींग करतात, फूल रस्ते आमचे फातोर्डान वचून रेंट कार खंयूय वचून पार्कींग करतात, हें बंद जावपाक जाय speaker sir. Speaker sir, hit and run, thefts, burglary, throwing garbage along the roads, ह्यो सगळ्यो अनडिटेक्टेड आनी अनरिजॉल्वड कॅटेगरीन पडटात. सो म्हाका दिसता कॅमेरा सर्वेलन्स म्हणटा तें नॅटवर्क तुवें वाडोवंक जाय. आतां कॅमेरा कोण घालतलो, फाल्यां थंय इशू येतलो पयशांचो, पयशांचो कॅमेरा इशू येतलो म्हूण तूं PPP मॉडलाचेर गेल्लो, PPP model तुमी एडॉप्ट केल्लो आनी ते मेरशे थंय तालांव बरे पडटात. ह्या दिसांनी आमकांच, हांव एक गाडी घेवन वता, आमकां 2 तालांव पडिल्ले आहा थंय. So that means that thing is working. आनी तूं जर घालूंक गेलो जाल्यार तुका 1 कोटी रुपयांक एक कॅमेरा पडटलो, स्मार्ट सिटीक पडला ते भशेन. सो तूं ते भानगडीन पडनाका, तूं हो PPP मॉडलूच एक्सपांड कर. Speaker sir, vacancies as per my LAQ reply dated 23/7/2024, LAQ reply number 123, 864 vacant post आहा गोवा पुलीस डिपार्टमेंटान, 935 आहा फर्स्ट, सेकंड आनी थर्ड IRB बॅटालियनान, 162 post आसा, तातूंत 58 पोस्ट आमी मागतात आनी फातोर्डा ट्रॅफीक सॅल्यूय कर म्हणटात. हांव मुखेलमंत्र्याक मागता की हे पोस्ट बेगीनल्या बेगीन ताणें भरचे. स्पीकर सर, 35 पोस्ट पुलीस ड्रायव्हरांचे वेकंट आहात. सो म्हाका दिसता IRB आनी होमगार्डांक तुमी ड्रायव्हर म्हणून एपॉयंट करता आनी हें सारकें काम करूंक शकना, तुमच्यो गाडयो बेगीन पेड्ड्यार जाता. हाजें जर पळयलें जाल्यार एक ऑर्डर आहा स्पीकर सर, 27 नोव्हेंबर 2018ची डिपार्टमेंटान प्रोमोशन स्ट्रेंथ ड्रायव्हरांची एक रिमार्क घालो, existing strength of drivers shall be continued until further assessment of vehicle fleet and requirements of department म्हणून हो एक रिमार्क घालो. हे रिमार्काचेर स्पीकर सर 2018च्यान आज म्हळ्यार 6 वर्सां जालीं सरकारान 100 नवी गाडयो घेतल्यो, पूण 100 नव्यो गाडयो घेवन पसून एकूय ड्रायव्हर घेवंक ना. सो हाजे खातीर रिक्रुटमेंट ऑफ ड्रायव्हर म्हणटा 2014च्यान बंद जाल्लें आहा. Promotion of drivers who were recruited before 2014 also pending. So म्हाका दिसता गोंयचे पुलिसांचे ड्रायव्हर हांचेर हो अन्याय आहा. स्पीकर सर, एक केस आहा, रेडियो मॅकॅनीक कृपासागर मराळकर म्हणून, हो पुलीस डिपार्टमेंटान 35 वर्सां हाणें काम केल्लें आहा. ताका पयलें promotion from police inspector radio mechanic PSI to PI जाला after gap of 33 years in technical trade. Speaker sir, officers ताजे बरोबर जे जाल्ले ते आज सुपरिंटेंडंट पुलीस म्हणून आहात. पुणून जीपीएससीन एक 26/8/2022 रिकमेंडेशन केलें की हाका प्रमोट करचो म्हणून. सो तो डीवायएसपी वायरलेस म्हणून रेगुलर बेजिसाचेर करचो म्हणून. म्हाका समजता ते भशेन अंडर सेक्रेटरी मुखेलमंत्र्याचे थंय फायल पेंडींग आहा. हांव मागता की ताजी केस कन्सिडर करची आनी ताका डीवायएसपी वायरलेस म्हणून एपॉयंट करचो आनी ताका न्याय दिवचो. Speaker sir, police constable general कॅटेगरींतले police constable जे आहात, जे 15 वर्सां वयर काम केल्लें आहा, ते प्रमोट जायना. ते कित्याक जायना ते चॅक करचे. हांव स्पेसिफीक सांगता, general category police constables more than 15 years not being promoted, hampering work. हांव मागता की हाजेर ताणें प्रायोरिटी दिवची. स्पीकर सर, आयआरबीन gazetted post of IRB were merged with Goa police आनी ताजे खातीर अशें दिसता की हें दुसऱ्या स्टेटीन जालें ते भशेन आयआरबी आनी गोवा पुलीस बरोबर आयले म्हणून, पूण हें तशें जावंक नाशिल्लें. स्पीकर सर, फक्त गॅझेटेड ऑफिसरांकूच केल्लें आनी ताजे खातीर पुलीस इस्टॅब्लिशमेंट बोर्डान एक प्रपोजल मूव केलो होम डिपार्टमेंटा कडेन 18 नोव्हेंबर 2021 for a common seniority to Goa police and IRB staff. सरकार स्पीकर सर तेन्नाच्यान ह्या प्रपोजलाचेर गेले 3 वर्सां न्हिदला, कांयच करना. आनी ताजे खातीर म्हजो डिमांड आहा की हे एन्टायर आयआरबीक गोवा पुलिसान एट ऑल लेवल्स मर्ज करचे. स्पीकर सर, 3 आयआरबी बॅटालियनां रेज केल्लीं आहा गोंयांत, तातूंत constable, PSI, LDC, supporting staff have been appointed. Speaker sir, cook, mess servant, धोबी, बार्बर, स्वीपर हे सगळे आहा. म्हणल्यार प्रेझेंट स्ट्रेंथ अशी आहा की 60 कुक्स आहात, 40 स्वीपर्स आहात, 28 मॅस सर्वंट्स आहा, 21 बार्बर आहा, 21 धोबी आहा. पूण हें काम कितें करतात? स्पीकर सर, हे आयएएस आनी आयपीएस ऑफिसरांच्या घरान काम करतात. तांच्यो बायल्यो बी तांकां सांगता आसतलें ती आयदनां धूव म्हणून, ती आयदनां धुतात. ही आज परिस्थिती आहा speaker sir. More than 50% of the staff are working in the houses of IPS and IAS officers instead of working in the canteen and the camps of the IRB of the police department. Speaker sir, purpose of appointing them is defeated. अशें जातकर सो मुख्यमंत्र्यान हें प्रायोरिटीचेर चिंतचें. आमी पयलीं जाणा आशिल्ले की खूब जाण आपल्या घरान पुलीस दवरताले म्हणून कामाक, तें बंद जाल्लें. आतां हे ऑफिसर जर दवरूंक लागले हें आनी वायट. आनी म्हाका याद जाता स्पीकर सर, जेन्ना विष्णू वाघ हांगा आशिल्लो तेन्ना ताणें एकदां विचारलेलें, हे ऑफिसर जे इवन हे गॅलरीन येतात तांणी युनिफॉर्मान येवंक जाय म्हणून. They should take this thing seriously. Assembly म्हण ती सिरियस घेवंक जाय. आज कितले पुलीस ऑफिसर हांगा युनिफॉर्मान येतात? They should take it seriously. जो पुलीस ऑफिसर हे ड्युटीन आहा हे हावजाच्या टायमार, स्पीकर सर तुमकांय हें सांगता, हें तुमी नोट करूंक जाय, कित्याक हावज जेन्ना सेशन आसता तेन्ना you are the incharge. तांणी युनिफॉर्म घालून आसूंक जाय हांगा. They should not take it lightly. हांव फाल्यां टी शर्ट घालून जर हांगा आयलो तुमी म्हाका एलाव करतले? एकदां म्हाका पर्रीकारान हें काडिल्लें, ऑब्जेक्शन काडिल्लें, टी शर्ट खंयच्यान बसता काय म्हणून. सो हें I think so it should be taken seriously speaker sir. ना तें जालें, तें ताणें that was a style statement. तो एक कितें तरी एक शेतकारांचेर अन्याय कसो जाता तें सांगूंक सोदतालो. स्पीकर सर, 27 जून 2024 एक डॉक्टर भरत श्रीकुमार म्हणून ताणें एक स्टेटमेंट केलो की नॉर्थ गोवान भुरगीं एलएसडी वापरतात म्हणून. एलएसडी म्हणल्यार एसीड ड्रग, मेथाटेफिन, मेथा कितें म्हणटा रे ताका, मेथाएफ्टेमीन कितें तें. स्पीकर सर, हांवें एलएक्यू घालो हाचेर. म्हाका एलएक्यून आन्सर कितें आयलां, statement by made by doctor Bharat Srikumar is not backed by any factual data. However, strong vigil is maintained around all schools in North Goa and South Goa against drug peddlers. Speaker sir, drugs म्हणटा ते हिंटरलँडान पावल्या. सरकार कितलोय डिनाय करूं, this will only make the situation worse. आमी हांगा हे रेस कित्याक करतात? गोंयचें नांव पेड्ड्यार करपा खातीर न्ही, की गोंयची फुडली पिळगी सेफ उरची म्हणून आमी हे हांगा रेस करतात. जेन्ना सरकार डिनाय करता तातूंत हें सिच्युएशन इम्प्रूव जायना. स्पीकर सर, एक मनीस हांवें आयकलां पयर, एक मेडिको लिगल केस जाली for drug overdose in Mandrem. हो मनशाक एडमीट केलो जीएमसीन. जीएमसीन तांकां कळ्ळें की ड्रग ओवरडोज जाला म्हणून. जीएमसीन मांद्रे पुलीस स्टेशनाक सांगलें की अशी अशी ड्रग ओवरडोज जाली म्हणून. ह्या भुरग्याक, हे मनशाक एक प्रायवेट हॉस्पिटल दोनापावल व्हेलो. दोनापावल व्हेलो, जीएमसीन काडून मांद्रे पुलिसेक सांगलें की अशें अशें जालां, ताका ड्रग ओवरडोज जाला, मरूंक ना, सारको आहा. स्पिकर सर, थंय पी एस आयन ताजे कडेन 20 लाख रुपया मागले हें सगळें हशप करपाक. सो हाजो अर्थ कितें, कित्याक पयशे मागता ते? हांगा परतेंय बी इश्यू येता speaker sir, police political nexus in the drug trade. हांगा बाब मनोहर पर्रीकर आसतना ताणें एक हावज कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली ऑन ड्रग्स, की ड्रग्स रिलेटेड हें आहा म्हणून, कळ्ळें तुका न्ही? आनी तें गुड्डिलासांव जें आहा तें आतां सगळे तुमी एक जाल्यात, 33 लोक बरोबर आहा, तुमकां सगळे तरेच्या लोकांक घेवन सगळे भशेन बसचें पडटा आनी तें एडजस्ट करचें पडटा, म्हणटकर तें तुमचें पचता. पूण on the whole speaker sir, म्हाका दिसता की कंप्लीट ओवरहॉल म्हणटा तो जाय. हांव रिपीट करूंक सोदना तेलंगणाचें जें ओपोजिशन लिडरान सांगलां, पूण गोंयचे पुलिसेक जर जाय जाल्यार हे ड्रग्स बंद करूंक जाता अशें म्हाका दिसता. स्पिकर सर, एक एक्सिडंट जेन्ना जाता सोरो पिवन तेन्ना आल्कोमिटर कितलेदां तुमी वापरता काय म्हण हांवें क्वेश्चन केलो. आतां आमी सगळे जाणा की सोरो पिवन गाडी चलोवची न्ही म्हणून, कित्याक आल्कोमिटर टेस्ट आसता. पूण म्हाका अशें उत्तर मेळ्ळें स्पिकर सर की गेले एक वर्सान हो आल्कोमिटर फक्त 5 केसींनी तुमी यूज केला म्हणून. हें म्हाका कळना स्पिकर सर, हें कितें म्हणून. स्पिकर सर, आतां इक्विपमेंटाचेर उलोवया. आल्कोमिटराचेर 158 आल्कोमिटर्स आसात, तातूंतले 77 only are in working condition. Speaker sir, fast चलयता म्हणून आमी बोवाळ मारतात. 23 स्पीड गन्स आसात, फक्त 18 are in working condition. हाचो अर्थ कितें, there is 1 speed gun for 17 kilometres of road. So speed gun हांगा आसा, तूं हांगा मातसो स्लो वतलो, उरिल्ले 16 किलोमिटर तूं पेटयतलो 110 स्पिडीचेर आनी तूं पसतलो, तुका कांय जावचें ना. नेक्स्ट स्पीड गनाचेर तूं परतो हें जातलो. एवरेजींग करपाची स्पीड गन आमचे कडेन ना. Body cameras 139 body cameras आहा, 126 are working. 2 interceptor vehicles आहा, एकूच वर्कींग. स्पिकर सर, हांवें आयकलां की गोंयचे पुलिसेन 30 बुलेट प्रूफ शिल्ड घेतली. काबरा लायक आं हें आतां हो रोहन खंवटो जाय आशिल्लो हातूंत. स्पिकर सर, हांवें हाजेर नोटिंग्स मागली, म्हाका आन्सर मेळ्ळें की फायल नोटिंग्स are voluminous म्हणून. स्पिकर सर, म्हाका जाय की ती फायल प्रोक्युरमेंट जी रिगार्डींग the procurement ती फायलूच हांगा प्लेस करची. कित्याक सरप्रायजींग स्पिकर सर, शिल्ड म्हळ्यार कितें तें हें कितें धाल, ही धाल जी आहा ताजी वेट कितली, 27 किलो. सो वेट लिफ्टर आसचो पडलो मरे. मायकल लोबो ह्या दिसान जीम बीम करता, 27 किलो एक अभय आयलो रोहन खंवटो, 27 किलो हातान धरचे पडले शिल्ड म्हणून. शिल्ड रे, ही शिल्ड हातान घेतलो, एक हातान रायफल दवरतलो आनी एक हातान शिल्ड. शिल्ड आसपाक जाय, शिल्ड आसा 27 किलो एक शिल्ड. आनी कितले पडटा आतां ही बुलेट प्रूफ शिल्ड एक हातान 27 किलो धरपी पुलीस आहा गोंया. बरें, आनी कितले पडटा हाका, 30 शिल्डांक अरावंड 4 कोटी रुपया पडटा. एग्जॅक्ट फिगर म्हाका मेळूंक ना, 4 ते 6 कोटी रुपया 30 शिल्डांक. म्हळ्यार कशी पडली, एक 10 लाखांक एक शिल्ड पडली. आतां ती शिल्ड खंय आहा, शिल्ड खंय तरी मारल्या साऱ्याक, नाजाल्यार ही शिल्ड घेवन आमी LOC वचचें पडटलें, लायन ऑफ कंट्रोल, नाजाल्यार बांगलादेशान वचचें पडटलें शेख हसिनाक साल्वार करपाक. स्पिकर सर, कितें फकाणां हीं, कोण घेता कितें घेता. हें जर सगळें क्लीन आहा जाल्यार मुखेलमंत्र्यान फायल दाखोवची आनी हांव खंय जर चुकलां जाल्यार हांव माफी पसून मागता. पूण हे फिगर्स म्हजे कडेन आयिल्ले आहा, ऑथेंटीक सोर्स. हांवें जेन्ना तुजे कडेन डिटेल मागली तुवें म्हाका सांगलें वॉल्युमनस म्हणून. So it makes me feel more suspicious about it. Speaker sir, coastal police station. Speaker sir, 7 coastal police station आहा, तातूंत खूब वेकन्सीज आहा. सियोली कोस्टल पुलीस स्टेशनाक PI ना. Out of 23 post 15 are vacant. So ASI post vacant आहा, 23 हेड कॉन्स्टेबल पोस्ट वेकंट आहा, 154 post of 248 police constable vacant आहा. All the 41 post of LPC are vacant. Speaker sir, हें केन्ना फिलअप जातलें, हें केन्ना जावपाचें, काय हें विकसीत कशें जातलें गोंय 2047 मेरेन रावल्या काय म्हणून आमी. स्पिकर सर, न्यूजपेपर रिपोर्ट सांगता की गोंयच्या पुलिसे कडेन 10 बोटी आहा म्हणून, पुलीस बोट्स. हांवें प्रश्न घालो की कितल्यो आहा काय म्हणून, म्हाका उत्तर मेळ्ळें नन म्हणून, 0 म्हणून. पूण हांव जाणा की पुलीस बोटी दिसता आमकां केन्ना केन्ना. एलन डिसा बिसा पुलीस बोटीचेर बी हांवें फोटो पळयला खूब तेंप पयलीं, पूण आतां त्यो गेल्यो काय अश्यो त्यो विरगळ्यो बी जाल्यार हांव नकळो. Police brass band LAQ reply 127 dated 23/7/24. 4 vacant post आहा पुलीस ब्रास बँडान. रिक्वायरमेंट आहा 32 म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटाचे, पूण ते they are very old, so old that department does not even know the date of purchase. Speaker sir, हांवें विचारलें की कितें आहा काय म्हणून, प्रोक्युरमेंट करपाचें कितें आसा काय म्हणून, म्हाका उत्तर मेळ्ळां it is in the pipeline. Recruitment of PSI हांवें LAQ विचारलो एक 122 dated 7/7/2024. Recruitment process of PSI high court at बॉम्बेन stay केलो एक पिटिशनाचेर. LAQ reply सांगता 134 PSI staff were selected and posted at various police station. Speaker sir, सरकार हायकोर्टाची ऑर्डर एक्सक्यूज म्हणून वापरता आनी इन्वेस्टिगेशन हें जें कितें इन्फॉर्मेशन आहा तें दिना. आमच्या पक्षान स्पीकर सर DGPक लेटर बरयलें 28/6/2022, म्हळ्यार 28 जून 2022 कितें जालें काय म्हणून. म्हाका कांयच रिप्लाय कितेंच मेळ्ळें ना. परत सेशन स्टार्ट जावपाचें आहा, केन्ना जालें सेशन स्टार्ट? आमी केन्ना जालें तें 15 4 जुलय 2024 म्हाका लेटर आयलां. म्हळ्यार 2 वर्सां लागलीं लेटर येवपाक की there is a committee under DYSPs form to investigate this. Speaker sir, Verna forensic lab additional staff जाय, इक्विपमेंट जाय, स्पेस जाय, सगळें जाय, पूण अजून कांय जायना. मॅटर is under consideration म्हणटा. म्हणून हांव म्हणटा मातशें बेगीन करा. Transfer of police staff. Speaker sir, हे जे पुलीस स्टाफ आहा ते घर जावंय जाल्ले आहा खूब कडेन, ते कशेंच शिफ्ट जायना. आमदार येतात वतात पूण तो कॉन्स्टेबल थंय उरता, तो सगळें सगळें मांडवली करून आसता थंय. तो स्पीकर सर, पुलीस म्हणटा ते 3-3 वर्सां ट्रान्सफर जावंकूच जाय. आनी म्हाका आन्सर दिल्लें आहा की number of police personnel who have been posted for more than 3 years at the same police station is around 208. म्हळ्यार 208 गरजावंय आहा ते ते पुलीस स्टेशनान. Speaker sir, I demand that this police personnel including administrative staff who has completed more than 3 years have to be transferred. Speaker sir, पावणी जाता, पावणी जाता, पावणी जाता म्हणून अशें हें जाता, पयली खेप दुसरी खेप अशें म्हणून. अंजुणा पुलीस स्टेशना is having 2 sensitive police stations. PI आहा तो is having 2 police station charge, Calangute आनी अंजुणा. Both these police stations are coming under 2 different sub division, एक पोरवोरी सब डिविजन, एक म्हापसा सब डिविजन. पुणून ऑफिसर एकूच आहा. PI जे अशे बेकार बसल्या ते 140 PI बेकार बसल्या. आ बरो आसूं रे, पूण 140 बेकार बसल्या आनी एक पुलीस ऑफिसर थंय बसता. So something is wrong speaker sir. ओ कितें जाता तें, पयली खेप दुसरी खेप चवथो सा तशें जावंक ना काय म्हणून तिसरी खेप जावन वचून. स्पीकर सर, एक इन्सिडंट येता की म्हाका एकल्यान सांगलें, पेडणे पुलीस स्टेशनार एक पुलीस पर्सनलान कंप्लेन दिली की आपले चलयेचेर मॉलेस्टेशन जालें म्हणून. पुलीस स्टेशनान कंप्लेन दिली, धरलो मनशाक, PSIन कॉम्प्रोमायज केलें. कॉम्प्रोमायज स्पीकर सर, पुलीस कॉन्स्टेबलाक जर स्पीकर सर, पुलीस कॉम्प्रोमायज करूंक ना आसतलें, तेणी जाय जाल्यार केस दिवची. लोक आपल्या मदीं कॉम्प्रोमायज करतात आनी मागीर परत पुलिसीचेर घालतात. तूं चॅक कर PSI कडेन, तूं केस दी, हांव चॅक करता. PSI कडेन चॅक कर, हांव चॅक करता. तूं स्पेसिफिकली हांव तुका नांव मेन्शन कर म्हणना, नांव मेन्शन करीत ना, स्पेसिफीक हांव नांव खूब मेन्शन करूंक शकतालो, हांवें करूंक ना. तुवें दिवचें, हांव चॅक करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक पुलीस कॉन्स्टेबलाक जर न्याय मेळना, सर्वसामान्य गोंयकाराक कसो मेळटलो हो प्रश्न जाता. स्पीकर सर, हांवें आयकलां की एक केस जाली आनी एक एक्युजडाक धरलो एक मॅटरान. तो एक्युज आसलो AC mechanic. ते PSIन कितें सांगलें की आपल्या घरा एक AC बसय म्हणून. हेंय तुका मॅटर खबर आसतलें, चॅक कर स्पीकर सर. एक तकलेन धरा स्पीकर सर की आमी ओपोजिशन कमी आसत, नंबर कमी आसत, पूण आमी अलर्ट आहात, आमी सामके जागृत आहात आनी पुलीस आमच्या कानाक घालूंक शकचे ना. हे कितेंय अशें इमोरल वस्तू आमी खपोवन घेवचे ना. स्पीकर सर, कोलवा एक कस्टडीन मनीस पडलो, ते मनशाक जे भशेन इनह्युमन ट्रिटमेंट आनी ताचो जे भशेन टॉर्चर जाला कोलवेचे पुलीस PI कडेन, तें म्हाका दिसता हें आमच्या गोंयाक सोबना. म्हज्यान तें सगळें वाचूं येता, म्हजे कडेन कंप्लेन हांगा आहा, पूण जर साद्यो गोश्टी थोड्यो गोश्टी आशिल्ल्यो जाल्यार त्यो अश्यो as a form of humiliation and torture forcibly shaved his head, rendering him bald. In an act of cruelty, plucked the nails, नाकटां काडली. Speaker sir, torture method, electric shocks, हड्ड्याचेर उबें रावप, आयसाचेर न्हिदूंक लावप, हें कितें स्पीकर सर? हें खंयचें हें गोंयांत अशें जावंक शकता? Even an accused has got a right under the law, is got his right न्ही, ह्युमन रायट्स म्हणून आहा न्ही ताका. कित्या खातीर म्हणून इतलें जावप? म्हाका स्पिकर सर हें सारकें म्हाका दिसता एक्शन हाजेर जावपाक जाय. पी एस I तो कोण तो पी I आहा तो ताजें नांवूय आसा, हांव नांव घेना, मुखेलमंत्र्याक खबर आसतलें की खंयची 5 मिनटां 3-4 डिमांड आहा, लास्ट दीस हो आनी माननाका तुमी स्पिकर सर. हांव बेगीन उलयना ताजे खातीर तुमी मारतले मागीर म्हणून. तुमी आज खंयचे एक डिमांड जाता थंय आहा. स्पिकर सर हांव आतां फायनान्स आहा. स्पिकर सर फायनान्सान आतां फायनान्स स्टार्ट करता. डिमांड नंबर 32 फायनान्स आहा, PWD आहा, प्रोसिक्युशन आहा. सो तुमी ओगी स्पीड मारनाका. आनी निलेश काब्राल मातसो भितर वच. आं, निलेश काब्राल हांगा स्पिकर न्ही हांव डेप्युटी स्पिकर न्ही, ताजी कसलीच डायरेक्शनां येवंक ना, तो आतां मंत्री जाता दिसता. स्पिकर सर खूब बँकेनी अशें एक घालां की we have empanelled various banks, पूण तुमी एकूच बँक एक्झीस बँकाक मूव केलें, तें आतां फाटल्यान घेतलें बरें आहा, पूण हें कित्याक जालें तें सांगपाची गरज आहा. स्पिकर सर सरकार GST कॉम्पेन्सेशनान 6,830 crores सरकाराक येवपाचें आहा. So speaker sir double engine सरकार मागता हांव की हे बेगीन फंड रिलीज करचे. सिन्स सप्टेंबर 2022 सरकारान मार्केट लोन घेतलो 3,800 कोटी रुपया. हो 10 वर्सांनी 11,880 कोटी जातलो. 3,800 जे घेतले आनी जे आमकां स्पीकर सर सरकार लोन घेतूच आसता फॉर the infrastructure. खंयच्या सरकारान केन्ना सामकें आमी तें कमी केलां. स्पीकर सर हें आमी सदांच आयकतात. हांव फकत तुका सांगूंक सोदतां की पयशे जे तुवें घेतले, लोन घेतलो तो तुवें सारके बरे भशेन वापरुचो, कित्याक तो कसो वाडटलो तो तुका हांवें सांगलां. एक दीस असो वाडत की आमी सगळेच बुडत ताजे बरोबर, सो तें जावचें न्ही म्हणून. स्पीकर सर हर घर से नल कितें नल से जल 7 कोटी रुपया नाबार्डा कडच्यान, जेटीज एट माली कुडबणा 60 लाख रुपया, Ponda sewerage 5.28 crore, Navelim sewerage 9.26 crore, Chandel water treatment 28 crore, Ela fish farm 2.7 crore. म्हणल्यार हें सगळें पळयलें जाल्यार नाबार्ड म्हणल्यार तुका ATM जाल्लें आहा, हें अशें दिसता. स्पिकर सर आतां गव्हर्मेंटाचें क्रेडीट कार्ड केन्नाय 110 विड्रॉवल जाल्या 2022 जुलयच्यान. आतां एक बरें आहा की तुवें कॅपिटल इन्वेस्टमेंटाक म्हणल्या म्हणून, पुणून तुज्यान लोन घेवं येता 2,600 कोटी. ह्या वर्सा तुवें म्हणलां की आपूण 3,000 कोटी घेतलो, बजेट आहा सरप्लस, लोन इतलें कित्याक घेवचें पडटा. स्पिकर सर सिडबीचें लोन वाडल्या 150 कोटीच्यान 200 कोटी, RBI ways on means वाडला 200 कोटीच्यान 500 कोटी, बोरोइंग्स फ्रॉम नाबार्ड सेम उरलां, EDC recover करपाचें आहा 342 crores from 2016. EDCचो chairman कोण आहा? आमचो मानादीक खासदार म्हाका दिसलो तानावडे आसलो न्ही तो ना, तो ना, पूण तूं आहा जाल्यार तूं चड ओवर हें आहा, तूं बिजी आसतलो. 2016च्यान तुवें रिकवरीच करूं ना, कित्याक रिकवरी जावंक ना तें चॅक कर. 342 कोटी रुपया दिवपाचे आहा. स्पिकर सर हांव बोल्डा मल्टीपर्पज स्कुलाचें GSIDCन येता हांव आतां, तें तुवें सेकंड फेज ITI आनी हें घेवचें म्हणून हांवें मागलां. तूं थंय येतना तूं बाब दिगंबर कामतीक घेवन आमच्या मतदारसंघान येता, तूं खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी खंय पडल्या ती कळना, वो तूं म्हाका भायर दवरूंक सोदता. प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो म्हज्या वेळार, हें एक. आतां दुसरें South Goa district hospital. Speaker sir हांव सेनापती बाब सुभाष फळदेसाय कडेन हांगा डिमांड करपाचो आशिल्लो की म्हाका एक फेरीबोट दी म्हणून. कितें करपाक? रस्त्या वयल्यान सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पावपाक. आतां इतलें तें बुडलां मदीं की GSIDCक जर आमी सांगलें, GSIDC सांगता आमचें काम जालें म्हणून. काम कितें उरलां? एक बस पे जाय, पायलट आनी रिक्षा स्टँड जाय, लोक बुडून हॉस्पिटलान पावचें पडटा, थंयच्यान चलत KTC कडेन वचचें पडटा. ही सगळी परिस्थिती आहा आनी जे भशेन बुडटा ते भशेन थंयच्या लोकांनी म्हाका सांगलां सुभाष फळदेसायाचेर तूं मातशें बरो आहा असो दिसता म्हणून, ह्या दिसान बरो उलयता असो म्हणून, सो ताजे कडेन एक फेरीबोट रो रो सर्वीस बी माग म्हणून, ही मातशी फ्रॉम रस्तो टू हॉस्पिटल पावपाक. फकणां करता हांव, पूण मातशें फकणां करीन तकलेन वचचें म्हणून मुखेलमंत्र्याचें करता. स्पिकर सर आतां मुखेलमंत्री जेन्ना आमकां कितेंय सांगता तेन्ना आमकां दिता लाडू, लाडू दिता आनी म्हणटा कितें हे मिलेट्साचे लाडू खा, हो सुदीन ढवळीकार धाडटा ते आपले लाडू. हे केन्ना आतां आतां एक मिनीट स्पिकर सर. सो एक आमी प्रश्न विचारलो की कितले तुमी पयशे ट्रान्सपोर्टाचेर मोडले VIPचे 4.32 crores from 2022 till date, 1.33 crores 5 star हॉटेलाचेर, 1.7 crores 70 crores केटरिंगाचेर. Speaker sir आतां मुखेलमंत्र्याक वायट दिसपाक म्हणना हांव, पूण 40,03,362 रुपया म्हणल्यार 40 lakhs कितल्याचेर म्हणले, कित्याचेर म्हणले, लाडवांचेर म्हणले. हें म्हाका उत्तर मेळ्ळां स्पिकर साहेब. ही फट न्ही आं. लाडू 40 लाखांचे लाडू खावयले. आतां कोणा खावयले कोण जाणा, क्वेश्चन घाला हांवें, हांव तुका आन्सर सांगता. अनस्टार्ड LAQ number 119 हांवें मागूं ना, मागलो बाब वेन्झी विएगशन. वेन्झीचो क्वेश्चन तो 25 जुलय 2024 आहा आनी उत्तर दिलां 40 लाखांचे लाडू खावयले म्हूण तुमी. ह्या गोंयच्या सरकारान 40 लाख रुपया मोडले लाडू खावोवपाक. सो सुदिनाचे लाडू खावचे पयलीं आमी चिंततात बाबा सरकारी लाडू काय घरावो लाडू काय म्हणून. कितें स्पिकर सर हें पयशाचो कसो म्हणून इबाड करप. स्पिकर सर, स्मॉल सेविंग्स आनी लॉटरीज एस्टिमेटेड रेवेन्यू 42 कोटी, actual 5.7 crores, expenditure 18.86 crores, 17.5 went as grant. Last year you estimated a revenue of 52 crores, dropped it to 36 crores. What is the justification for these numbers? Is the contractor cheating you or has Goa lottery lost its charm? Speaker sir, public works हाचेर वता हांव आतां. पब्लीक वर्क्स कला अकादमीचें रिनोवेशन, हो जो ताजमहाल रिनोवेट जाला हाजी फायल नोटिंग्स, ऑडिट रिपोर्ट्स. ताज्या पयलीं फक्त एकूच करेक्शन तुका सांगता. तूं 27 किलोचे शेल्ड बीन म्हणटालो पळय न्ही रे, ते 27 किलोचे न्ही हांवें घेतले, तितून ते टोटल जे एक हाडला पळय न्ही, लाठी 350 ग्रॅम्स, हेल्मेट 200, ओके, शिल्ड कितले 2.5 केजीची. ना तूं चॅक कर. कितले पयशे, कितले पयशे पडले ताका? टोटल कॉस्ट जो आहा पळय न्ही, टोटल कॉस्ट तुका करून दाखयता. आमी बरोबर वचून पळोवया ते शिल्ड खंय आहा. ना ना, शिल्ड जाय ना, ताणें पळोवना, ताणें युनिफॉर्म घालून आपय ताका पयलो, तो युनिफॉर्म घालून शिल्ड हाडून दाखयतो कडेन जालें. तूं 27 किलो, स्पिकर 27 किलोच तें. आमी बरोबर या आनी पळोवया. हांव हांव तुका चॅलेंज मारता 27 किलो हें. अरे तुका एक शिल्ड हांगाच हाडून दाखयता मरे. हाडून दाखय, हाडून दाखय स्पिकर सर, हाडून दाखय, शुअर हाडून दाखय. एक शिल्ड लेके हांव शाम तक 100%. आमी नाल्यार बरोबर वचून पळोवया. स्पिकर सर पळय, लेके हांव म्हणचें पडटा म्हाका कोंकणीन सांगलां मनशान कितली वेट ती, कोणाची गॅरंटी, गोंयकारांची काय लेके हांवची, हें तकलेन दवरा. आमकां सांगपी आहा ते खरे गोंयकार आहा. स्पिकर सर, कला अकादमीचें रिनोवेशन, ताजमहालाचें रिनोवेशन, आनी हें फक्त फायल नोटिंग्स, ऑडिट रिपोर्ट्स हे जर वाचले जाल्यारूच आमकां कितें तरी कळटलें. पुणून LAQन जेन्ना हें क्वेश्चन आमी विचारलो तेन्ना उत्तर म्हाका दिलें की आन्सर हें is वॉल्युमनस म्हूण. स्पिकर सर, आतां म्हाका कितें जाय आशिल्लें, सादें PWDन टॅक्टॉन म्हणटा तांकां कितलीं लेटरां बरयलीं, डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चराक कितें बरयलें, completion certificate, payment invoice, file notings, inspection reports, हें कितें? Why is this voluminous? There is no way that this can be voluminous. आज बाबूश मोन्सेरातान म्हणलां सुदीन ढवळीकार बरो PWD मंत्री आहलो म्हणून. आतां म्हाका सुदीन ढवळीकारान तरी सांगचें हातून वॉल्युमनस कितें आहा, कितें वॉल्युमनस आहा हातून. स्पिकर सर, पूण एनीवे तें सोड खबर, आमकां RTI आहा, RTI घालून आमी आमकां मेळ्ळां आनी जें कितें मेळ्ळां तें आमी हायकोर्टान सबमीट केलां. हें आमी जालीं 3 वर्सां केस झगडटात आनी ती स्कॅमूच तें. It is a major scam. I repeat it, it's a major scam. Speaker sir, FIR file करपाक जाय कॉन्ट्रॅक्टराचे अगेन्स्ट. कित्याक कितेंय जावं, फाल्यां शाहजहान आसा, शाहजहान गेलो, शाहजहान गेलो म्हणून सोंपलें ना. ते उदवास पयशे जे इबाड जाल्या ताजें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय, जे कॉलेप्स जालां ताजेर एक्शन जावंक जाय. स्पिकर सर, आतां हांवें आयकतां की गोवा सदन, गोवा निवास 30.78 क्रोरांक वता. वर्क ऑर्डर AAIG interiors म्हूण ताका दिल्या. कॉन्ट्रॅक्टर गव्हर्मेंटाचो फेवरेट अशें दिसता, तो प्रायवेट कामां एक करता. सो आनी कोणाचे चुकी खातीर मुखेलमंत्री त्रासान पडचो न्ही म्हणून हांव हें मागतां. स्पिकर सर, रोड वर्क्स एक गांव दिल्यात सांग्यार, कोण कार्ला विलेज म्हणून, no road for 63 years. हें क्वेश्चन आन्सर आं. मागीर Kadel in Kavre Pirla, no motorable road, drinking water connection, villages have to build a makeshift foot bridge to cross 2 rivulets. Kaju Gotto Bavulla 63 years Bainguinim. Speaker sir, हें 63 इयर्स बी म्हणून सांगून हांव खंयच्या आमदाराचेर टोंट मारूंक सोदना. फक्त हांव ना ना, हें खूब आहा, ना ना खूब आसा, चार इश्यूज आहा. ना, हें आन्सर दिल्लें आं स्पिकर सर, हें म्हजें, I have not made up anything, these are answers. I am speaking all on answers. And speaker sir, इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां की I only hope that these are the only areas inaccessible. अशें सगळे मतदारसंघात आसा अशें जावचें न्ही, इतलेंच हांव मागता. स्पिकर सर, डेब्री डम्पींग, डेब्री डम्पिंगाचेर आतां हांव 13 सायट्स चूज केल्ल्यो आहा डेब्री डम्पींग करपाक. आतां हांव तर म्हजो तर धंदो आहा की कोणाचें घर मोडटा ती व्हरून डेब्री हांव हें करून पोट भरतलो. It's a legal business, तातूंत कांय इलिगल ना. पूण हांव जेन्ना घेवन वता थंय, जो मनीस जो घेवन वता ताका पुलीस आडायता, हप्तो घेता आनी मागीर सोडटा आनी मागीर ताका डंप करूंक दिता. हें कितें? What is the use of identifying these 13 sites? Speaker sir, हांव मागता की म्हाका मुखेलमंत्र्यांनी एक अश्युरन्स दिवचें, since it is a matter of livelihood of some Goan people, की ही जी डेब्री म्हणटा ती आहा ती डंप जातली at the identified sites and nobody will disturb these people. Speaker sir, आतां मिसप्लेस्ड प्रायोरिटीज म्हणटा त्यो PWDच्यो. हांव एक सांगूंक सोदतां, a tale of two flyovers. Speaker sir, मुखेलमंत्र्यान foundation stone घाले 6 लेन रावणफण ब्रिजाक गेल्या वर्सा, आनी मडगांवकारांक ताणें प्रॉमीस केलें की कोंबा फ्लायओवर म्हणटा तो हायस्ट प्रायोरिटीचेर आपूण घेतलो म्हणून. स्पिकर सर, ताजे मागीर हीच प्रॉमीस ताणें म्हाका हांगा सांगली on the floor of the house, आनी मडगांवकारांक आनी साश्टीकारांक भिवचें न्ही म्हणून की कोंबान जें कितें ट्रॅफीक जॅम जाता हें वतलें म्हणून. स्पिकर सर, आतां आनी एक फ्लायओवर डिक्लेअर जाला, म्हळ्यार जो तुमी पास केला विक्टर हॉस्पिटल टू लाफ्लोर, आनी कोंबा फ्लायओवर तो मागीर दवरला. ऑफिसर्स अशें म्हणटात स्पिकर सर की कोंबा फ्लायओवर म्हणटा ताका प्रायोरिटी दिवंक जाय आशिल्ली, कित्याक थंय एज्युकेशनल हब जाल्लो आहा. स्पिकर सर, थंयच्यान थंय right from KG to post graduation ह्याच एरियेन आसात आनी सगळीं भुरगीं येतात. सो हो फ्लायओवर तुमी पयलीं घेवंक जाय आशिल्लो, पूण तुमी दुसरो घेतलो. सो आतां इतलेंच न्ही स्पिकर सर, थंय रेल्वे क्रॉसींग आहा, आतां कोळशाचे ट्रक येत आसात, सो ते परमनंटली ऑलमोस्ट तो बंद आसता. सो म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक जी एक एडेड ड्युटी जाता, not only as PWD minister but also as education minister, आनी थंय 115 वर्सांचें मठग्रमस्थ हिंदू सभेचें दामोदर इश्कॉल म्हूण आहा, जें भुरगे ते हायर सेकंडरी मेरेन आहा, ते भुरग्यांचें लायफ खतऱ्यान आहा because of this traffic jam and traffic congestion at the mouth of an education hub. So I please request the chief minister, he misplaced priority म्हणून तें येवचें न्ही, ताणें पयलें काम घेवंक जाय तें पयलें घेवचें, पॉलिटिकल कंपल्शना खातीर दुसरें खंयचें घेवचें न्ही. स्पिकर सर, वेस्टर्न बायपास जो आहा ताजे खातीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन ड्रेनींग आवट जायना, encroachment along the Kare college of law आनी widening of the culverts at Kharebandh हें जावपाक जाय, कित्याक थंयच्यान ते सगळे रिवर्स आमच्या मतदारसंघान येता. इस्टर्न बायपासाचेर रस्त्याचेर लायटी ना. स्पिकर सर, 100 कोटी रुपया सरकारान एनावन्स केल्या ब्लॅक स्पॉट्स काडपा खातीर. आज मेरेन 84 crores have been sanction, which will be spent on 17 projects in the state. Speaker sir, basic जें आसा तें म्हाका दिसता परते आतां जे भशेन खड्डे पडल्या आनीक पणजे बिणजे वचपाचें ना, पणजे म्हणटा सगळें ऑफ रोडींग जाल्लें आहा, नॉर्मल गाडयो बी व्हरपाच्यो न्ही, सगळ्यो त्यो आतां नव्यो येतात तसल्यो व्हरपाच्यो. सो म्हाका दिसता सरकारान बरे रस्ते आनी गूड रोड डिजायन्स हाजेर फोकस करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, फातोर्डान हांवें एक मुखेलमंत्र्या मेरेन पयर वचून बोर्दा रिंग रोड आनी इस्टर्न बायपास एलिवेटेड रोडाचें सांगलां, तें मातशें प्रायोरिटी करची, सबका साथ सबका विकास करूंक सोदता म्हणून खरेंच दाखोवचें. स्पिकर सर, MPA आतां सरकारान मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीच्यान NHAI कडेन कनेक्ट करपाक म्हाका आन्सर मेळटा ते भशेन 459.78 क्रोर्स मोडले. हे पयशे स्पिकर सर डबल इंजीन आसतना तुमी शे तुमचें कित्याक मोडले? तुमी थंयच्यानूच वयल्यान करून करूं येता आशिल्लें. स्पिकर सर, जेट पॅचर काबराल आसतना जेट पॅचर हाडिल्लो, जेट पॅचर जेट पॅचर म्हणून आमी बरें हें जालें. एक आमी क्वेश्चन विचारलो स्पिकर सर की हे जेट पॅचराचेर कितले पयशे मोडले काय म्हणून. आन्सर म्हाका अशें मेळ्ळें speaker sir, 30.52 crores to repair 18,899 potholes. आतां हांवें एवरेजींग केलें, एवरेज केल्यार कितले पडटा? 16,000 रुपयांक एक पॉटहोल पडटा, एक खड्डो रस्त्याचेर 16,000 रुपयांक पडटा. सो कितें स्पिकर सर हें हें कितें चिंता मायकल चिंत तूं, हें खड्डे रिपेर करपाक 16,000 रुपयाचो खड्डो, आरे कितें वालोर तुमकां. स्पिकर सर, खूब PWDचे कॉन्ट्रॅक्टरांनी एम्पॅनलमेंट करतना old licensing system to new licensing information सारकें येवंक ना वो मेळूंक ना, वेबसायटीचेरूच आहा, फक्त 2 न्यूजपेपराचेर आहा म्हणून तांचे they have miss the notice and they have not been able to come on the new system. कोट्यांनी रुपया सेक्युरिटी डेपॉझीट तांचे not return आहा. स्पिकर सर, तें आतां हांव PWD architect, post of architects promotion PWD जावंक ना. सो स्पिकर सर, ही खूब वस्तू आसात. तूं बेल मारता, बेल मारता म्हणून हांव बेगीन फुडें वता. पूण एक सांगूंक सोदतां की मुखेलमंत्र्यान सांगलां की सरप्लस बजेट आहा म्हणून. सरप्लस बजेट आहा म्हणल्यार आमी ताण आहा. आमकां एक एक आमदाराक ह्या मुखेलमंत्र्यान 2.5 कोटी रुपया दिवपाचें MLA fund हें स्टेप घेतलो म्हूण ताजें हांव अभिनंदन करतां. चीफ मिनिस्टर, तुजें अभिनंदन बी करता. तूं पयलोच मुखेलमंत्री, तुवें आमदाराचें चिंतलें आनी 2.5 कोटी आमकां प्रोविजन केलें फॉर MLA fund म्हणून तुजें हांव अभिनंदन करतां. पूण तुवें सरप्लस बजेट म्हूण डिक्लेर केलां म्हूण ते 2.5 कोटीचे 5 कोटी कर म्हणून हे खेपे मागता. कितें already you are surplus, so might as make it 5 crore. Speaker sir, ना जाल्यार कितें जाता जाणा तूं, त्या दिसा हांवें कविता आयकली आनी ती कविता आयकून म्हाका आनी एका गोंयकारान कविता धाडली. अरे बाबा, एक सगळें PWDचें जर आयकलें जाल्यार आलेश पुर्तुगेजीन न्ही, ती कोंकणीन, म्हाजें आयक राव. ती आतां ती कविता आयका तुमी. तुमी जावन गेले, तुमी जावन गेले, तुमी लोकांचे पयशे कलाकारांचे श्राप खावन गेले, तुमी कला अकादमीची वाट लावन गेले, तुमी गोंयकारांक चुनो लावन गेले, खरेंच तुमी जावन गेले. स्पिकर सर, ही आतां म्हजी कविता. सर, ही कविता विजय सरदेसायाची दिसता. आमी कोणाक चुनो लावंक ना. Speaker sir, speaker sir, Vijay Sardesai सर्वसामान्य मनीस, इतलो व्हडलो कवी बिवी कलाकार बी हांव न्ही. ही विजय सरदेसाय, मनोहरराय सरदेसायाच्यो कविता आतां पर्यंत वाचले, ही विजय सरदेसाय ना. विजय सरदेसाय कवी बिबी न्ही स्पिकर सर, ते आमचे दुसरे फॅमिलीक सोडलां हांवें तें. एनिवे स्पिकर सर, आतां प्रोसिक्युशन, प्रोसिक्युशनान स्पिकर सर अशें येता, मातशें उलोवया मरे, कितें बेल मारता, म्हापश्या फामाद जातलो तूं बेल मारता म्हणून. स्पिकर सर, कन्विक्शन रेट 50%चेर पाविल्ली आहा. कन्विक्शन रेट इतली कमी कित्याक? काबराल आसतना इम्प्रूव जावंक नासली ती कन्विक्शन रेट तशीच आहा, 50%चेर कित्याक आहा? म्हाका दिसता इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसरान थरो इन्वेस्टिगेशन करूंक जाय आनी PP आयोचेर तुमी जें सोडलां तें तुमचें सारकें जायना. स्पिकर सर, एक state level committee conviction rate analyse करपाक जावंक जाय आनी ती तुमी सांगलां की 1330 cases ended with acquittals, हें कित्या खातीर ती रिजन दिल्ली आहा. Speaker sir, recommended measures was investigating officer monitoring of investigation, monitoring progress in the case. So poor conviction rate आनीक injustice to victims हें कमी जावपा खातीर एक सिस्टम वॉर फुटिंगाचेर करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, खूब जाणांची नांवां इलेक्टोरल रोलांतल्यान काडलां. Demand number 6 election office, हें तुज्या मतदारसंघान जात जाल्यार चॅक कर तूं. स्पिकर सर, BLOंक डायरेक्ट केलें की BLO direct करूंक जाय की तांच्या घराचेर व्हडून नोटीस मार म्हणून. नाजाल्यार अशें दिसता की एक पर्टिक्युलर इन्क्लिनेशन दवरुपी वोटर तांचीच नांवां कॅन्सल जातात. आनी स्पिकर सर, मागीर एक प्रश्न येता, हें कित्याक अशें जाता काय म्हणून, selective targeting of voters based on their apparent voting preferences, हें जावपाक जायना. पूण ही कॉमन कंप्लेंट इलेक्शनाच्या टायमार आमकां येता की हें जाता म्हणून. स्पिकर सर, ट्युरिजम डिमांड्साक हांवें बाब रोहन खंवट्याक विचारलेलें की बाबा 95.75 lakhs and 62 lakhs for barricading, providing strong room and pandal at counting hall north and south Goa, तूं कित्याक म्हणलें काय म्हणून, कित्याक ट्युरिजमान म्हणलें म्हणून दाखयलां. तेंच आतां क्वेश्चन हांवें LAQ घालो इलेक्शन ऑफिसाक. ना आयक रे, आयक रे, इलेक्शन ऑफिसाक सेम क्वेश्चन घालो तुवें म्हणटकर थंय कितें येता की 1.83 crores आनी 1.28 crores same कारणा खातीर. स्पिकर सर, आयदर हें डबल पयशे मोडल्या ओ सेम पयशे मोडल्या ते सांगले, but it's irresponsible answering of questions because this is a serious problem. आनी सेम काम सांगलां has been spent on counting hall, strong room, barricading, pandal respectively. Speaker sir, हांवें तें डुप्लिकेशन काय म्हणून विचारलें, म्हाका आन्सर कितें आयलें, रिप्लाय is वॉल्युमनस म्हणून. अरे, what is voluminous in this? म्हाका स्पिकर सर, म्हाका दिसता वॉल्युमनसाचें उत्तर आतां तकलेचेर बरोवन येता हांव. हें वॉल्युमनस म्हळ्यार मिनींग हें म्हणून वेबस्टर्स डिक्शनरी. स्पिकर सर, हें कितें चल्लां? सो हे इलेक्शना खातीर स्पीकर सर मोबायल सर आठांक गिलोटीन जावचें ना. आठ आहा कितें चल्लां काय म्हणटा आठांक गिलोटीन सर 5 वरां जावन 15 मिनटां जाल्या. तूं इतलो बेगीन आबूज आदी तुमचेच परत 5 मिनटां करता हांव, पिवं नाका तूं. हें मातशें आन्सर कर स्पीकर सर. 2 मिनटां भितर स्पीकर सर स्मार्ट फोन्स घेतले मार्केटान ते 3,000 ते 5,000 रुपयांक आसा. नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा कलेक्टरान 13,000 आनी 20,000 घेतले इलेक्शनाक. ओगीच हांव चॅक तूं म्हणटलो तूं आनी मोबायल घेतलो तो तूं चॅक कित्याक करूंक गेलो काय म्हणून. हांव तूं 1.5 लाखांचो वापरता आसतलो म्हणून, पूण हांव म्हज्या पयशांनी वापरता. हे सरकारी पयशे आनी हे बजेट हें आज गिलोटायन गिलोटायन कित्याक म्हणटा तूं एप्रोप्रिएशन पास करपाक. So it is the right place to raise these things. Speaker sir कोणा कडच्यान घेतले? एकूच वेंडर मडगांवचो कोणा कडच्यान घेतले? हें कशें घेतले? आज ते फोन खंय आहा चॅक कर तें. आनी तुवें जें ओदोळ म्हाका सांगलां पळय बुलेट प्रूफ, तें बुलेट प्रूफ शिल्ड जाय, तें ओगी शिल्ड नाका. तुवें हाडलें तें स्पीकर ताका दोनूय शिल्ड दाखयता हाडून हांव बुलेट प्रूफ हाडला तें दाखयता आनी हें दाखयता जायना. तें 27 किलो तूं उखलून पळय. स्पीकर सर, स्पीकर सर कितली कितली घेतली? अबे अबे हो क्वेश्चन आहा तुका दोनूय शिल्ड हांव स्पीकराच्या म्हजो क्वेश्चन आहा तुका विचारला. हांव ओगीच हांगा उलोवंक येवंक ना. स्पीकर सर ताका दोनूय शिल्ड हांव स्पीकराच्या कॅबिनान दाखयता, दोनूय हाडून दवरता. दोन हाडून ताका आनी पयशे सांगा. स्पीकर सर, स्पीकर सर आतां जेल जेलान सगळें मेळटा म्हणून आयकलां. स्पीकर सर एक 14 वर्साचे चलयेचो चलयेचो एक्यूज रेप करपी 44 इयर ओल्ड, ताणें ताका पुलीस स्टेशनान त्या कोलवालेच्यान जेलांतल्यान फोन करून धमकी दिली की केस विड्रॉ कर म्हणून आपल्याचेर. सो काय बरी आमची कनेक्टिविटी पळय की जेलांतल्यान तुजो चलता की जेलांतल्यान तो फोन मारता एक्यूज कोणाक मारता रेप सर्वायवराक आनी ताका सांगता केस विड्रॉ कर नाजाल्यार तूं कितें दाखयता म्हणून. सो काय बरें आमचें विकसीत गोंय जाता तें पळय तूं. इतली बरी कनेक्टिविटी आहा जेलांतल्यान भायर. स्पीकर सर एक आनी एक केस आहा की एक वुमन पुलीस स्टेशनान एक्युजडान फॅमिलीक फोन मारले आनी सांगलें केस विड्रॉ कर म्हणून. Speaker sir woman inmates in central jail in Colvale are complaining that male officers are visiting the women's block. हें कशें जाता? They are unaccompanied by the jail matron and they are causing embarrassment. Telangana पुलिसेन सांगलां थोडे जे भायले देशांतले लोक एक्युज्ड आहा ते थंयच्यान व्हडलें ड्रग हें चलयतात म्हणून. 8 सेलफोन्स रिकवर केल्यात, 30 सेलफोन सीज केल्यात 3 जुनाक. स्पीकर सर ते मोबायल जॅमर बिमर म्हणटा ते घालपाचे ते थंयच उरले दिसता म्हाका. स्पीकर सर आनी फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीसाचेर एकूच येता की एक सादी स्टॅटिस्टिक्स सांगता स्पीकर सर. मडगांवां 11 उजो पेटलो म्हळ्यार 11 फायर्स, 7 आशिल्ले कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंटान, 4 आशिल्ले इंडस्ट्रियल इस्टॅब्लिशमेंट. तातूंतले 6 जाणांक म्हळ्यार 7तांतले 6 जाणांक फायर एनओसी नाशिल्ली. इंडस्ट्रियल फायरान 3 जाणांक एनओसी नाशिल्ली. सो हें कितें स्पीकर सर? जे उजो पेट्टा तांकां ती एनओसी जाय पडटा काय हें कितें सगळीं सेटिंगांच जाता. स्पीकर सर वेर्ना 15 कमर्शियल फायर जाले आनी 24 इंडस्ट्रियल फायर जाले. तातूंत फक्त व्हॅलीड एनओसी आशिल्ली म्हणलें जाल्यार उत्तर मेळना. स्पीकर सर पॅटर्न हो सारको विजिबल आहा सगळ्या कडेन. बर्जर फॅक्टरीन मंत्र्यान म्हाका सांगलां की we cannot reply as per rule 37/11 of the rules of procedure. हें कितें speaker sir? What is the 37? Speaker sir answer करचे पयलीं मातशें चिंतून आन्सर दिया. You have to give a ruling on this. Rule 37(11) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly 1992. What does it say? It says that I cannot answer you if the issue is trivial, vague or meaningless. I'm asking how the fires in Berger factory, which Michael Lobo was shouting from the rooftop. I think he's quiet now. Why he's quiet? He should speak about this. Or you all shout when the fire, when it caught fire, you all shouted. Now when we ask question, you say it's a trivial matter. Is it a trivial matter? If it was a trivial matter, somebody, Michael must have gone mad that day to shout so much that day. So Speaker sir, it cannot be. So there is a misuse of the rules of procedure while answering this thing. So Speaker sir, हांवें आयकलें ते भशेन Burger Baking Coating Private Limited has not obtained NOC for the year 22-23 from fire services. तांचे COVID-19 आनी NOC self declaration जे तुमी हाडलें तेंय तांणी करूंक ना. FIR register केली आनी ताजे मागीर म्हाका दिसता सेटलमेंटूय जालो, पूण कांय जायना. गोंयकार पळयतात तुमकां स्पीकर सर, आनीक सगलो बाजार जाला हें दिश्टी पडटा. Speaker sir, it appears that there is no punishment for fires at establishments who do not obtain an NOC. 130 commercial establishments are mentioned in the LAQ which have caught fire, but they did not need the fire NOC since they were less than 100 square meters. हें म्हाका उत्तर दिलां. स्पीकर सर, एक फायर ऑडिट रिपोर्ट म्हणून आहा, was prepared with the active and passive fire protection measures for New Market Margao, Gandhi Market Margao. हें इमिजिएट जावपाक जाय, नाजाल्यार म्हाका दिसता हें हार्डशीप लोकांक चालूच उरतली आनी तुमची सेटिंगां चालूच उरतली. स्पीकर सर, होमगार्डान लास्ट 2 वर्सां 262 होमगार्ड्स वर रिक्रुटेड. तुमी तांकां काम दिलें काय म्हणून विचारलें हांवें 8 वरां. तुमी तांकां गेनफूल एम्प्लॉयमेंट नाजाल्यार आनी खंय दिवचो. स्पीकर सर, होम गार्डांक, speaker sir, what is the point of order? Under which rule? Speaker sir, under which rule is raising a point of order? Under which rule? Tell him to tell. Speaker sir, 4:30 speaker sir, कसले बुलेटीन काडटा सर तुमी? कसले बुलेटीन काडटा sir? I am not scared of shouting. एक वर जालें स्पीकर सर उलयता. आमचे पॉयंट ना मांडपाचे speaker sir. You should give me the please complete. तुम्ही चेंज करता कितें थांबपाक येता स्पीकर सर? स्पीकर सर, असले हांवें कितले पळयल्या, हे कितें उलयता सर? रस्ता हावजांतल्या बाकीच्या मेंबरांकूय बी तुमी न्याय दिवपाक जाय. Speaker sir, point of order कसलो? What is the point of order? Point of order on my feet. Why do you display list and why you tell you press the button? You can't listen. Point of order. तुमच्या पोटान दुखता. Speaker sir, that is the point of order. Goa विकता ते एक्सपोज जाता, हे दुखता. Sequence to do 1 hour, 1 hour, how you can speak sir? Sir, Goa चोरपाक आल्लो, गोंय लुटपाक आल्लो, काडलो दिसता. You please complete, honourable member. Complete, but there is no point of order. Otherwise cite the rule. Why there is no point of order? Why is the listing done, Speaker sir? This is the point of order. Whatever is Speaker sir, if the listing is done, what is the point of order? What is the point of order? He don't know. I will explain what is the point of order. What is the point of order? Which rule? I want to know the rule. Because sir, हो कोण उलयता? PAC ची meeting in order. Honorable member. What is he? Business Advisory Committee. आमकां decided that opposition is given certain time. Each member will speak. त्याप्रमाणे प्रत्येकान बोलवचे. Speaker sir, business advisory committee. Everybody has a right. Mister Digambar Kamat is not in business advisory committee. For all that I know. So he doesn't have to tell me. So don't tell me the rules. Request me probably. I will do it. Request me. Don't do dadagiri. I am not scared of dadagiri. Speaker sir, dadagiri Speaker sir, तुम्ही BAC ची meeting दिता. Minister is speaking. Speaker sir. Chief Minister is speaking. Is Mr. Cabral the member of BAC? Speaker sir, circulated. I should not be a member. But the minutes are circulated. The points are circulated. I'll show it. Show me the minutes. I'll show it to you. Show me. I didn't carry it. Put it on the table of the house. Show it. एक minute. Don't talk from the head because somebody has coached you. No, Speaker sir. They are not going to. तुका साऱ्याकूच मारला. Honorable member. साऱ्याकू मारपा आहा ते. Speaker sir, ताका सांगात BAC चे. Speaker sir, आता कितलो टाइम वेस्ट केलो? उलोवन कितलो टाइम वेस्ट केलो? Honorable Chief Minister. म्हाका एक सांग, तूं वेस्ट टाइम वेस्ट केलो म्हणल्यार 1 वर जालें तूं उलयता. स्पीकर सर, आमचें ठरलेलें कितें तर maximum to 30 to 40 minutes leader of opposition. Speaker sir, ताज्या उपरांत मुख्यमंत्री डिस्टर्ब करून खंय पावता? बरे भशेन मुख्यमंत्र्यान म्हाका जर सांगलें तूं बस पुरो जालें म्हणून, आमकां आमकां दुखपाक लागलें म्हणून आतां तुमकां 18 दीस 2 मिनटां दिता केल्या आमी, तुमचें कांय उरना, तुमचें नाक उरना, 2 मिनटां दिता. म्हाका बरे भशेन रिक्वेस्ट 2 मिनटां सोंपय. 1 वर पुराण आयकलां आमी, 1 वर. स्पीकर सर, तुमकां एक्सपोज केल्लें आहा. हो सरकार लूटमार करता. खबर आहा, हेणी सांगपाची गरज ना, हेणी पुराण सांगपाची गरज ना. स्पीकर सर, पुराण हें आहा की गोंय विकपाक काडलां, बिलां हाडटात गोंय विकपाची, सगळें करतात गोंय विकपाची, हें आनी सांगपाची गरज ना. स्पीकर सर, आमकां हेणी सांगपाची गरज ना. गोंयकार आमकां सर्टिफिकेट दितले दिवपाक जाय. गोंयकार सर्टिफिकेट तुका आजूच चॅक कर कसली मेळटली. Please complete. आनी ते काबरालाक पळय, फाल्यां येता हांव कुडचड्यार, पळोवया सर्टिफिकेट कितें आहा तें. कुडचड्यार येवन मिटींग घेवन दाखयता हांव. Please complete. Certificate. Speaker sir, 262 home guards recruit केले. तांकां एक जॉब एसायन करूंक ना डेली बेसिसाचेर फॉर 8 आवर्स. हांव विचारता, how do you give them gainful employment elsewhere? Speaker sir, 79 of the new recruits are women. ते जर ती जर प्रेग्नंट जाली जाल्यार तांकां मेटर्निटी बेनिफीट मेळटा, मेळना जाल्यार ही इनजस्टीस न्ही. स्पीकर सर, हांव मागता की पुलिसेन एक एक्ट इम्प्लिमेंट करचो like in other states like Telangana, where women home guards get 6 months maternity leave and men get 15 days paternity leave. What is their future? स्पिकर सर हें सांगिल्लें जाल्यार काब्रालाक कित्याक दुखतालें? तांकां मॅटर्निटी लीव नाका आसली? ते होमगार्डाची मॅटर्निटी लीव काब्रालाक दुखताली? म्हाका कळना स्पिकर सर. हें हें सगळें कुडचड्यार येवन उलोवचें पडटलें दिसता म्हाका. आनी येताच हांव थंय, हांव चिंत्तालो येवचो ना म्हणून, पूण हो जे भशेन जनावरां भशेन बागता आनी तेंच्यान बोवाळ मारता तो येवचो पडटलो. Thank you speaker sir. Speaker sir, जनावरां भशेन म्हणटा तो शब्द ताणें एक्सपंज काड काड, करतो. पूण हांव म्हणटाच. स्पीकर सर, शब्द एक्सपंज करतो तेणी. कर कर एक्सपंज. एखाद्या आमदाराक Expunge. एखाद्या आमदाराचो असो पद्दतीन Venzy insult करूं Vegas. शकना तो. I am suppose to speak before. Digambar Kamat. मागीर बुलेट प्रुफाची फायल नोटींग हाड. तुका बुलेट प्रुफाचे फायल नोटिंगूय हाडटा आनी बुलेट प्रुफाची जॅकेटां हाडटा, दोनूय हाडून स्पिकराच्या चेंबरान दवरता, तूं पळय. आन्सर कितें केलां आसा म्हज्या कडेन. तुमी आन्सर करतना कितें करता तांकां युनिफॉर्म घालून आपय. ते अशें येता ते कोण ते. स्पीकर सर, आज हावसाच्या मुखार जे डिमांड्स आसा, demand number 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30, 32 तांचेर उलोवपाक हांव उबो आसा आनी उलयता आसतना डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता. स्पीकर सर, सगळ्यांत पयलीं हांव पुलिसाचेर येता, पुलिसाच्या डिमांडाचेर. स्पीकर सर, गूड गव्हर्नन्स जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना गूड गव्हर्नन्साचो एक पॅरामिटर, जशें हांवें पयर सांगलें, म्युनिसिपालिटी आनी panchayat are one of the parameters how they function, how they respond to the people. On same line, police is one department which decides about the good governance existing in the same. आतां पुलीस हे आमचे सुरक्षक, आमचे रक्षा करपाचे समाजाचे, पूण आमी नॉर्मली सदांच पुलिसांक ब्लेम करतात. We always criticise the police, we always fire against the police. पूण पुलिसाचो सामाजीक दर्जो, ज्या समाजांत पुलीस आसा तांची परिस्थिती कितें आसा हें आमी केन्ना पळयता काय कितें? आनी म्हणून म्हाका दिसता पुलीस ज्या परिस्थितीक काम करतात, सगळ्यांत पयलीं एकोमोडेशन, पुलिसांची क्वॉर्टर्स सरकारान लक्ष घालून सारकी करची, कारण थोडी क्वॉर्टर्स आहात इन व्हेरी डिलेपिलेटेड कंडिशन. ते जर बरे रावले, बरे पद्दतीन जर तांकां मेळ्ळे सुखसोयी जाल्यार police will be encourage to work better. तांकां गाडयो ना स्पीकर सर, सगळे कडेन गाडयांची शॉर्टेज आहा, त्यो स्टाफाची शॉर्टेज आसा. हें सगळें चीफ मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून जर जाग्यार घालत जाल्यार म्हाका दिसता एकदम बरें जातलें. पुलिसांक खंय तरी दिसतलें काम करपाक एनकरेजमेंट मेळटलो, नाजाल्यार आमी सदांच पुलिसांचे खोडयो आनी पुलिसांक क्रिटिसायज करपाकच आसतात. स्पीकर सर, एक लक्षांत दवरपा जाय की आज पुलीस स्टेशनाचेर बारीक मनशाक ट्रिटमेंट कसो मेळटा हें अत्यंत म्हत्वाचें. म्हूण हांव मुख्यमंत्र्याक सजेस्ट करता की कोणीय मनीस, सादारण गरीब मनीस पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन करपाक वता ताका किमान बसपाक तरी थंय कदेलां आसचीं, थंय एक सिटींग रूम आसचो. दुसरो कंप्लेन बरयता जाल्यार ताणें दुसऱ्या रुमां बसचें, ताका पिवपाक एक उदक तरी आसचें, तें उदकाचो फिल्टर आसचो, कितें तरी आसचें. ताजेर मातशें मुख्यमंत्र्यांनी लक्ष घालचें आनी एक इन्स्ट्रक्शन दिवचें की प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर एक ल्हानसो सिटींग रूम पब्लिकाक बसपाक म्हणून आसचो. स्पीकर सर, सावथ गोवांत हांवें पयर आमकां क्वेशन आशिल्लो म्हजो क्रायम अगेन्स्ट वुमन, आनी तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें की पुलिसांच्यो जो पळय हें आसा तातूंत भितर भयंकर केजीस बायलांचेर आसात आनी मडगांवां वुमन पुलीस स्टेशन ना. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की नॉर्थाक पणजे पुलीस स्टेशनाचेर जशें वुमन पुलीस स्टेशन आसा तशें full fledge woman police station Madgaon police स्टेशनाचेर करचें अशी म्हजी स्ट्रॉंग मागणी आसा. स्पीकर सर, थंयच्यान येता आसतना आमी हांव हाजेर येता पीडब्ल्यूडीचेर. पीडब्ल्यूडीचेर येता आसतना हांव सांगलें की फॉर्च्युनेटली म्हाका मडगांवां प्रायम मिनिस्टराचो प्रोग्राम जालो, एनर्जी वीक जालो आनी तातूंतल्यान मुख्यमंत्र्यांनी मेन रोड्स आसा ते सगळे आमचे हॉटमिक्स करून काडले. ते I am thankful to the chief minister for having given orders to hotmix all the main roads. पूण हें करता आसतना एक रिक्वेस्ट आनी जी मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन दिवचें की हॉटमिक्स घालता आसतना आमी हॉटमिक्स घालत वतात, लेवल घालत वतात, हॉटमिक्स वयर पावता, दुकानां सकयल उरता, घरां सकयल उरता. सो हांव मागता की एक separate provision PWD should make to remove the hot mix layer. नवें लेयर घालचे पयलीं पयलींचें लेयर काडप. आनी आतां आमी पयर जुवारीचो ब्रीज घालता आसतना करता आसतना पळयलें की तांचो एक ट्रक सगळो वतालो आनी सगळें खरडून काडटालो, ते सगळ्या ट्रकां भितर पडटाले आनी मागीरच ते हॉटमिक्स लेयर घालताले. नाजाल्यार सगळे कडेन परिस्थिती, मडगांव गार्डना कडेन परिस्थिती कितें जाल्या, की रोड लेवल वयर आयला, गार्डनाचो फुटपाथ सकयल गेला. आतां ताका लागून आमकां आतां रेलिंग घालचें पडटा सेपरेट. म्हूण तें मातशें लक्ष चीफ मिनिस्टरान मातशें तांकां सांगचें. स्पिकर सर, एक लक्षांत येता हाली की सगळे रस्त्याचेर प्लास्टिकचे बलुस्तर घालता, प्लास्टिकचे. ते प्लास्टिकचे बलुस्तर गाडयो मारता आनी उडयतात. हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन की PWD इंजिनियरांनी ते स्टडी करचे आनी हे प्लास्टिकचे बलुस्तराच्या वाट्याचे मातशें सादारण तरी कितें बरें तरी कितें घालचें, नाल्यार घालता ते रोखडे 8 दिसांनी मोडून वतात. स्पिकर सर, PWDचेर वता उलयता आसतना सिवरेज आसा. आमकां मडगांव एक मेजर प्रॉब्लेम जाता तो सिवरेजाचो, जो हांवें ऑलरेडी चीफ मिनिस्टराच्या नजरेक हाडला. ट्रिटमेंट प्लांटाची कॅपेसिटी वाडोवपाक जाय किंवा नवो ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक जाय. म्हाका चीफ मिनिस्टरान सांगलां की नवो ट्रिटमेंट प्लांट ऑलरेडी अप्रूव जाल्लो आसा एडिशनल. तें जालें जाल्यार म्हज्या कोतान तो जाता तितले बेगीन तें काम हातांत घेवचें, so that this can be आमचे आमचे जें पावसांत प्रॉब्लेम जाता तें प्रॉब्लेम जावपाचें ना. स्पिकर सर, म्हजो कलीग शेजारी उलयता आसतना तो म्हणपाक लागलो ते ब्रीज आनी कितें केल्या ते मिसप्लेस प्रायोरिटी म्हणून. I bring it to the notice of the house and to the people in Goa, there is no misplace priority. जेन्ना नितीन गडकरी गोंयांत आयलो तेन्ना हांव आनी चीफ मिनिस्टर नितीन गडकऱ्याक मेळ्ळे आनी तांचे कडेन आमी 2 मागण्यो केल्यो. एक railway overbridge near Vidya Vikas academy, कारण ती गेट बंद करता, railway is closing that gate, आनी थंय एक ओवरब्रीज. आनी दुसरो जो रिंग रोड आसा त्या रिंग रोडाचेर एक एडिशनल आमकां ब्रीज जाय आशिल्लो जो डायरेक्टली विक्टर आपोलो कडेन वता. दोनूय प्रपोजलां तयार केलीं, ताका बरोच तेंप लागलो तयार करपाक, कन्सल्टंट एपॉयंट केले. Again we went to meet Nitin Gadkari, आमी दोनूय प्रपोजलां दिलीं आनी नितीन गडकऱ्यान थंयच आमकां सांगलें don't worry, I will clear both the proposals, but it may take time. तातूंतलें एक प्रपोजल एलिवेटेड रिंग रोडाचें जें प्रपोजल आशिल्लें, that proposal was sanction before the code of conduct because it was through CRF fund. ते CRF फंडांतलें फास्ट क्लियर जालें. ओवरब्रीज आहा तो सेतू बंधनांतल्यान त्या प्रोजेक्टाच्या अंडर येता आनी ताणें म्हाका पयरूय एश्योरन्स दिलां जें उद्घाटनाक आयलें तेन्ना मोपा की don't वरी, ताणें इन्स्ट्रक्शन दिलें इंजिनियरांक की हो प्रोजेक्ट जाता तितले बेगीन क्लियर कर. So there is no question any misplace priority. आनी कोणें हे दोनूय प्रोजेक्ट मडगांव शहरांत आनी मडगांव शहराचें डेव्हलपमेंट करपाक दिगंबर कामत समर्थ आहा, दुसरें कोणाची म्हाका गरज ना. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. स्पिकर सर, हांव फायनान्साचेर उलयता आसतना I am thankful to the chief minister, कारण एक रावणफोंडावर इम्पॉर्टंट ब्रीज जो सारको पडपाक आयलो. म्हणजे आतां काल आमी पळयलें काळी नदीचो ब्रीज पडला. हांव आजच म्हणटालो कोणाक, जुवारीचो पूल हालता, जुवारीच्या पुलाचेर मातशें लक्ष दियात जाता तितले बेगीन, नाल्यार जुवारी पूल एक दीस काळी नदी ब्रिजा भशेन जायात, हें रिस्क आसा. तुगेलो बोरयेचो ब्रीज तोय हालता, ताजेरय मातशें लक्ष दियात. जुवारीचो म्हणटून नवो जाला, पूण बोरयेचो ब्रीज मातसो लक्ष दिया आनी पळोवपा जाय, ताजेर मातशें लक्ष दिवचें, जाता तितले बेगीन तो हातांत घेवचो. नाल्यार काळी नदीचो पूल 60 वर्सांनी काय कितल्या वर्सांनी तो मोडलो, हाकाय म्हाका दिसता बरीच वर्सां जालीं बोरयेच्या ब्रिजाक. स्पिकर सर, GSIDच्या मार्फत हो 4 लेन ब्रीज काम नेटान चालू आसा, पायलिंगाचें काम चालू जालां आनी म्हाका खात्री आसा की जाता तितले बेगीन हो ब्रीज तयार जातलो. पूण त्याच बरोबर आमी थंय ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड घेतला. तुगेलें थंय आतां रेल्वेचें मेन हें त्या सायडीक येता एंट्रन्स आकें सायडीन, आनी थंय आमी फूल ब्युटिफाय करता. चीफ मिनिस्टरान तोय प्रोजेक्ट अप्रूव केल्लो आसा थ्रू GSIDC, काम चालू आसा. दुसरो प्लॅन, नवो प्लॅन काडपाचें काम चालू आसा. आनी हें सगळें करता आसतना थंय आमी सेन्सिटीव आसा बारीक मनशाक, गाडेवाल्यांच्या प्रॉब्लेमाक these government is sensitive. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन आयलो आनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें थंय पळय इतले गाडे आसात, 14 12 इतले गाडे दीनदयाळाचे आसात, 12 गाडे बारीक लोक पाव ऑमलेट करपी लोक आसात, तांकां रस्त्यार उडोवपाक हांव कोत, तांकां रस्त्यार उडोवपाक जायना, तांकां रिहेबिलिटेट करपाक जाय. I am thankful to the chief minister, he agree to my request आनी ताणें ते 22 11 11 22 जाणांक रिहेबिलिटेट करपाची ऑर्डर दिली. टेंडर जालें आनी कोणें तरी PIL घालें हायकोर्टांत, तें म्हणटू बरें आसा, that we are capable of taking care. पूण I am happy that chief मिनिस्टरान ती सगळें क्लियर करून next by tomorrow or day after tomorrow we are giving them the allotment letters. हे बारीक लोकांचे पोटार मारपी पळय कोण लोक आसा, तांकां स्वप्न पडटात की आमी फावर करता. हे बारीक लोक गाड्याचेर गाडे गाडे घालपाचें काम न्ही, आशिल्ले गाडे रिहेबिलिट केल्या. This is important speaker sir. Speaker sir, हांव मडगांवां मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडून दिल्या एक थोड्यो बिल्डिंगी आसात. फॉर एग्जाम्पल, दक्षिण गोंयचे police headquarters in very bad shape, बांदल्यार खूब वर्सां जालीं. It has to be reconstructed. Comunidade building पडपा कडेन पावल्या, पडटा जवळ जवळ, दारां मोडल्या आनी कितें मोडल्या. It has to be reconstructed. Old collectorate, one of the पयलींचो बरो project, it has to be reconstructed. Old Hospicio building ती तशीच आसा. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ह्यो हे प्रोजेक्ट्स पळय आहा हे सरकाराक रेवेन्यू हाडून दितले. These buildings can fetch lot of revenue to the government. ते सरकारान जाता तितले बेगीन हातांत घेवचे. स्पिकर सर, फायर सर्विसीसाचेर येता. फर्स्ट टायम म्हाका दिसता एक गोंयकार, son of the soil, is heading this fire department. आनी म्हाका दिसता तो ज्या पद्दतीन काम करता, म्हणजे मडगांव पयरा पावसांत पळयलें आमी कितले हें जालें तें, ते सगळे फायर ब्रिगेडीचो स्टाफ आपले मशीन हें घेवन सगळें घेवन रस्त्यार आशिल्ले. स्पिकर सर, एकच प्रॉब्लेम जाता जें मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालपा जाय. कितें जाता की झाड पडटगीर ते मारतात, येवन कट करतात. आमकां मडगांवां पयर अशें जालें की 2-3 झाडां डेंजरस पोजिशनान केन्नाय पडपाक शकता, म्हणजे फाल्यां पडपाक शकता, पूण तांकां पावर्स ना. ते म्हणटा आमच्यांनी ती झाडां मारपाक जायना. हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, समज कितें एमेंड करपाक जाय जाल्यार एमेंड करचो. कलेक्टरान एकदां ऑर्डर दिली की हें झाड इन डेंजरस पोजिशन हें पड कट करपाक जाय, तें कट करपाच्यो पावर फायर ब्रिगेडीक दिवच्यो. त्याच भशेन स्पिकर सर, तूं आमकांच बेल मारनाका. हांव हांव ह्या हावसांतलो सिनियर मोस्ट मेंबर, तेन्ना देखून चड टायम दिलेले. तूं सगळे जाण उलोवन गेले, आमी लिमाणे उरल्या म्हणून आमचेर अन्याय जावपा जायना. We belong to the ruling party. Just because we belong to the ruling party, you cannot do injustice to any member. Each member has his right to speak, and opposition has no business to stop others from speaking. Speaker sir, म्हजें चड नांव रोखडें काबार करता. रेजिडेन्शियल क्वॉर्टर्स हांव मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडटा. आक्याक फायर ब्रिगेडीचे लोक रावतात, ते घरां आसा, ती सामकी घरां इन व्हेरी बॅड शेप. तांचे एस्टिमेट जाल्ले आसात, एस्टिमेट PWD कडेन आसा. हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की मातशें प्रायोरिटीचेर हाडून, कारण ते पावसांत बाबडे असले काम करतात, एटलिस्ट घरा कडेन फॅमिली तरी सारकी सेफ आसा इतलें फिलींग तांकां येवपाक जाय. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की तांचें मातशें बेगीन हाडून तांणी करचें म्हणून. स्पिकर सर, आनी चड कांय उलयनासतना हांव परत एकदां चीफ मिनिस्टरान म्हजे दोनूय प्रोजेक्ट जे MORST मिनिस्ट्रीक धाडले ताजे खातीर ताणें प्रायोरिटी दिली. म्हजे बरोबर तो नितीन गडकऱ्याकय मेळपाक आयलो आनी एक प्रोजेक्ट क्लियर जालो, दुसरोय क्लियर जातलो हाजी म्हाका गॅरंटी आसा. म्हाका कोणाचें सर्टिफिकेट नाका, इतलेंच सांगता. आनी स्पिकर सर, देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. Venzy Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, speaker sir, मुगे टायम लिमीट मातशें सारकीच दवरयाय. स्पिकर सर, आज हें बरें दिसता कित्याक सगळे जे उलयताय ते डिमांड ओपोज करताय या प्रपोज करताय ते कांय समजना. पूण हें सांगत आसतना स्पिकर सर, आज जेन्ना हांव होमाचें उलयतां स्पिकर सर, आमगे ल्हान आसतना आमकां एक म्हणया, हांडीर आहा चेडो आनी सोदीत आको वाडो, ते भाशेन जालो होम डिपार्टमेंट आली. कित्याक म्हणटा तुका स्पिकर सर, कित्याक जे कोण क्रायम करता ते हांडीर वय होम मिनिस्टर आले, पूण तो सोदीत सगल्याक. आनी हें कोण म्हणटा स्पिकर सर, तुमचो चोयलें जाल्यार क्रॅकडावन कल्चर म्हूण जेन्ना नवो DG आयलो तेन्ना ते म्हणपाक लागलो, due to rising addiction of alcohol, drug and gambling among police officials, Goa police have directed district SPs to conduct surprise check. वचय हांडीर आहात चेडो आनी सोदीत आंकडो वाडो. स्पिकर सर, हें पयलें सांगता आसतना स्पिकर सर, आज आमी जेन्ना आमदार जाले आनी नेच येयले तेन्ना आमकां दिसलें की आमी कितें उलयलें आनी कितें बरें करतले. पूण आज हांव विचारपाक सोदता speaker sir, do we know that the drugs in the state is reaching each and every school? Are we aware? हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन भोव विचारपाक सोदता speaker sir, are you aware की drugs have reached our schools? वायट दिसता स्पिकर सर, सगळें बरें आहा, बरें आहा तें हांव बरें आहा म्हूण सांगतलो, पूण if yes, if you are aware जाल्यार आम कित्याक हें बंद करुनाय speaker sir? What is that is stopping us? Power तुज्या हातीं आहा, होम तुज्या हातीं आहा, पुलीस सगळे तुज्या हातीं आहा. तूं युनिफॉर्म घान जाल्यार युनिफॉर्म घान दवर, पुलीस युनिफॉर्म नासतो जाल्यार युनिफॉर्म नासतो तुज्या हातीं आहा. सगळें तुज्या हातीन आसा स्पीकर सर. जाल्यार हे ड्रग्स इस्कलां कित्याक पावताय speaker sir? How are we going to acknowledge this fact speaker sir? हे ताबडतोब you have to take some action speaker sir. Speaker sir, आज गॅम्बलिंग चलता, गडगड चलता, मडको चलता, सगळें चलत स्पीकर सर. चलोवपा जाय जाल्यार सांगाय स्पीकर सर, इलिगल कित्याक चलोवपाचें स्पीकर सर? चलोवपा जाय मोती आहा जाल्यार लिगल, जाल्यार लिगल कोताय म्हूण सांगाय स्पीकर सर. पंचायतीकूय ती मडक्या टेबल घालपाक तेंकांय कितें जाल्यार कितें मेळटलें, तेंकांय परमिशन मेळटली, ट्रेड लायसन्साचें तेंकांय पयशे मेळटले स्पीकर सर. इलिगल कित्याक चलोवप स्पीकर सर? आमगे पंच मेंबर सरपंच आहाय स्पीकर सर, तेगेल्या गांवां म्हाका दिसता 100 पूण मेज आहाय स्पीकर सर, 100 मेजां तेंकांय ट्रेड लायसन्स मेळटा स्पीकर सर. पूण don't allow illegal gambling speaker sir. Speaker sir, casino culture, भुरगे आयज वचोन काजिनो खेळटाय, हुंय वयताय मोबायलाचे काजिनो, हे काजिनो. तुम काजिनो जायो जाय जाल्यार सांगाय स्पीकर सर, जाय जाल्यार कायदो करया न्हू, नाका जाल्यार बंद करया. जरी तर काजिनो जायो speaker sir, put up a casino rules and regulatory body speaker sir. Casino जाय जाल्यार हेजी पूण काम करया, रेगुलेट करया स्पीकर सर. स्पीकर सर, तुमी जाणाय speaker sir, Colva police station फामाद आहा स्पीकर सर. ओद काम बरें कोताय, ओद काम वायट कोताय. तितून एक कॉन्स्टेबल आहा स्पीकर सर, पुलीस आहलो की तेणें एक बायले बरी मारली आनी आपल्यागे मोच देखून लेव म्हणपाक लागलो स्पीकर सर. तुम काडून तेका दुसरे कडेन घायलो, पूण दुसरे कडेन घायलो तेजे कारवाई जी आहा ती आजून जाल्या जातली हेज म्हाका दिसता speaker sir. We need a clear clear cut clarity जाय speaker sir. Speaker sir, discipline among your department is very much needed speaker sir. Discipline गरजेचो, डिसिप्लीन ना हांव म्हणा सगळ्यां ना, पूण डिसिप्लीन ना. जे कोण तुमगे सिनियर आहाय तेंका भरपूर डिसिप्लीन ना. आमचे बारा पयले 70s आनी 80s जे कोण आहाय भरपूर डिसिप्लीन ना. तेजे फाटल्यान जे आतां न्हे भुरगे येताय हांव नको छाती फुलय नासताय, बट डिसिप्लीन ना, उलोवपा रीत ना. अरे आमकां जर तो तुम जर तो लोकांको रितीन उलयताय, तुमगे पगार कोण दिता स्पीकर सर? पुलिशेक पगार आयज जाता because we are here, we are paying the tax speaker sir. I think discipline has to be put in the police department speaker sir. Speaker sir, transfer जे आहाय आम कित्याक कायदे केले की 10 वर्सां कोणूय एक पुलीस एक जाग्यार आल्या, आम जायत उलयले ट्रान्सफर्सांचेर. पूण स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता हुंय काय सीएमान चोवपा जाय. पेपराचेर ट्रान्सफर येता स्पीकर सर, पूण एक्चुअली मनीस ट्रान्सफर जायना, थिंगा आसता पेपराचेर ट्रान्सफर 10 वर्सां जाल म्हूण, पूण तो शिफ्ट करना कित्याक तेका पी I सोडना स्पीकर सर. आमी एक LAQ मागलो स्पीकर सर, आनी ते LAQचे आन्सर्स येयले स्पीकर सर की PC 6201 आनी PC 7405 they have been transferred speaker sir, anti narcotic cells, so anti narcotic police station to Panjim police station. पूण स्पीकर सर हे आजून हुंय हांवें खबर काडय speaker sir. Put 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 inquiry into this speaker sir. PC 8087 speaker sir, भरपूर त्रास कोता कोलवा पुलीस स्टेशना. गेले त्या वर्सा ट्रान्सफर केल्लो स्पीकर सर, तेका ट्रान्सफर केल्लो पूण तो असो ना, थिंगा आहलो. आनी आज आतां तुमकां न्हे ऑर्डर येयल्या 11th July 24, PC 8087 पोतून येयलो स्पीकर सर. कित चालू स्पीकर सर? क्या हो रहा है स्पीकर सर? स्पीकर सर ये क्या हो रहा है? हेंच प्रॉब्लम स्पीकर सर, आमकां कांय समजना कितें जाता तें स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक न्यूज पेपरान आज एक हें हाडलें की largest drug rackets of the country being operated from central jail to shooters taking refuge in Goa. जे व्हडले व्हडले ऑपरेटर्स आहाय ते क्रायम कोताय आनी गोंयेन लिपोवन रावताय स्पीकर सर. कित्याक speaker sir? What is wrong with Goa? Why are these criminals trying to seek refuge in Goa speaker sir? 2 shooters who killed Indian National Lok Dal INLD Haryana president speaker sir were arrested in Goa recently speaker sir. Speaker sir, की जालां स्पीकर सर? कित जाता, कित चल्लां speaker sir? Are our borders not safe? Are our borders manned? CCTV camera जाय स्पीकर सर बॉर्डरीचेर. कितकाय चिंतपाची गरज आसा स्पीकर सर. आज कित्याक हे क्रिमिनल इंगेन रावंक सोदताय? सोंपें जालां स्पीकर सर गोंया भितर सरपा speaker sir. Speaker sir, sunburn was targeted every year. Large gang robbed hundreds of phones every time. Party गूण जाल्ले सगळे जाले स्पीकर सर. तरी पूण आम परत परत हे फेस्टिवल हाडटाय, पूण आम क्रायम रेट आमगे थिंग वाडत आसता speaker sir. Speaker sir, I demand, my demand is a stronger border security and vigilance to control criminals and contraband, also arms and ammunition speaker sir. This is a very specific demand speaker sir. Speaker sir, हेजेर सोन हांव वयता स्पीकर सर PWDचेर. स्पीकर सर, पयले सुवातेर I would like to thank the chief minister speaker sir. आज हांव गोंयभर हड पळय ते चोयता स्पीकर सर, पूण मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी चड हड्डे नाय आनी रोड सारके टाकाटीक जाल्ले आहाय. आनी I appreciate and I thank the chief minister for getting us approvals on time. हांवें काम केलां धांवन आनी ताणें सायन मान दिल्या. But speaker sir, western bypass on stilts मागलो स्पीकर सर. आनी आमी सांगलोलें की बाणाल बुडटलें आनी तें बाणाल आज बुडोलां स्पीकर सर. आनी तें बाणाल बुडोलां आनी तेका लागून बाणाल बुडपाक कावंटर एक्शन जें सांगलोलें पी के पांडेन सांगलोलें की थिंग एक कलवर्ट घालपा जाय स्पीकर सर. आनी तो कलवर्ट काम कॉमेस केलें आनी रॉंग घायलें स्पीकर सर. आनी हांवें हिंगा कॉलिंग 0 आवराचें मेन्शन केलें आनी सी एमान म्हाका एश्योरन्स दिल्ली आहा. I had said it will become an accident zone speaker sir. आज सकाळी एक गाडी थिंगा मान आज गाडी गाडी रिवर्स जाला पळय speaker sir. As I speak today morning there was an accident. First accident because of that culvert being put over there speaker sir. So I look into that that this culvert will be redone speaker sir. Speaker sir Yuri आतां म्हूण गेला की तेगे अंकल PWD minister आहलो वय जायत आहलोलो स्पीकर सर, पूण तो रस्तो करूंक पावोंक ना, सगल्या रस्तो केलो ना स्पीकर सर. युरीगे घराको वयता तो वारीक रस्तो केलो ना स्पीकर सर, वारीक इंटरनल रस्ते पूण युरी लागून एलओपी लागून पूण कर स्पीकर सर हे उलय ते, नाजाल्यार तेगे अंकल करूंक पावोंक ना. तो म्हाका सदां ते पयशे आनी खूंय घालतालो पीडब्ल्यू नांवान, कित्याक तेगे जायत हें बी आहाय न्हू फुटबॉल टीम बी आहाय, सो म्हाका सदां ते वयताले ते पयशे स्पीकर सर. तो युरीगे रस्तोय करूंक पावना स्पीकर सर. मुगे स्पेसिफीक डिमांड स्पीकर सर, युरीगे इंटरनल रोड जो तो रावता वारके गांवां रावता ते कोर स्पीकर सर. हांगे बाब एल्टनूय बाणाल्यांतूय रावता तेय इंटरनल रोड्स कोर स्पीकर सर. हे दोनूय म्हाका आम तीग जाण आमदार एकू कॉन्स्टिट्युएन्सी रावताय, आमगे मातशें लक्ष चड घाल स्पीकर सर आनी हे इंटरनल रोड्स कोण दी speaker sir. Speaker sir, speaker sir गेले ते पाटी हांव उलयल्लो, हांवें गेले ते पाट कॉन्ट्रॅक्टरा नांव घेवना ना कित्याक आम तेन्ना सांगलोलें की नांव घेयनाक म्हूण कॉन्ट्रॅक्टराची. पूण स्पीकर सर एक कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना काम कोना, सुहास म्हणून एक कॉन्ट्रॅक्टर स्पीकर सर फोंडाचो, म्हाका सदां आमगे बाब सर डावलेकरा बरें देखून गेलो हांव तेजे तेका लागून उलोवपा स्पीकर सर. केसोय काम कोना स्पीकर सर, बारकें काम 15 लाखांचें आनी सोर्यांत म्हणटाय थिंगा आमगे बाब हिपरी आहा, सांतान आहा, रोनी आहा, तेंगे ते भितर रस्ते 13 to 15 lakh rupees job, not doing the job for the last 2 years now speaker sir. आनी everybody is calling him but कोना आनी इन्चाल जाला म्हणटा डिपार्टमेंट आपल्यागे पयशे हारी कोना, आपल्याक पयशे ना speaker sir. How do we handle these people when he is having? I think you have to make sure that he does this work. I think सोर्या म्हणटाय थिंगा इतली त्रास जाता स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता it is एक्सिडंटू न्हू, भुरग्यांक कुटां येता जाणटीं स्पीकर सर. हे ताबडतोब म्हाका दिसता हेजी एक्शन घेवपा जाय ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर speaker sir. Speaker sir, from there I would come to drinking water speaker sir. Speaker sir, drinking water pipeline, sewage pipeline, electrical cable, gas pipeline येता आतां, तारींग ऑफ the road. म्हाका दिसता स्पीकर सर हे खूंय काय सदां हेंच प्रॉब्लम, सगळे घुसपोताय. आज तारींग कोता हाल तो हेन कातोता speaker sir. I think somewhere we draw a line, bring all together step by step. I think constituency wise we'll make a planning. कायदे आहाय स्पीकर सर, बट कातरीत वयताय रस्तो स्पीकर सर. आनी I think the money is gone speaker sir. MLA led, I think one of the only chief ministers who has introduced this आनी आम हिंगाल्ले, we are very thankful to him speaker sir. पूण हे पयशे म्हाका दिसता आतां 2.5 CR MLA लेडा दिलो आहाय, हें तिसरें बजट, सो 7.5 CR जावपा जाय अशें दिसता म्हाका स्पीकर सर. फायल मातशें आमगे पास कोराय आनी रिक्वेस्ट की हे 2.5 करोड आहाय ते 5 करोड करचे तुवें आनी we will be all happy to get our works done to this MLA led also speaker sir. Speaker sir, safety and structural audits, repairs, renovation of government buildings heritage speaker sir हें घालपाची गरज आहा. रोड सेफ्टी सायन्स गरज आहा, PWDन हेजेर लक्ष मारपा जाय. Road safety signs, paintings of speed breakers. पावस बिस्तोय ना स्पीकर सर, पावस येता म्हूण येत्या वर्साकूय जुना म्हयना पावस येता म्हूण खबर आसा स्पीकर सर, पूण तरी पूण रस्त्यार होडे आसतले आनी स्पीड ब्रेकरार वायट पेंट मालो आसपाना, सेफ्टी सायन्स आसपाना. So every year monsoon is going to come in the month of June, पूण तरी पूण आमगे ती टार्गेट जायना speaker sir. Speaker sir, PWD buildings जी आहाय स्पीकर सर, म्हाका दिसता एक PWD पोर्टफोलियांतल्यान आमचे कॉमेस केल्ले उमके पयशे जे PWD पोर्टफोलियांतल्यान आहाय ते म्हाका दिसता सारके ते भाशेन end to end budget to budget करपाची गरज आहा. We are working hard to ensure the files are pass. म्हाका दिसता फायल मुवमेंट करपाची गरज आहा, पूण स्टाफ ना speaker sir. MLA led specifically is going to maximum work goes to PWD buildings. PWD बिल्डिंग्साको staff ना, तुमकां जर तर स्टाफ ना जाल्यार स्पीकर सर म्हाका दिसता हे ग्राम सेवक आहाय ते कांय काम बरें कोनाय, ते सेक्रेटरीके काम करूं सोदताय आनी चोरूं भोंवताय. सो हे ग्राम सेवका तुमी काडचे आनी टेंपररी पूण PWD बिल्डिंग्सां डिपार्टमेंटाक घालचे. सो MLA फंडाचे फायलींग आहा तें बेगीन जातलें speaker sir. Speaker sir, I would like to come now on the prosecution demand number 5. Speaker sir, can conviction rate improve? Yes or no? If yes, deadline this speaker sir. Give a systematic deadline, planning कर, 6 म्हयने लागतले, 6 म्हयने येत्या वर्सा बजेटा सांगता, येत्या वर्सा बजेटा सांग, पूण prosecution rate will improve and I have got a plan for Goa म्हूण as answer the speaker sir. Speaker sir, when it comes to election office demand 6 speaker sir, आतां तो तेंप ना ब्लॅक एंड व्हायट फोटो घालून इलेक्शन रोल, इलेक्ट्रोल रोल दिता, तो कलर्ड फोटो घालून दिवपा जाय स्पीकर सर. अपग्रेड करूया स्पीकर सर, सांग तांकां. आज न्हू जाल्यार हाल्यां, पूण केन्ना करूंक जाय speaker sir. Let us develop, let us upgrade our election rolls जे येता, electoral rolls to coloured photograph speaker sir. Speaker sir, election cards update जायना speaker sir, and they should be link to the Aadhaar card in order to avoid false voting speaker sir. So election card to be link to the Aadhaar card हेजे प्रोसेस घालचो speaker sir. Speaker sir, I come to jails speaker sir. आम जेन्ना इतली एक्सेसिबिलिटी आहा स्पीकर सर, बिलीव करपाना, जेली जे कोण भितर आहाय तेका आज हांव उलयलां स्पीकर सर, हांव आज उलयलां कोण जेली भितर आहा ते कडेन, आनी तेणें म्हाका सांगिलां स्पीकर सर की थिंगा कंटेमिनेटेड उदक येता, कंटेमिनेटेड उदक येता, तेंगे ही sewage water is entering the drinking water tank. आनी हेज आन्सर तुमी म्हाका दितले that you all have a filter, तो फिल्टर तें उदक फिल्टर कोना, पूण फिल्टर आहा, and that water is contaminated is going in the to the jail, to the all the premises speaker sir. So I think हें तूं नोटिफाय रेक्टिफाय करपा जाय स्पीकर सर. आनी जेली फोन आहा स्पीकर सर, हांव उलयलां, I am witness to it, I can give you once we are out, I can give you the phone number and everything कोणाक उलयलो तो, but find out speaker sir, हें एश कोन चलत जाल्यार speaker sir. Speaker sir, point of order, ताका सांग तो फोन नंबर आनी येता दी म्हणून हांव इन्क्वायरी करता. वय हांव दितलो speaker sir, I will give you. Speaker sir, demand the vigilance to take up Reis Magos, Reis Magos J hill cutting जालां भुतानी, जे आज ऑल ऑल प्रोजेक्ट इलिगल येताय, लोडा प्रोजेक्ट जे येताय, हे सगळें जे डिस्ट्रक्शन जाता, vigilance should go on suo motu to find out, to protect our environment. कोण हितू कित करता, कित कोण परमिशन दिता. I demand for vigilance to keep up inquiry on these three major projects. One is at Reis Magos speaker sir, one is the Bhutani project and one is the Lodha project at Bicholi. I demand vigilance to take up inquiries into the permissions that were given by the departments and to hold the department and everyone accountable towards giving illegal and fraudulently permissions. How can the hills be cut, Speaker sir? Speaker sir, vigilance, I मुळ जाल्यार मागीर म्हटलें हांवें मूळ Speaker sir. एक पेपर टायगरा भाशेन जालें Speaker sir. Vigilance आनी कोण बी नाय Speaker sir. पयलीं पूण भिताले. पूण Speaker sir, आनी एक म्हणल्यार old Goa illegal bungalow Speaker sir. DSLR documents have been manipulated. Complaint has been filed. After 2.5 years, vigilance gets back to the complainant saying that we have started the work. Its status कितें जालें Speaker sir? We want to know the status of this Speaker sir. Speaker sir, आज दूख भोगता, सगळे उलयले. I don't like to talk these things. 14 वर्सां चेडवा रेप जाता आनी 14 वर्सां चेडवा रेप जाता आनी तो जेलीसून ताका फोन करता. स्पीकर सर, दूख लागना. आमी चेड आहलोले, आमी आमदार, आमकांय भुरगीं, आमकांय चेड मनीस आहा, सीएमाकूय चेड मनीस आहा. So why are we not able to hold on this speaker? आमकां कोण येता, कोण करतलो speaker sir? It is going to be not right speaker sir. Friendship सगळें बरें आसा speaker, but we have to ensure, we have to ensure zero rapes in the state speaker sir. हें जावपाक जाय आनी हें केन्ना जातलें स्पीकर सर? आज मुगे कलीग उलोवन गेला की कोणागे नाकट ओडलें, कितें ओडलें म्हूण जेलीन. कित्याक ओडपा न्हू speaker sir? Have you seen the attitude and the way that person was behaving in the police station speaker sir? I am not taking anybody side, but speaker sir, जेन्ना एक मनीस, and these speaker sirs are, I am giving you and this on the floor of the house की these are the trouble makers. They are not from Goa, from outside Goa they are coming in to Colva, creating trouble in Colva. कितल्या जाणांक कंप्लेन नाय आनी आज आम पुलिसीचे उलयताय की ते अशें केलें म्हूण, हँडल केलें म्हूण. I am not sure how they have handled, but these are trouble makers. आनी हे गोंय पाड घातले. हे मनशाक जे कोण आज मुगे कलीग उलयला ते मनशाक हिंगाचो ताडीपार करपा जाय speaker sir. He should be thrown out of Colva. There is sufficient evidence to make sure that legal part how he was handled by the police, let the police and the court handle that. But that person is a troublemaker to our state and to our villages of Colva, Speaker sir. Speaker sir, I will just finish up. Home guard, Speaker sir, job security चे सगळे उलयलो. Home guard जाय, it will also help us in employment. तेंगे regularization करचें, Speaker sir. Speaker sir, fire and emergency, Speaker sir, I will only speak very specific. Speaker sir, last year हांवें डिमांड घायल्लो वार्के गांवान आमगेल्या एक फायर स्टेशन उगडपाक. हांव ऑलरेडी डायरेक्टरा कडेन उलयलां, सगळ्यां कडेन उलयलां, म्हाका हेल्प कराय कित कोन घालपा तो प्रोसिजर, कित कोन करपा तो, जाग आहा सगळें आहा, फायर स्टेशन घालपाक, कित्याक it will help all the neighbouring villages and across village also. Speaker sir, speaker sir, आमगे जे फायर फायटर फायरमॅन आहाय ते हे पाट भरपूर काम केलां. Speaker sir, I think we should do some felicitation for them once the monsoon is over. Just a recommendation chief मिनिस्टरान हे जे करचें speaker sir, because they have हे पाट massive landslides, massive tree cutting केलां, जाय तें जालां. तांकां मातशें हुंच्यान एक मोटिवेट करपाक तेंगे फॅमिलीकूय हाडाय, एक धाकटेशें गेट टुगेदर कराय आनी see if you can felicitate them. Speaker sir, speaker sir, disaster management fund जो आहा should be handled by the fire department. Speaker sir, because they will have more access to the funds and they will able to build up, because finally they are the ones who are actually doing the disaster management work without any good vehicles, without any good equipments. So speaker sir, एक मल्टीटास्किंग फायर टेंडर म्हूण लास्ट टायमूय उलयले, हायपर मिस्ट आलोलो. हायपर मिस्ट म्हळ्यार कमी उदकान चड स्प्रे आनी चड उज पालोवपा जाता तसलो, असल्यो गाडयो आमी इन्वेस्ट करच्यो speaker sir. Speaker sir, lottery speaker sir. Speaker sir, lottery minister जो आहा speaker sir should be also made the casino minister speaker sir. कित्याक दोनी कंबायन करपाचें आनी एक हुंचे जाल्यार एक प्रोटोकॉल काडपाचो आनी तांकां दोगांयकूय कंबायन करपाचें स्पीकर सर. कित्याक अशें जाल्यार lack of promotion of state lotteries आहाय speaker sir. We are not speaker sir. Lastly I would come to finance, 2 minutes speaker sir. 30,104 crores आमकां डेप्थ आहा स्पीकर, आमकां लोन आहा speaker sir end of March 2024. आम कित कोण हँडल कोताय कित कोताय तें खबर ना, पूण 30,104 crores, it is not a good situation. We can pat our backs but we have to reduce it, and I think in this term we have to show how we are going to reduce it, आनी हें रिड्यूस जाल्यार it is going to be good for the state speaker sir. Speaker sir, आमी हांव उलयल्लो हेजेर, there is a great failure to ensure that over budgeting. आमी जें कोताय तें सदां बजट चड आसता आनी अंडर स्पेंडींग आसता, budgeting over under spending. So हुंय काय चुकता स्पीकर सर. बजट कोत्ता तो मनीस तेका बजट करपाक कोणा, because he is doing over budgeting. आनी आम अकाउंटेबिलिटी जे कोण घेवपा जाय की बजट कित्याक मोडना, 100 रुपये बजट दिला 40 रुपये मोटाय speaker sir. So that means files pass जायनाय स्पीकर सर, फायल्स पास जायनाय आनी there is always something that file फायनान्सा येवन उरता स्पीकर सर. सो फायनान्सा हुंय उरता ती म्हाका खबर ना स्पीकर सर, बट फायनान्सा येवन उरता आनी म्हाका दिसता फायनान्सा उरोन ओनली 40-50% बजट युटिलायज जाता speaker sir. So this is also failure on us when we look at the annual report speaker sir. Speaker sir, Grih Aadhar, Ladli Lakshmi, DDSSY हेजेर म्हाका दिसता हे सगळे उलयलो हांवें, हे पयशे सगल्यांगेले रिलीज करचे स्पीकर सर. आनी हें सांगून I would end up with my thank you sir. Divya Rane. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to express my gratitude and thank the Honorable Chief Minister, Shri Nilesh Cabral, who was the PWD Minister before, Honorable WRD Minister, C. Pramod Badami, and the entire team of PWD, Water Supply and WRD for their efforts in issuing the 15 MLD water treatment plant in Morle Colony. आनी हाजे खातीर आमचे 5 पंचायतीचे उदकाचो विशय आसा तो आतां मिट्टलो. आनी त्याच बरोबर I urge the chief minister की आमचे पळय बाकीच्यो पंचायती आसा, ठाणे, मावशी आसूनी, पर्याच्यो, ताका it doesn't have a source of water. At the same time, Savarde, Nagargaon, Valpoi, so it is having continuous water supply crisis. एकच 10 MLD चो plant आसा, Dabos water treatment plant in the municipality, which is supplying water to entire Valpoi constituency and part of Parya constituency. So मागता की I urge the Honorable Chief Minister to please kindly look into this and request, ask his department along with WRD department if they can do a survey and see की दाबोसचो प्लांट जो आसा तो अपग्रेड करून काय आनी एक Nagargaon panchayat which is close to the municipality थंय एक where there is source of water थंय एक एडिशनल 10 MLDचो प्लांट नवो घालून that is going to solve the water issues of another 5 more panchayats of both the constituencies. At the same time, जो pipelines आसा going from the Dabos plant to Maushi up to Thane, these are very very old pipelines, ji over 40 years old, आनी ही तांचे डायमिटरी बारीक आसा, they have got corroded आनी they need to be replaced on priority. तांचो ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी जाल्ले आसा. हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की जात तितले बेगीन हे तर एक्सपेडायट केले जाल्यार खूब फायदो जातलो आमच्या पंचायतीक. मॅन पावराचेर उलयता तेन्ना आमचें बिल्डींग डिविजन जें आसा, PWD sub division 2 of Valpoi, it is carrying out maintenance, repairs and reconstruction of 255 government buildings of various departments in Sattari taluka. आनी सद्या it is under staff this section, and the junior engineer asuni, LDC asuni, peon asuni, supervisor asuni, they are totally absolutely understaffed. So ani if we have to do effective ani timely site visits ani preparation of estimates ani हे तर carrying out repairs maintenance on timely basis जाल्यार मागता की जात तितले बेगीन मातशे एडिशनल स्टाफ हांगा घालून so that the department can the section sub division can work in a prompt manner. थंय असिस्टंट इंजिनियर जे आसा he has additional charge of Sattari आनी एई पोंडा. टी ए आसा तो he is unable to manage because he is overburden with multiple responsibilities. JE आसा तो परत एडिशनल चार्ज ऑफ पोंडा आसा. And as it is Sattari taluka being vast and extensive, so मातशें मागता की जाता तितले बेगीन additional engineers, LDC, peon, supervisors, labourers तर घातले जाल्यार ही जी कामां आसा ती जाता तितले बेगीन आमी करपाक पावतले. वॉटर सप्लायचे जेन्ना उलयता तेन्ना परत there is at least we need a staff strength of at least 290 staff comprising of pump operators, valve operators, supervisors, plumbers, mechanical, JE, civil, TA. पण we have a shortfall of at least almost 160 staff. So परत एकदा मागता की जाता तितले बेगीन तुमी तर मातशे एक्स्ट्रा स्टाफ घातले Honorable जाल्यार. Member. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. हो जो मॅन पावर शॉर्टफॉल आसा मागता की जाता तितले बेगीन हे वॉटर सप्लाय डिविजनांनी बी extra engineers, extra operators, supervisors, plumbers घालून मातशे so that the sub division can function smoothly. I want to thank the Honorable Chief Minister की आमचे MLA LAD चे थ्रू फंड्स आमचे 3 मेजर इम्पॉर्टंट वर्क्स आमचे देवळाचे आनी आमचे renovation panchayat community hall, Gramsevak quarters आमचे जाल्या. So I want to thank the Honorable Chief Minister for that. आनी मागता की आमचे जे पेंडींग आमचे कितलेशे रिपेर्स आनी रेनोवेशन्स आसा various school buildings, anganwadi centres, almost over 70 files pending आसा. प्लस आमचे ITI Honda आसा. सो these buildings are इतले वर्साचे आनी they are in really dilapidated condition. आतां पावसान तर खूब lots of buildings are having leakage issues and all आनी भुरग्यांक थंय पावसान थंय बसचें पडटा. मागता की जाता तितले बेगीन ह्यो फायली मातश्यो जाता तितले बेगीन एक्सपेडायट करून ही जी कामां आसा मातशी जाता तितले बेगीन सँक्शन करची. At the same time, I want to thank the Honorable Chief Minister की ऑलरेडी आमचे 12 स्कुलाची कामां सँक्शन जाल्लीं आसा, काम थोडे कडेन सुरू जाल्लें आसा. 2 आंगणवाडी सेंटर्स ची कामां सुरू जाल्लीं आसा. त्याच भशेन जे बाकीची आमची उरल्या ते बी जाता तितले बेगीन मातशे करचे म्हणून. काल हांव ड्युरींग 0 our हांवें आमचे सोनारचे जस्ट 5 minutes speaker sir, आमचे सोनारचो जो रस्तो आसा तो उदकाचो पोना वयल्या काल I just mentioned and given this proposal to Honorable Chief Minister. हांव मागता की हो जो रस्तो सोनार तार सावर्डेचो रस्तो आसा तुमी मातशे तुमचे इंजिनियराक इन्स्पेक्शन करून जाता तितले बेगीन हो रस्तो ताज्या ह्या रस्त्याचें एलिवेशन is much needed कित्याक every year it gets submerge during the rains आनी लोकांक खूब त्रास जाता to go through this road आनी lot of inconvenience for the people of this area. Demand number 23 होमाचेर उलयता आसतना I want to congratulate the Honorable Chief Minister for starting the Pink Force in 2021 आनी for enhancing the safety and security of women and children across the state. आमचे जे पिंक फोर्स जे सत्तरीचे आसा, the Pink Force is shared by Bicholim and Sattari taluka because as the frequency and volume of distress calls is low in both the talukas, but at the same time and at the same time जे जेन्ना आमकां पिंक फोर्स नासता तेन्ना it is effectively managed I should say by the existing women personnel of the Valpoi police station. पण we require a dedicated Pink Force patrolling in Sattari taluka कित्याक it is a rural area आनी केन्ना if there is any distress calls, women related cases, so it is when you have a Pink Force at least बायलांक मातशें एक समाधान जाता की there is a car moving around, there are women personnel, police personnel roaming around because to ensure assistance कित्याक so at least it will deter crimes against women in these rural areas. And it's essential that for any emergency situations and to encourage women also to immediately report crimes. So ही तर pink force आसले with women personnel, so एक मातशें आमच्या महिलांक एक मातशें समाधान जातलें. सो मागता की जाता तितले बेगीन एक पिंक फोर्स आमचे सत्तरी तालुका, डेडिकेटेड पिंक फोर्स एक सत्तरी तालुका खातीर एक दवरचें म्हणून. आनी जेन्ना I would like to say, like, to evaluate, it's important to evaluate and improve the existing law enforcement services for supporting women's safety across Goa. कित्याक एक केन्ना तरी एक जेन्ना when we report a rape case, for example, it's crucial that a female police personnel handles the situation throughout. So this will provide a more supportive environment for vulnerable women and offer them additional support. होमाचे परत उलयता आसतना आमचो एक पुलीस आउटपोस्ट आसा होना, which is in urgent need of repair आनी renovation. At the same time, आमचो पुलीस आउटपोस्ट आसा केरी, which needs urgent reconstruction, कित्याक it's in a totally dilapidated condition. At the same time, जे वालपोयचे पुलीस स्टेशन आसा तें, that also needs urgent reconstruction. So मागता की माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की हे जे आमचे दोन आउटपोस्ट आसा, केरी आनी होना, आनी वालपोयचे नवे पुलीस स्टेशन, जाता तितले बेगीन हें घेवचें म्हणून. Thank you, Speaker sir. Nilesh Cabral. I rise to support the demands and oppose the cut motions for the demands put on the table of the House. Speaker sir, आत्ताच म्हजो आनी विजयाचो एक बारीकसो पासाभास जाले. विजय बाबान म्हाका सांगलें की बिजनस कमिटी एडवायजरीची कमिटीच्या मिटिंगाचे ना हांव दोनो तर बाकीचे सगळे पुंजायता आनी एकठांय हाडटा. हे हावजान टेबल केल्लो बिजनस कमिटीचो रिपोर्ट हांगा म्हज्या हातीन आसा आनी सेकंड रिपोर्ट 2024, तेजेर क्लियर बरयल्लें आसा हो तो सगळे सांगता तें सत्य न्ही म्हूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. The committee recommended that the business of the House should conclude by 7 p.m. maximum and parties would get 30 minutes to speak on the demands, which they should adjust in between their members. Speaker sir, I don't tell what I don't want to speak. It is very clearly, and toy member, I am not a member. I know I am not a member. I was a member when I was there as a legislative minister. But he is there. No member of Vijay Sardesaiyचे नांव आसा स्पीकर सर. सो ते दाखोवन दिवपा नाका की म्हाका कांयच खबर ना, ताका सगळें खबर आहा. दुसरी गोश्ट सांगली की आपण तुज्या मतदारसंघात येता, तो welcome आसा. फक्त सांगचो टायम केन्ना. I welcoming my constituency, चायेचो, जेवणाचो कसलो एरेंजमेंट करपाचो करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां डिमांडाचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता म्हजे बाकीचे खूब जाणां उलोवपाचे आहा. आज बुलेटीन काडटा 8आंक, so I will not waste my time, much time, but I will bring few points that it is not whether I am ruling or opposition. It is the points which are place of the constituents and the people of the constituencies where it is put as part of demand that the Honorable Chief Minister has today's, who is, whose demands are, he takes into action and gets those things done, Speaker sir. Speaker sir, looking at this, I will only recommend that खुबशे, I will speak on the finance first. फायनान्सान speaker आतां see, everybody speaks on it. आनी जे प्रपोजल्स मांडटा खंयचो आमदार आनी फॉरवर्ड करता आनी मागीर फायनान्सान जे इशू जाता वा उरता. I am not speaking today, I speak when I was MLA that time also. I think they should be, आतां सी एमान गतिशक्ती म्हूण पीडब्ल्यूडीन केला, it's good thing. Gatishakti सगल्यो फायल्यो पोतून येयल्यो, आतां पोतून गतिशक्तीचे प्रिमियमान त्या कोड नंबर घालपाक जाय आनी वयर घालपाक जाय. बरें आहा, सगळें करा, पूण ताका फायनान्साकूय गतिशक्ती घालची अशी हांव विनंती करता. कित्याक खंयचे जर गोश्टी जाता ह्यो फुडें व्हरपाक ह्यो सगल्यो गोश्टी बरे भशेन जावपाक जाय. आमचे पर्सनल कांय कामां आसना, it is a मतदारसंघाची कामां, जी डेवलपमेंटाची कामां आसा आनी आमच्या मतदारसंघात जाता खुबशीं कामां. 2000 आतां फायनान्साचें उलयता तेन्ना GSIDC फायनान्सा अंडर येता. 2014 चालू केल्ले प्रोजेक्ट आज पासून कंप्लीट जायना स्पीकर सर. लोक म्हाका विचारता एज आमदार की कित्याक तूं तूं रुलिंगाक आसा वा ना, तूं ऑपोजिशनान आसा वा काय कितें. सो हांव ऑनरेबल सी एमाक रिक्वेस्ट करतलो की हे जे प्रोजेक्ट आसा ते पर्सनली इनवॉल्व जावन, कित्याक तो चीफ मिनिस्टर आनी फायनान्स पोर्टफोलियो तेज्या अंडर येता, GSIDC chairman आनी तो ते मॅनेजमेंट तो करता. सो हे प्रोजेक्ट जे बाकीच्या डिपार्टमेंटान आसा, कित्याक ते फक्त आतां EFC घे म्हणटा. सर स्पीकर सर, जेन्ना पयलीं EFC घेतली परतून EFC घे म्हणटा. हांव नको समजना गतिशक्ती जी आज प्रपोजल पीडब्ल्यूडीन घातला आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी तिनूय डिपार्टमेंटाक WRD घातला, ते म्हाका फायनान्सानूय घालपाक जाय, कित्याक तो सकलर आतां अंडर सेक्रेटरी फायनान्सान काडला. सो तेकाय गतिशक्तीन घालचो असो रिक्वेस्ट करता. वा जाय जाल्यार सकलर I keep on a table of the house where it is mention कोण कोण आसा आनी थंय एड करचो, फायनान्सानूय गतिशक्तीन घालचो स्पीकर सर. स्पीकर सर, दुसरी गोश्ट जी आसा की आमचे जे रोड्स आसा खुबशे दिसांनी आमचे आमचे मतदारसंघात रोड डॅमेज जाल्ले आसा. Not because it is weared out, worn out roads or anything, it is because of various activities which are being conducted by various election department, sewerage corporation, बाकीचे department where dig the roads आनी रोड्स are defined. हांव परतून सी एमाक सांगता, पयर टी सी पी डिमांडाचेर उलयल्लो की आमच्या मतदारसंघात जे रोड जे आसा हे रोड ओडीपीन आनी बाकीचे जे रिजनल प्लॅनान हे दाखयल्ले आसा 20 मिटर 30 मिटर, आनी हे 20-30 मिटर जर आमचे मेंटेन जाता विदावट एक्विजिशन आनी लोक जर ते दिता जाल्यार ते T D R concept P W D minister आनी टी सी पी मिनिस्टरान उलोवपाक जाय आनी दोगांनी जर जुळ्ळे जाल्यार हो कॉन्सेप्ट जर हाडलो जाल्यार आमचे एन ओ सी दिवपाक लोक तयार आसा आनी तेजेर आमी मागीर हे सगळे मोदी रस्ते फोडपाचे हे सायडीन फोडून आमी करूं शकता स्पीकर सर. जे खंय जायना ते जायना, पूण जाता एटलिस्ट म्हजे I have the capacity आमच्या लोकांक कन्विन्स करून बाबा हो जागो तुमचो आमी घेता जाल्यार we'll give you 2 times 3 times 4 times F A R, कितें फरक पडटा स्पीकर सर. मातसो सरकारान हें सपोर्ट आमकां जें एक्विशन जायना. 2013 जानेवारी 1, 2013 जेन्ना काँग्रेस सरकार सेंट्रल आली लँड एक्ट बदल्लो, आज 1 स्क्वेअर मिटर आमचे गोंयच्या स्टेटीचे अंडर आमी एक्वायर करूं शकना आनी तेन्ना हे सगळे डेवलपमेंटाचे इशू फुडें वयता सर. स्पीकर सर आज खुबशी गोश्टी आमचे आमच्या सगळ्याचे मतदारसंघात आसतले, पूण म्हाज्या सांगता हो T D R concept is a state concept आनी म्हाका सांग परतून बील धाडपाचें नाका सेंटराक. So I think they should speak to each other and find this concept where we will be able to take this T D R wherever we can widen the road, put our utilities, put our things and this 30 metre roads will be establish. Speaker sir आज हांव पळयता की बिल्डींग बांदता आनी ते टी डी आर कंज्यूम करता, म्हणजे एफ एस I consume करता, पूण रोड जो आसा तो सोडना. I think some coordination is required between the departments and various other things, Speaker sir. Speaker sir, as आमी election ऑफिसाचे उलयता तेन्ना I think we require a continuous updation. मदीं मदीं इलेक्शन आसता तेन्ना अपडेशन करता, but I think it require मागीर इतलो स्ट्रेस जाता आतां बी एल ओचेर आनी बाकीचे गोश्टी आनी मागीर खंयच्याकय पावता. I think chief minister I know is just a nominal thing, everything is done by the central government, but however he has to take it up with the center saying that the election updation should be every regularly, who is completing 18 years, who is getting, wants to transfer his voting card from here to there on the addresses. I will tell you instances, after integration of the Aadhaar card link, seeding Aadhaar card with the election card, still if I press, now you can get on the line, you can press that Aadhaar card number or election card, you will find in my own constituency, one or many persons, Speaker sir, that there are people who are in my own constituency having 3 vote speakers of different booths. I don't know what is the reason, Speaker sir. I think seriousness has to come and that way integrate the entire nation together and find where else they are having votes and put the system in place, Speaker sir. And it should be continuous updation, Speaker sir. Speaker sir, dusre je asa, I will not take much time. I know there are a lot of demands today, very important demands today, but because you have already pressed the bell, I don't want to act like selfishness like other people. When you press the bell also, 2 minutes म्हणटा आनी मागीर अर्दर उलयता. I will not do that because I can see there are almost 17 colleagues of mine, 16 colleagues who are mine who have to speak before 7 o'clock and there's hardly 45 minutes. But I will just, last thing I will tell Speaker sir, all these demands are very important demands. Fire and Emergency Services is doing a good job in Goa. Amche Matdarsangan, we have a fire station which is catering to a very vast area. I will only request CM that the vehicles which were brought were long back old. Now modern equipment vehicles have come, modern things have come, cutting of trees, because that is a major problem what was faced these days, where trees have fallen, cutting was done and they leave it there. They don't have equipment to lift it. Big, big trees. I don't know how they can do it, but I would request CM to bring no more modern equipments in fire services so that they, the people in the fire services department, they can have it. Dusre Speaker sir, only last, urban development minister or they give in the municipalities, they take people and give to fire. They take in such a way that we know in June, pause patta. June, July, August, September, 4 months dita Speaker sir. But 4 months je staffak ji salary dita, firearm bhitar, attendance dita, but teka pagar padna. So I think some coordination is required between Urban Development Minister and Honorable Chief Minister as Fire Service Department, because 30 people who are given, तांकां salary टायमार पडप reimburse जावपाक जाय आनी जून म्हयन्यानूच तांकां दिवपाक जाय आशिल्लें. Thank you speaker sir. चड उलयना, परतून एकदा कट मोशना ओपोज करून जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करता speaker. Thank you sir. Alesh Lawrence. Speaker sir, I rise to support the demands today. Home, Homaji उलयता आसतना I just want to congratulate the Chief Minister for, you know, 2 things. One was the police station, which was a long pending dream. Successive government येयले, हांव कितले गव्हर्मेंटाक ट्राय करीत आहा आमगे एक पुलीस स्टेशन करपाक. Land was acquired some 35 years back, sorry, around 20-25 years back. First time it's become a reality. The work is tendered and the work order is also issued. Whereas leprosy hospital land pade ha IRB dilate. IRB has given already no objection so that the land can be given back. So I would request the Chief Minister, the land should be handed back to the health services. The Home Department should clear the proposal for the same. Ata accident जायत जावपा लागले. Accident कित्याक लागपा लागले? दोन वस्तू लागून. It's because one, because of the license, and second of the good efficient roads. Efficient roads म्हणजे there could be some roads which are damaged due to rains, whatever, or maybe improper this, but that I will come later in the PWD. Improper nahi, सारकें कोन्ना जालें. But accident कितें जावपा लागलें? I think the department, police, Home Department should write to the RTO now that all license should be like how they have it in other countries. It is a app-based license, no interference from anybody. I think the police should write now all licenses. If at all somebody has to pass the test, only then he will have the license. And license is film, camera, everything. कित्याक license दोतोर तुका सारकें मेळना, rule दोतोर खबर नाय तुका. आयज लोक कितें जाता, आयज गाडी घेताय पयलीं आनी लायसन्स मागीर काडटाय. So you can imagine what the license will be. Second, over speeding. हे जो नायट बार्स जावं तुगे you know drinking session पळय जाता थिंगा, रातीचे हे भुरगे जावं कोणूच, whatever it is, whatever may be the circumstance, not blaming anybody, due to over drinking and due to whole night fun, they are taking, they are accident जाताय आनी एक्सिडंट जाताय आनी एक्सिडंट म्हणटे जाता आसतना बरें इनोसंट लोकां देखून उडयताय. एक पेट्रोलिंग म्हणटे व्हेरी इम्पॉर्टंट. पेट्रोलिंग कितें करून एक पुलीस जिपू जर तर गेली, एक दोग जाण आडायले भिरांत जाता. वाटेर हायवेचेर हायवे पेट्रोल म्हणटी जायी, एंटी नार्कोटीक पेट्रोल म्हणटी जायी. इम्पॉर्टंट because police चोयल्यार तुका चोर आहा तो बेस्तो हालोता. So how police catches a narcotic guy, how police catches a drunk guy, he starts shaking the moment you see the police. If nakabandi is made, all this should be completely seen that it is increased. Ata accidents जाता आसतना I want to talk about cyber crime. Cyber crimeाचेर कांय ना steps taken by the government to see that cyber crime is been, you know, taken to a different level. Police who are posted in the cyber crime should be kept there only, should not be allowed another police station, because at least they will be, you know, तांकां जाय जाल्यार even extra incentives दीन, तांकां ट्रेनिंग दीन. जायते अशी जाताय. आतां ड्रग्साची उलयता आसतना आनी आनी कांय ना, ड्रग्साची उलयता एंटी नार्कोटिक्स जावं एंटी ड्रग तुगेले vehicles should be kept for checking. खंय तरी वाटेर चॅकिंग जाल्यार भितले. बट then ड्रग्साची उलयतना बाब विजयान एक म्हणलें की 33 MLAs are there with the ruling dispensation. I cannot speak for the others, but I can speak for myself. दर एसेंब्लींत ड्रग्साची उलयलें तें हांव एसेंब्लींत ना, खंयचे एसेंब्लीन ड्रग्साची उलयलांच. Why? Because drugs have become so much intensive that it has reached, I don't know where, I don't want to say where it has not reached. But important म्हणलें ड्रग्स म्हणटा रे, ड्रग्सा पयसो हो कोणा बऱ्या पडपाना. हांवें चोयलें पुलीस बरे तुगेले ऑल न्यू ऑफिसर्स येयले ते बरे न्हेसोन बेसोन भोंवताय. New officers, young officers येयले, but it's sad. When I see them, I laugh in my mind. What is the use of having such a nice officers? They're looking so nice, smart, astute. कांय ना, but drugs बंद जायना. जावं irregularities in drugs, others okay, but at least drugs तरी बंद जाता ना. Why it is not happening? Officer new जाताय, officer change जाताय. Why it is not happening? I know Manohar Parrikar, when he was the chief minister, he was telling us to tell us where drugs are available. I think the intelligence has failed to identify where drugs are been this. Highway patrolaची उलयता आसतना जायते भाशेन आहा inquiry. आतां एक there is one case of a minor girl who has been raped and tika case in Canacona hui. Just see where it has happened. Why? What is the reason why investigation has not happened? If you want, I'll give you more details. I just want to raise that point because it is a minor girl. This has to be seen that it has to be taken to a logical end. Speaker sir, Ministry, we are talking of Union Ministry of External Affairs. I have taken, was following up a case of lot of a child. Tenka हे मेळना कितें तेंकां passport मेळना 18 जालें आनी कितें 2-3 cases I have taken. I think the Chief Minister should speak. जायत जाणान उल्लेख केली कितें म्हणून की आफ्टर the MP election कांय जावपा ना म्हूण. All those surrender certificate cases of OCI and all that fortunately have been cleared. Or the Chief Minister should, make a statement on that, because there was so much, even these cases, the license, teka passport mena te. I have been following up of two people. One is Caden Vaz and another is Samira Maria Rodriguez. She came all the way to India to get her passport. But by the time she went back, already permission is given to have a passport renewal abroad. Atan, this is a feather in the cap of the government. उलोवपा जायत जाता पूण एप्रिशिएट करपा म्हणटा तें जायना. कित्याक एमपी इलेक्शनाक जायत उलयले की हें जावपा ना आनी जायत उलयले, बट फायनली इश्यू पळय आहा. I want to see what is nice is what is nice, what is wrong is what is wrong. Like for example drugs, ड्रग्साचे wrong, but here here the government is right in doing all these things. आतां talking about MEA circular, J circular Indian citizenship आहा तांकांय त्रास जाता. Just see how best you can solve these issues as far as these issues are concern. कित्याक आमी गोंयकार पळय आहाय ते जायते भावांक त्रास जाले जायते. There are lot of issues. आतां कजिनोची उलयता आसतना I have always been speaking about casinos. Casinos उलयता आसतना I would request the Chief Minister, henceforth when you give more licenses, just see that you auction the license. Auction licenses cannot be given without auction. At least the state will profit from it. Somewhere down the line, we have to have some game-changing systems in place for the state. What about all the raids? What about any raids that have been conducted? They are using extra area. They have been given areas. They are charged on the area. Are they following all rules? Are they saying that it is all under wraps, whether the licensing, atitu free zala, offshore and onshore zala ha. Gambling Act munto, I have been on record today again I am saying, Gambling Act munto, it is an anti-gambling act. It cannot become a gambling act. That's why we have to see that the state doesn't have a gambling rule in place instead of the anti-gambling act. I have been raising all these issues right from the beginning. Till today I have not changed. Traffic management, penalizing of drivers. I have said that the police should have a system in place for the licensing. It should be nobody should be, there should be no interference from any politics. Even the RTO, if he wants, he has to go by the app to get the license. Drunken driving, I have spoken. I would request the police to identify black spots where accidents take place. Accidents, wherever accidents are taking place, try and take steps to see that whether road is not okay, what is happening, why are the accidents happening, particular points, at least identify some points and give it. Because trafficking of girls, it is happening, and we want a statement from the Chief Minister to say that it is, that he is taking steps to see it doesn't happen. Ata drugs ulayta asana, see how many cases. It's okay. You will say that the detection is high. How about the prevention? What steps you are going to do to prevent? Whether you are going to stop this menace, whether you are going to have a system in place for all these, because the drugs, it has become something which has been, changing the even the scenario. We are talking of, having a what do you say, Amgeli, what is the tradition? What is the nature of Goa? Even topography and they change with these things. Speaker sir, talking about PWD, I just want to tell the Chief Minister, I want to congratulate him and thank him for taking up works. All these 3-4 years, no PWD, I was not able to take works from me in my constituency. I want the PWD, now that works have been taken up, I want a strong warning to the contractors that under any circumstances, any work that gets spoiled, or rather substandard जाता तेजे action जावपा जाय. आमगेले आल्लें बोरी रोड जाला तेजी आतां already it was taken. If you want I take the name, Nair म्हणलो contractor. Now he has already surface वचपा लागल्या, एक सिजन जालो ना. I want him to be, I want action, I want this road to be cleared and done. I want it to be put into proper this restaurant. Drugs खंय आतां तुका खबर आहा म्हणटा मरे, पुलिसांक धाडटा हांव तुज्या घरा कडेन. तूं सांग तांकां. एक्शन जावपा जाय तेजेर स्पीकर सर. न्ही न्ही, बट तूं जें आहा पळय न्ही, हांव तुज्या घरा कडेन धाडटा हांव, एंटी नार्कोटीक सेलांतल्या एका तूं ते वेंदी इश्कोला सांगतालो तूं खंयचे खंयचो ते दाखय तांकां एक्शन घेना जाल्यार हांव पळयता मागीर. ओके. एंटी नार्कोटीक सेल ताच्या घरा कडेन धाडपा जाय. ना, नार्कोटिक्साचेर हें जावपाकूच जाय, एक्शन जावपाक जाय. Speaker sir, talking about पीडब्ल्यूडीचेर उलयता आसतना कॉन्ट्रॅक्टर्स जावं पीडब्ल्यूडीचेर आमगेलें जें काम जालां, I want to in fact tell the Chief Minister that I want to congratulate him and tell him that see that good work is done, because we want to see that fire emergency, fire सर्विसाचेर I think some rules have been changed, RRs have been changed. We need to have, we cannot have RRs to promote lower staff to. आनी आमगे थोडे भुरगे थिंगा are are सारकेले नाय मू. प्रिवियस तुगेले हेणें डायरेक्टरान are are सारकें केलां म्हूण थोड्यांगे हें जालां आहा, तेंकां हें जालें ना. स्पीकर सर, रिस्क एलावन्स तेंगे आहा, रिस्क एलावन्साचेर तेंगेलें हें जालो आहा, तेंगेलें इश्यूज आहाय, तेंकां रिस्क एलावन्स मेळना म्हूण. आतां फायर सिजाची उलयता आसतना I just want to raise one more point. I will not take more time. Mock drills पळय जाता, I want the Chief Minister to conduct mock drills even in private buildings. Are the fire systems in place? हाले big residential units आहाय, तितू fire, if there is a fire takes place, if the staircase gets blocked, एक एक फावटी side staircases, fire escape staircases are locked. In case of a fire, are they going to because the demands इतक्या म्हाका निदान 6:45 तरी दिवपा जाय, बट 7 is maximum, I don't know. Speaker, one last point, एकूच पॉयंट, एकूच पॉयंट. 7 ते 8 minimum one hour is required. For emergency. हांव आनी मागीर आन्सर कितें करतलो तर तूं? एक दोन मिनिट. दोन मिनटान सोंपें. एक मिनिट, एक. I 7 ते 8 एक आन्सर, हांव आन्सर कितें करतलो? स्पीकर सर, 5, 7, 8 मिनटां दिवंक गेलें. I think I didn't take 10 minutes. Check my time. Just one point. आतां एमर्जन्सी सर्विसीस लागून if we can have, we have got helicopter services or something, if we could have some service which should help, which should help the fire also. It could be when the fire takes place. All we could have one chopper in place for these services. Thank you, Speaker sir. So, Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Speaker sir, म्हाका टायम दिवचो. आतांच जो निलेश बाबान सांगला की बीएसी मिटिंगेक डिस्कस जाल्लें की पार्टी लिडर जो आसा पार्टीक थर्टी मिनिट्स मेळटले म्हणून. सो तेज्या प्रमाणे म्हाका टायम दिसचो, कारण कितें आसा, आमकां ऑपोजिशनाक टायम मेळोंक जाय. रुलिंगाचे मागीर उलयत रावता. स्पीकर सर, हांव स्टार्ट करता फायनान्स डिपार्ट. स्पीकर सर, ना ते स्पीकर सर. अपोजिशन काँग्रेस. एज पर बीएसी डिस्कशन आमी म्हाज्या फुडें आतां तीग जाण उलयले. स्पीकर सर, हांवें टायम डिवायड करून घेवपाक जाय. बटन प्रेस केलो, म्हाज्या फुडें तीग जाण उलयले. दिगंबर उलयलो, एलेक्स उलयलो. पांच पांच मिनटां उलयले, पांच पांच मिनटां. आमकां उलोवंक जाय न्हू स्पीकर सर. 10 मिनटां दिवपाची, 2 मिनटां. दिवपा जाय. स्पीकर सर, म्हाजो पयलो जो डिमांड घेवंक सोदता तो demand number 32, finance. Speaker sir, finance department, आमची शिरगांव पालेम ही पंचायत आसा, पंचायत घर आसा. आतां 19 2019 24 तारखेक वर्क कमेन्समेंट जालें आनी तेन्ना एक हें येयलो की होल्डार दवरलें काम जें आसा तें होल्डार दवरलें. कित्याक लागून? लोकसभा इलेक्शन आसा म्हणून. स्पीकर सर, तेज्या फुडें जें आसा तें परत डिले जालें. डिले जालें आनी तितून रिजन कांय ना, अनवॉन्टेड रिजन. स्पीकर सर, मागीर फुडें जेन्ना आमी वयता, परत डिले जाले. डिले जाले तितून आतां speaker sir, design of foundation जें आसा तेका लागून पेंडींग दवरलें. स्पीकर सर, ह्या जो शिरगांव पालेम हे पंचायत घर आसा तेका तीन फावटी फावंडेशन स्टोन घातला. हांवें घालूं ना, हांवें घालूं ना. जो तुमी घेतलेलो पळय तेणें घातलेलो तीन फावटी फावंडेशन स्टोन. आनी आजून पर्यंत स्पीकर सर, हांगा डिले हो प्रोसिजर हो चालूच आसा. आनी स्पीकर सर, आतां सद्याक कितें आसा, कन्सल्टंट ना म्हणून खंय ना खंय डिले जाले. परत कॉन्ट्रॅक्टर, कॉन्ट्रॅक्टराक आतां स्पीकर सर, आतां एक हें केलां, म्हणजे एक कॉन्ट्रॅक्टर पयलू चल्लो तेका फोर्थ क्लोजर दिलो, मागीर दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर येयलो. आनी आतां स्पीकर सर, म्हटल्यार सद्याची परिस्थिती अशी आसा की आजून पर्यंत जो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो, परत तुमी कन्सल्टंट नेमलो. आतां कन्सल्टंट स्पीकर सर परत परत नेमता. आतां हितून कितें आसा स्पीकर सर, जो पयलूचो कन्सल्टंट आसलो आतां परत हाडला आनी त्या कन्सल्टंट आमचे आतां एक हें केलां की 15 दीस तेका, मिन्स 15 दीस जाले, एक एक्सटेंशन दिल्लो आसा. जो हेका कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेका एक्सटेंशन दिला till 31 December 2024 complete करपाक काम. आतां जीएसआयडीसी स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्टराक लेटर गेला की तेणेन जें काम आसा तें बंद दवरपाचें. आतां स्पीकर सर, हे जे काम आसा हें बंद दवरिल्लें, आतां फावंडेशन स्टेजीचेरूच पावला. हें केन्ना कंप्लीट जातलें? डिसेंबराचे 31 तारखेक कंप्लिशन म्हणटा. सो म्हाका दिसता सीएमान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. हांव कितलेशे फावटी सीएमाकूय मेवला आनी डिपार्टमेंटानूय वचून सांगलेलें आसा आनी हेजे खंय ना खंय डिले जाता. हांव मुद्दम स्पीकर सर मागता की हे बेग्यांच्या बेगान हें आमचें जें काम आसा तें कंप्लीट करून घेवचें आनी सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय की हें 31 डिसेंबर म्हणटा त्या टायमार कंप्लीट जातलें म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच जीएमसी अंडरपास, हो अंडरपासाचेर आमी मिटींग घेतली, सीएमाकूय मेवले, बाकीचे डिपार्टमेंट ऑफिसराक घेतले आनी सायड इन्स्पेक्शनूय. केले. आतां तो अंडरपासाचो अजून पर्यंत पेंडींग आसा डिसिजन की कोण तो टेक ओवर करतलो, ते अजून पर्यंत नोटिफिकेशन कांय येवंक ना. आनी स्पीकर सर थंय पावर सप्लाय कोण हँडल करतलो, कितें फुडें कितें आसा तें अजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर आम खंय ना खंय थंय सीसीटीव्ही आसा, सीसीटीव्ही आसा, शॉप्स आसा, ही शॉप्स बंद आसा. स्पीकर सर जायना ना ती शॉप दिवची आमकां, आमी भुरग्यांक लावन चलोवपाक लायता. एक ही जो गव्हर्मेंटाचो हें आसा तो खंय ना खंय यूज जावपाक जाय. सो हेजे बाबतीनूय आमकां रिप्लाय जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आतां कितलीशी फायनान्साची कितलीशी आमची जी फायल आसा ती डिले जाता. डिले कारण कितें आसा, आतां जाय तेन्ना G20चे जाय, जावं स्मार्ट सिटीचे जाय, जावं हे इफीक लागून जाय, तेन्ना तुमी एक्सपेक्टो अप्रुवल दिता. बट आमची जेन्ना आमी सातांचो जेन्ना हें पळयतालो जो कॉलेप्स जाला, रिटेनिंग वॉल कॉलेप्स जावन रोड कॉलेप्स जाला, एक वर्स जालें स्पीकर सर तो बंद जाला आनी एका पोस्ट फॅक्टो दिवंक ना, ते नॉर्मल प्रोसिजरान चला. तसोच ओल्ड बांबोलीम आमचो रिस्टेटमेंट ऑफ रोड आसा तोय असो सेम जाला स्पीकर सर, आजून पर्यंत तेजें काम जावंक ना, थंय लोकांक त्रास जाता. सो स्पीकर सर जेन्ना असली कामां आसा जी प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय ती पोस्ट फॅक्टोन घेयना. सो हेका लागून खंय ना खंय म्हाका दिसता सीएमान जाप दिवपाक जाय. स्पीकर सर दुसरो डिपार्टमेंट आसा तो fire and emergency services, demand number 26. Speaker sir ह्या फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसीस हांवें एक डिमांड केल्लो तो म्हणजे आमच्या सांत मतदारसंघान एक तर GMC कडेन नाल्यार गोवा वेल्या जावं खंय तरी आमच्या सांत मतदारसंघान फायर टेंडर हें दिवचें म्हणून, आनी सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें की फायर टेंडर हें स्टेशन करतलें म्हणून GMC कडेन. आतां स्पीकर सर आतां एका जाल्यार एक वर्स जाय तेलें, आजून पर्यंत स्पीकर सर हांगा फायर टेंडरूय हें डिप्लॉय जाल्लें ना. सो म्हाका सीएमा कडल्यान एश्युरन्स जाय आनी परत रिप्लाय जाय कित्याक लागून जावना तें, कित्याक हो जो एरिया आसा प्रायम एरिया आसा आनी ह्या प्रायम एरियान आमकां फायर स्टेशनाक फायर टेंडर जो ना कारणान खूब इशू जाता. स्पीकर सर फायर फायटर्स जे आसा हेंकां इन्शुरन्स हें प्रोवायड करपाचो आमी डिमांड केल्लो. हेच्या पयलूय हांव मागता सीएमा कडेन कित्याक तांकां इन्शुरन्स ही फेसिलिटी ना, सो इन्शुरन्स फेसिलिटी प्रोवायड करची. तशेंच लेटस्ट सेफ्टी गियर्स हे प्रोवायड करपाचे, लेटस्ट जे आसा ते, आनी मॉडर्न इक्विपमेंट. आतां स्पीकर सर कितें जाता तांचे इक्विपमेंट केन्ना केन्ना लागना, मागीर दुसरे आमकां इक्विपमेंट यूज करचे पडटा, ते इक्विपमेंट अपग्रेड करून तांकां मॉडर्न इक्विपमेंट दिवचे. स्पीकर सर तशेंच आतां रिसंटली एक हें जाल्लो आसा म्हटल्यार एक मॉडर्न टेंडर फायर टेंडर ही गाडी घेतलेली. आतां ती गाडी स्पीकर सर रिपेर केली, डिपार्टमेंटान रिपेर केली आनी जी आतां हांगा आसा खंय पणजे हेडक्वॉर्टरान आसा. आतां स्पीकर सर ही डिपार्टमेंटान जेन्ना रिपेर केली तेका टॅक्निकल जो स्टाफ आसा, म्हणजे टॅक्निकल स्टाफ हांगा कांयच ना, हे भायरसून हांगा हाडचो पडटा आनी तेका रिपेर करची पडटा. आतां रिपेर केलें तेन्ना 13 लाख हो खर्च जालो स्पीकर सर, आनी 13 लाख खर्च जालो तरी पुणून आतां 15 दीस फाटची गजाल आसा स्पीकर सर, थंय परत जी आसा ती ब्रेकडावन जाली. दोनापाल एक हें कॉल येयल्लो तांकां, ते कॉलाक गेला तेन्ना ब्रेकडावन जाली. सो आतां ती स्पीकर सर ओडून हाडल्या, ओडून हाडून ती फायर स्टेशनाच्या भायर मिन्स हेडक्वॉर्टराच्या भायर दवरिल्ली आसा. सो हें जें मेंटेनन्स आसा स्पीकर सर हें कोण पळयतलो? सो हे हेजी जी जबाब आसा तो म्हाका दिसता सीएमान दिवपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आमची ओल्ड गोवा फायर स्टेशन जें आमकां लागता, आतां ओल्ड गोवा फायर स्टेशनान स्पीकर सर जो स्टाफ आसा तो कमी आसा. As per LQ number 16C actual sanction strength आसा ती 32 आसा आनी टोटल प्रेजंट स्ट्रेंथ ही 16 आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले जे कमी स्टाफ आसा ते ऑलमोस्ट 16 कमी स्टाफ जाल्ले आसा. म्हटल्यार आयज सीएमान एश्युरन्स, सीएम म्हणटा कितें एक रिप्लाय आसा तितून सांगता कितें आमकां ओल्ड गोवा नियरस्ट हें फायर स्टेशन आसा म्हणून, हांगा 16 म्हटल्यार हाफ the strength ना. सो केन्ना पर्यंत सीएम दितलो आमकां रिप्लाय जाय स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर आमी 2 इन्सिडंट आमच्या सांत मतदारसंघात जाले. एक म्हणजे मंडूर हांगा गांवांत फायर जो फॉरेस्ट फायर म्हणटा पळय ते जाले, मंडूर ह्या गांवांत फॉरेस्टाचेर उजो लागलो, आनी दुसरो जालो तो दांडी हांगासर मँग्रुजाचेर. आतां मँग्रुज फॉरेस्टाकूय उजो लागलो आनी हो उजो जो आसा तो गेले ते सामरान 2023 सामरान लागलो. आतां स्पीकर सर समरान उजो लागलो आनी ताका एक सबस्टन्स जेली टायप सबस्टन्स आसलें, सीएमान आयकोन घेवचें आं, जेली टायप सबस्टन्स घालून थंय उजो पेटयलो स्पीकर सर, आनी तो उजो पेटयलो आनी तेजे नंतर आमी ते जेली टायप सबस्टन्स पासून दिलो, दोनूय कडेन सेम आसलो. कित्याक लागून तो उजो पेटोवन हे जे दोंगर आसा आमचे ते सोंपोवपाक सोदता. सो आमी तो जेली टायप सबस्टन्स दिलो, मात आजून पर्यंत तेजी इन्क्वायरी कांय जावंक ना. जो इन्सिडंट आसा हे कितें सबस्टन्स कसो उजो पेटयता आनी कित्याक लागून पेटयता हेजेर कांयच रिपोर्ट आजून पर्यंत जावंक ना. सो सीएमान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय आनी हो रिपोर्ट केन्ना येतलो हेंय सांगपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर आतां हांव वयता PWD public works demand number 21. आतां स्पीकर सर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर हो खूब गरजेचो आनी आमी पळयता गोंयभरान जो सब स्टँडर्ड कामां चल्ल्या गोंयभरान, म्हटल्यार जेन्ना हॉट मिक्सिंग आमी पळयता त्यो हॉट मिक्सिंगार एक पावस पडलो म्हणटकच हॉट मिक्सिंग वयता. आतां इतली सब स्टँडर्ड तुमी पळयता आसा रिटेनिंग हॉल्स, कंपावंड हॉल्स, जी रिटेनिंग हॉल्स बांदल्या, आतां तुमी पेडण्या पळया, आमच्या कितलेशे कडेन अशे अशे इश्यू जाल्या की रिटेनिंग हॉल्स कॉलॅप्स जाल्ल्या. जो लेवलिंग ऑफ रोड आसा तो लेवलिंग ऑफ रोड सारको ना. सो इतली सब स्टँडर्ड वर्क्स आयज गोंयभरान जो पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट चलता आनी तेजो जेन्ना जेन्ना हॉट मिक्सिंग करता, जो रोड करता तेन्ना रायट म्हणून एजन्सी आसा ती येता एजन्सी आनी तेणी चॅक करपाचें आसता. आतां हांव म्हणटा ही एजन्सी करता कितें, सीएमान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. ही एजन्सी करता कितें, जेन्ना हॉट मिक्सिंग जो केलो, हॉट मिक्सिंग रोखडो एक पावसान आतांच केल्लो, 1-2 म्हयन्या पयलू केल्लो, एक पावसान तो वयता म्हटल्यार उरला तरी कितें स्पीकर सर? 5-5 वर्सां उरपाचें आमी उलयता, मात ते 5 वर्सां न्हू, 1 वर्स तरी उरोंक नाका स्पीकर सर? हेजेर खंय ना खंय म्हाका दिसता सीएमान आमकां एश्युरन्स दिवपाक जाय की आपूण एक्शन घेतलो, जावं ती रायट एजन्सी कितें करता काय ती भितरल्या भितर कितें भानगडी करता काय कितें, हो प्रश्न जाता स्पीकर सर. कारण भानगडी केल्या शिवाय हें जायना स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आतां आमी पळयता की बांबोलीम फुलांचो खुरीस आनी कॅटल पास मोयता ह्या दोनूय आमी मागलेली रिक्वेस्ट केली सीएमाक की हांगा बेगानच्या बेगान जावपाक जाय. आतां पेरेस्ट्रल ओवरब्रीज जो आसा तो रिटेंडरिंगाक गेल्लो म्हणून आसा आनी प्रोसेस ऑन थर्ड कॉलाचेर पावला. सो हो म्हाका दिसता बेगानच्या बेगान करून घेवपाक जाय, हेजे एश्युरन्स आमकां दिवचें. तशेंच आमी कॅटल पास मागतात, तेजें प्रिपेरेशन ऑफ डीपीआर स्टेजीचेर आसा. आतां स्पीकर सर हांगा कितलेशे एक्सिडंट जाल्या आनी एन्युअल रिपोर्टान पासून, रोड सेफ्टी एन्युअल रिपोर्टान पासून ते सांगलां की हो जो कॅटल पास आसा तो जावपाक जाय म्हणून. सो हेजो आमकां एश्युरन्स जाय की केन्ना पर्यंत हें कंप्लीट जातलें स्पीकर सर. तशेंच हांव मुद्दम विचारपाक सोदता सीएमा कडेन की आतां बांबोलीम जो स्ट्रेच आसा, Bambolim to Shirgaon service road आसा आनी मेरशी टू बांबोलीम हो सर्वीस रोड आसा, हे दोनूय सर्वीस रोड टू वे आसा काय सिंगल वे आसा, हे आतां खूब जाणांक कन्फ्युजन जालां. लोक परत परत विचारता की टू वे आसा काय सिंगल वे आसा. सो हें कन्फ्युजन क्लियर करचें आनी सांगचें की बाबा दोनूय कडेन टू वे आसा काय सिंगल वे आसा ती स्पीकर सर. तशेंच आतां तुमकां खबर आसा की गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियराचो एक्सपोजिशन जावपाचो आसा ह्या वर्सा आनी ह्या वर्सा आमी कितलेशे रिक्वेस्ट घातला ते आनी हांव सांगिना, सगळे सांगिना, पण हांव कितें करता, हांव हे सगळे जे डॉक्युमेंट्स आसा हे दिल्ले आसा. सो हांव मागता की जितले रोड्स आसा ह्या हितून आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान कितलेशे लोक हे सायडीच्यान येतले, सो हे रोड्स जे आसा ते बेगानच्या बेगीन बिफोर नोव्हेंबर स्टार्ट हे कंप्लीट जावपाक जाय. सो हे बेगानच्या बेगान करून घेवचे आनी जी कमिटी बसयल्या कित्याक तेजे नोव्हेंबरान आमचे फादर आग्नेलाचे फेस्त येता, सो तेन्नाय ती नोव्हेंनाच चालू जातली. सो तेज्या पयलू सगळे जी कामां आसा ती पेंडींग सगळीं कामां कंप्लीट करून घेवची. स्पीकर सर तुमी पळयता आसतलो जो accidents compliance report on road, speaker sir हो कंप्लायन्स रिपोर्ट जो आसा तेजेर आमी एलएक्यू घातलेले आनी तितून एलएक्यून आन्सर येयला नॉर्थ गोवान 886 आनी सावथ गोवान 151 आसा. आतां स्पीकर सर कितलेशे जे डेंजर झोन्स आसा ते आजून पर्यंत कंप्लीट जावना, कंप्लायन्स केल्लें ना. सो म्हाका दिसता हे सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय हावसात की हे केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातलें, कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हो कंप्लायन्स करिना जाल्यार हेजे फुडें आनी खुबशे एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा. स्पीकर सर आतां खूब व्हडलो इश्यू जो आसा गोंयांत तो चल्ला, आतां कोणानू तो इश्यू अजून पर्यंत मांडूंक ना, तो म्हणजे पार्किंग. आतां स्पीकर सर पार्किंगाचो इश्यू आयज गोंयांत कितल्योश्यो गाडयो, आतां पणजे तुमी आरटीओन वचा ऑलमोस्ट म्हयन्याक म्हाका दिसता 1000 तरी गाडयो रजिस्टर जाता, कितलेशे ट्युरिस्ट येता आख्खे गोंयचे, तुमी पळयता सगळे आरटीओनार कितल्योश्यो गाडयो म्हयन्याक म्हयन्याक रजिस्टर जायत रावता आनी कितल्योश्यो गाडयो ट्युरिस्टांच्यो ह्यो येता गोंयांत. आतां हो पार्किंग इश्यू हो कितें, हांव एक अनऑफिशियली एक सर्वे जाला तितून स्पीकर सर अशें आसा की ऑलमोस्ट 50,000 मिन्स 50,000 स्क्वेअर मिटर एक म्हयन्याक लागता, म्हणजे जागो लागता. सो अशी समज स्पेस आसा. आयज प्लॅनिंग कितें केल्या डिपार्टमेंटान, कितें प्लॅनिंग केल्या हेज्या बाबतीन, कित्याक कॅरिंग कॅपेसिटी फॉर पार्किंग. पणजेन तुमी वचोन पळया पार्किंग मेळटा काय कितें, आयज व्हडली व्हडली मॉलां येता पणजेन, तुमी पाट्यार वचोन पळया आतां व्हडली मॉलां येता, थंय फाल्यां स्पीकर जर पार्किंग मेळटली काय कितें हो व्हडलो प्रश्न पडटा. आमी हांगा पर्वरी पळया, पर्वरी पार्किंग मेळटा काय कितें हो प्रश्न पडटा. आतां तुमी पळयता सर सांताक्रूज आमी जेन्ना वयर वयता तो सामको एमर्जन्सी रोड, सर्वीस रोड जो आसा सांताक्रूज, तुमी लेफ्ट हँड सायडीन एक कन्स्ट्रक्शन दिलां आनी ताका स्पीकर सर पार्किंग पासून सारको सारको तुमी पळयता आसतलो जो सीसीडी आसा तेज्या आयल्यान नवी बिल्डींग येता, व्हडली बिल्डींग येयली. आतां स्पीकर सर रस्त्याक तेकोन NH 66 व्हडली कन्स्ट्रक्शन तुमी दिलें दिलें तें दिलें, ताका पार्किंग आसा कितें, कितली पार्किंग आसा स्पीकर सर, कित्याक थंय आयज शॉपां येतली, शोरूम येतले, कितें आमकां खबर ना. मागीर कितें जाता स्पीकर सर रस्त्यार पार्किंग करता, तसो सेम थींग जाला जीएमसीन, थंय पार्किंगाचो प्रॉब्लेम आसा. सो पार्किंगाक लागून कितें स्टडी केल्या ही सीएमान आमकां सांगपाची, कारण आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना की कितें स्टडी आसा पार्किंगाक लागून आनी कितली पार्किंग आमकां गोंयांत लागतली, हेजो आमी प्रोसिजर कितें करतलो, लोकांक गाडी घेता जाल्यार कशी कशी आमी फेसिलिटी करूंक शकता हें आमकां सांगचें स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आमी जीएमसी वाठार आमकां पडटा. हांव सीएमा कडेन मागता की जीएमसीन पार्किंग फॅसिलिटी ही करची आनी आमकां बरे पैकी म्हणजे सगळे गोंयभरांतले लोकांक पार्किंग सारकी करपाक मेळटा अशें जावचें. स्पीकर सर, फुडें जेन्ना हांव हें करता तेन्ना पीडब्ल्यूडीचें उदक, आतां उदक हें खूब गरजेचें, जगपाक उदक जाय. आतां हांव मातसो इल्लेंशें उदक पिलो, ताव मातसो सुकलो, आतां हो ताव सुकलो म्हणटा पळय, हर घर जल हे घोशणा जी आसा ही आमच्या गोंय सरकारान केली आनी हर घर जल घोशणा केले नंतर हांवें प्रश्नूय घातलेलो, सीएमान एक उत्तर दिल्लो म्हाका की गोंयांत प्रत्येक कडेन हर घर जल आसा आनी समज ना नाल्यार आपणाक तूं नांवां दिया आनी तेंचे हावज नंबर दिया. स्पीकर सर, आयज हे सगळे नांवां ही आख्खी फायल रेडी केल्या, नांवां अलॉंग विथ नंबर. आनी स्पीकर सर, पयलूच जो आसा हे तुमचे गांवदोंगरी गांवचे आसा, कावरे विलेजीचे, आनी अशे बाकीचे कितलेशे तालुक्यांचे कितलेशे गांवांतले हो टोटल डेटा सो हांव मुद्दम टेबल करता आनी हांव एश्युरन्स घेत मागता सीएमा कडेन की 15 दिसां भितर जशें तेणें सांगलें की 15 दिसां भितर हांकां कनेक्शनां दितलो, जी पीडब्ल्यूडीची कनेक्शनां ना ही मेळटली ही आशा बाळगिता आनी 15 दीस जाले नंतर हांव थंय वयता आनी पळयता खरेंच तांकां उदक मेवलां काय ना तें. हे जर खरेंच ना तांच्यांनी फॉर्म भरपाक जाय, तांच्यांनी डॉक्युमेंट दिवपाक जाय, नाल्यार कोण तरी बेश्टच बांदतलो आनी म्हणटलो कनेक्शन ते जावचें. तुमी जशें एश्युरन्स दिलें तुमच्या स्टाफांक धाडा, तुमच्या स्टाफांक धाडा, जे पीडब्ल्यूडी इंजिनियर्स आसा तांकां धाडा, तुमी सगळें डॉक्युमेंटेशन करून घेया, तांकां सगळें रावले सगळें डॉक्युमेंटेशन करतले. परत एकदां सांगता हांव, ग्रामपंचायतीन आमचो पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर म्हणून बसतलो, तितक्या लोकांक हांव तारीख सांगता, तितक्या लोकांक कळून तांच्यांनी ते आपले डॉक्युमेंट्स घेवन येवचे, फॉर्म भरून घेतले आनी तांच्यांनी रितसर कितें आहा पण ताका कनेक्शन दिता. 15 दीस जाले नंतर आयज 7 तारीख आसा, 15 दीस जाले म्हणटकूच हांव वयता आनी पळयता जशें एश्युरन्स दिलें की तांकां उदक गावला, पायपलायन गावल्या, वॉटर सप्लाय जाल्या, हय काय ना ती. स्पीकर सर, हांव 15 दिसाचें सांगना कारण म्हाका सारकी स्थिती कितें ती खबर ना. स्पीकर सर, हांव चॅक करूंक लायता, हांव मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 1 म्हयनो घेता, पण पंचायतीन तेंच्यांनी सगळे फॉर्म भरून दिवचे पडटले तेंय सांगता. हाजो मनीस मॅक्झिमम सोमार दीस वचून त्या ग्रामपंचायतीत बसतलो, सोमार दीस तुज्या लोकांक धाड थंयसर. 15 दिसांनी हांव वयतलो प्रत्येक गांवांनी, जेंचे म्हाका सांगलां हांव वचून पळयता, मेळटा. हे पळय एल्टनाचेय गांव आसा थोडे तितून, तुजेय आसा, 1 म्हयनो आसा. स्पीकर सर, फुडें आमी कित्याक टायमूय कमी आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी जेन्ना पळयता सान आंद्रे मतदारसंघात आमी पायपलायनीचें हें घातलेलें आसा. स्पीकर सर, आमी ऑपोजिशनाचे उलोवपाक आतां फुडें स्पीकर सर कितले डिमांड आसा आनी फुडें होमाचे बीन आसा. एक 10 मिनटां दी स्पीकर सर, हांव करता. स्पीकर सर, आमी सान आंद्रे मतदारसंघात शिरदांव पायपलायन ही घातल्या, ती कंप्लीट जावपाक जाय. नेवरा पायपलायन आयज एक्सपोजिशन आसा आनी ती पायपलायन आसा ही बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय. तशेंच भाटीम दोंगरी गांवान हांगा पायपलायन आसा ही कंप्लीट जावपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच water tank infrastructure GMC Bambolim हांगा स्पीकर सर हांव विजीट केल्लो, तुमी पळयल्यार सामकें बेजार जातले आसले की कितें परिस्थिती जाल्ली आसा ती, आजून पर्यंत ते कापेत कितें घातलें दिसता आनी कांय करूं ना. सो ते बेगानच्या बेगान करून घेवचें. तशेंच दोंगरी मंडूर ह्या दोंगरी आनी मंडूर 2 वॉटर टँक्स आसा, ह्यो along with the ultrasonic flow gauge meter हे घालचे ही आमी मागणी करता. आनी गेले ते फावटी डिमांड केल्लो आमी स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आगासायम आनी नावशी टँक ज्यो आसा त्यो ऑपरेशनल जावच्यो, तेंची तारीख जावपाची येयल्या, सो त्यो बेगानचे बेगीन ऑपरेशनल जावच्यो. आनी तशेंच 5 MLD आमकां दिता म्हूण सांगलेलें फ्रॉम सालावलीम डॅम, आजून पर्यंत स्पीकर सर आमकां मेळोंक ना. सो हें एश्युरन्स आमकां स्पीकर सर सीएमा कडल्यान जाय. आनी MLA large scheme ज्यो आयज कितें जालां स्पीकर सर, एवरी टायम आमी उलयता मात कितें जाता डिले जाता. आनी स्टाफ स्पीकर सर म्हाजें होमाचें उरलां व्हेरी इम्पॉर्टंट ना, म्हाका आनीक 5 मिनटां दिया, हांव करता कंप्लीट. 5 मिनटां दिया, हांव करता कंप्लीट. स्पीकर सर 5 मिनटां दिया, तुजी म्हायती सांगता. 8 पर्यंत जाणा स्पीकर सर, एकूच 5 मिनटां. नाही ऐका सांगता, मुख्यमंत्र्यांचे ते स्पीच सुद्दां म्हणजे रिप्लाय सुद्दां ना 8 पर्यंत सोंपपाक जाय. स्पीकर सर, हांव 5 मिनटान सोंपयता. स्पीकर सर, जी MLA LED हें आसा प्रोजेक्ट आसा ते बेगानचे बेगीन आमचे कंप्लीट करचे, पेंडींग उरल्या खुबशे. आनी बिल्डिंग्साच्या बाबतींत बिल्डिंग्सांनी स्पीकर सर आमची GMC quarters जे आसा ते बांदून घेवपाक जाय, मेंटेनन्स जाय स्पीकर सर. तशेंच आमचे मंडूर हेल्थ सेंटर आसा तेजे क्वॉर्टर्स जे आसा तेय मेंटेनन्स जाय. सुर्लाभाट सुर्लाभाट GPS जी आसा, मंडूर सुर्लाभाट GPS primary school आसा ते बांदून घेवपाक जाय. मंडूर मार्केट कॉम्प्लेक्स जे आसा हें बांदून घेवपाक जाय. तशेंच गव्हर्मेंट स्कूल पालेम आनी जे आसा ते बांदून घेवपाक आनी गव्हर्मेंटाची जितल्यो गोंयभरान ज्यो बिल्डिंग्स आसा ह्यो करून घेवपाक. Speaker sir last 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 department आनी स्पीकर सर एक लास्ट डिमांड हितून घेता तो म्हणजे सिवरेज डिपार्टमेंटाचे स्पीकर सर MTS staff हे घेतलेले ऑर्डर बीन जाल्ली तांकां 2021 अजून पर्यंत तांकां घेवंक ना. सो स्पीकर सर तांकां बेगान घेवचे. स्पीकर सर सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशे एक्सिडेंट जाल्या अंडर मोटर व्हेकल एक्सिडेंट जाल्या ती स्पीकर सर ऑलमोस्ट 59 एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता हे हितून आमकां हॉटस्पॉट्स गावल्ले आसा. गोवा वेल्या बायपास, शिरगांव फ्लायओवर, मागीर Holy Cross CBI office, speaker sir एकूच लास्ट आमचो होम डिपार्टमेंट उरला. हांव मचकेत घेता स्पीकर सर. स्पीकर सर हें जालें. आतां हांव फुडलो जो डिमांड आसा तो पुलीस, विजिलन्स, होम आनी होमगार्ड आनी civil defence. Speaker sir tinted गाडयेचे आमी उलयले आनी टिंटेड गाडयेचेर अजून पर्यंत कांयच एक्शन जाल्ली. म्हाका सीएमा कडल्यान एश्युरन्स जाय की हेजी एक्शन जातली काय कितें, कित्याक आयज तुमी कितलेशे जाण टिंटेड गाडयो घेवन भोंवता. स्पीकर सर तशेंच होमगार्ड जे आसा तांकां रेगुलरायज करपाक जाय, उरलेले आसा तांकां आनी बेगांच्यान करचें. तशेंच स्पीकर सर पॉयंट काडले. स्पीकर सर हांव मुद्दम थोडेच पॉयंट आसा ते काडटा. स्पीकर सर एक व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट जो म्हणजे जो इनलिगल जावं जो डुप्लिकेट सोरो आसा विकप हेज्या बाबतींत स्पीकर सर हांव इनलिगल सोरो स्पीकर सर पॉयंट आसा ही सीडी आसा स्पीकर सर ही सीडी आसा ही टेबल करता हांव स्पीकर सर. इनलिगल सोरो आयज जाता आनी पाळी सत्तरी ह्या ठाणे गांवान इनलिगल सोरो जाल्लो आसा आनी स्पीकर सर ह्या सोऱ्याक लागून कितलेशे जाण मेल्ले आसा स्पीकर सर. ताका लागून स्पीकर सर राव उरला. स्पीकर सर कितें आसा दी म्हाका. स्पीकर सर 4 मिनटां दी, 2 मिनटां. स्पीकर सर ही सीडी हांव टेबल करता. Speaker sir speaker sir speaker sir speaker sir हांव टेबल करता. स्पीकर सर माझे एकूच मिनिट तरी दी, एक मिनिट दी. होम व्हेरी इम्पॉर्टंट उरला स्पीकर सर, टायमूच दिना. टेबल कर म्हणटा एकूच मिनिट दी माझे उरला speaker sir. Yes CD speaker sir CD आनी पेपर जी कंप्लेन आसा ती टेबल करता. एक्शन घेवपाची कारण हो जो आसा म्हाका सीएमान सांगलेलें की ते एकूय हे जो इनलिगल जावं डुप्लिकेट सोऱ्याचें हें जायना, मॅन्युफॅक्चरींग जायना म्हणून ही कंप्लेन आसा. हांवें टेबल स्पीकर सर लास्ट कट मोशनाक विरोध करपाक उबो रावला. लास्ट एकूच उरला स्पीकर सर. एक प्रश्न घ्या स्पीकर सर. एक स्पीकर सर डिमांड आसा. आतां स्पीकर सर ड्रग्साचेर हांव उलयतां कित्याक ड्रग्स हो व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपीक आसा आनी ड्रग्स आयज गोंयभरान चालू आसा आनी रेवा पार्टीज ह्यो ड्रग्साचेर चालू आसा. आनी स्पीकर सर हांव एक लॉ मेकर, हांव स्पीकर सर सीएमाक सांगपाक सोदता हांव वयतलो थंय, ते जो हें जाता थंय वयतलो हांव, ती कंप्लेन ज्यो आसा दितलो. म्हाका डीजीपी कडल्यान सपोर्ट जाय कित्याक बाउन्सर स्पीकर सर बाउन्सर आसा हे पळय पार्टीज चालू आसा विदाउट कांय परमिशन. हें हांव टेबल करता स्पीकर सर. हांगा न्यूज पेपराचेर जे लावड स्पीकर लावड स्पिकराचेर आसा हे 10 नंतर तुमी लग्न करपाक दिना, मात हे लावड स्पिकराचेर जाय तशी पार्टी चालू आसा, ड्रग पार्टी चालू आसा आनी हांकां पुलीस पासून पुलिसांची स्पीकर सर टेस्टिंग जावपाक जाय. आयज टेस्टिंग जावपाक जाय, ड्रग टेस्टिंग आमी पळयता सोरो टेस्टिंग करता तसो ड्रग टेस्टिंग जावपाक जाय. पुलीस पासून इनवॉल्व आसा स्पीकर सर. हे पासून टेबल करता हे जे ड्रग्साच्या बाबतीन आसा स्पीकर सर हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आमचो फुडाराचो भुरग्यांचो फुडाराचो प्रश्न आसा स्पीकर सर. आनी समज आयज हें जायना जाल्यार फुडें आमच्या भुरग्यांचो कांयच फ्युचर ना. हांव मागता डीजीपी नेवो डीजीपी येयला तेजे कडेन हांव वयतलो इंडिपेंडंट. आमच्या गोंयांत आसलेल्यो इव्हॅक्यू प्रॉपर्टीचें निर्मूलन करपाक लागून आमच्या सरकारान 2012 सालान एक बील हाडलें. हें bill abolition of proprietorship titles and grant of land 2014. तेन्नाचे मुख्यमंत्री लेट मनोहर पर्रीकर, तेन्नाचे मयेंचे आमदार मदन शेट हे तेन्ना कार्यरत आसले. तेंच्या सरकारान हें बील हाडलें, बीजेपी लेड गव्हर्मेंटान जें बील हाडलें हें सबंद गोंयकारां खातीर हाडलें आनी प्रामुख्यान तेजो फायदो आमच्या मया खातीर जालो. हेका लागून हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता, आभार मानता स्पीकर सर. तशेंच आतांच्या गव्हर्मेंटान ह्या बिलान ज्यो सुदारणा केल्यो म्हणून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. आयज आमकां गरज आहा ती आमच्या शेती विशयाची जमीन आमच्या मालकीची जावपाक जाय. हेका लागून अजून एक आमकां एमेंडमेंट हाडचें पडटलें. हांव मागता स्पीकर सर आमच्या सरकारा कडेन, आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, जें आमकां 5 डॉक्युमेंटाचें बंधन घातलेलें आसा, हे एका डॉक्युमेंटाक दिल्या नंतर ह्यो शेताच्यो सगळ्यो जमनी आमच्या ताब्यांत येतल्यो अशें एश्युरन्स दिवचें स्पीकर सर. तशेंच हें जें बील हाडलेलें आसलें, हे बिलाचे सगळ्यांक फायदो जाल्लो आसा, आयज सनदी मेळिल्ल्यो आसा आनी हें जें बील जाल्लें आसा हें आमच्या भारतीय संविधानाचें म्हणजे इंडियन कॉन्स्टिट्युशनाच्या 9th शेड्युलान घालचें अशें हांव स्ट्रांगली डिमांड करता स्पीकर सर, जेणे करून हें बील खंय चॅलेंज जावचें ना असो हो एक प्रयास आमच्या सरकारान करचो अशें मागता speaker sir. Speaker sir, freedom फायटराच्या भुरग्यांक खंय तरी नोकऱ्यो मेळना, हे 2013 पासून नवें रजिस्ट्रेशन जायना अशें म्हाका एक लेटर येयल्लें आसा. हेजेर सुद्दां सरकारान आमच्या विचार करचो आनी ज्यो न कळत कोणाची जर एप्लिकेशनां उरल्या पेंडींग जाल्यार ती ग्राह्य धरची आनी ह्या फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक सर्वीस मेळपाक लागून न्याय दिवचो अशें मागता speaker sir. Speaker sir, PWD डिपार्टमेंटान जी कामां आमच्या मये मतदारसंघान केल्लीं आसा तेका लागून ते रोड आसूं, कलवड आसूं किंवा अन्य अनेक प्रकल्प आसूं, त्या बद्दल हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचे तशेंच आमचे सगळे स्टाफ, PCE, SE, सगळे ज्युनियर इंजिनियर सगळ्यांचे हांव मना काळजानसून अभिनंदन करता आनी तेंचे आभार मानता. स्पीकर सर, जी डेव्हलपमेंट कामां जाल्लीं आहा तेतून वेगवेगळे प्रकल्प आसा. तशेंच आयज जो आमच्या साल्वादोर the Mund Chodan bridge जे जावपाचें आहा तेका जे 250 कोटीचे फायनान्शियल बजट जाल्लें आहा हें खंय तरी 2-3 वर्सां पयलीं जाल्लें, पण आतां थोडे सुदारीत करचें पडटलें आनी थोडेशें आनीक बजटान पयशाचें एरेंजमेंट आमकां करचें पडटलें स्पीकर सर. म्हणून मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें सुद्दां लक्षांत घेवन आमच्या ह्या चोडण साल्वादोर the Mund ह्या ब्रिजा खातीर हेल्प करचें स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, आमचे जे एकूच मिनट घेता, आमचे जे फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीस जे आहा तशेंच पुलीस जे आसा हे बरें काम करीत आसात. फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीसांक योग्य त्या पद्दतीन आमच्या दिवचले सेंटराचेर एक आनी एक व्हेकल जाय पडटली ती प्रोवायड करची, तशेंच तांकां जे जनरेटर्स जाय पडटा ते प्रोवायड करचे अशें मागता. स्पीकर सर, आमचे गोवा पुलीस बरें काम करता, पण थोडेशे अलर्ट आनीक आसपाक जाय, मोर डिसिप्लीन आसपाक जाय ते, आनी they should act promptly without any fear. Thank you speaker sir. Shri Rajesh Phaldesai. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, कारण आमच्या मुख्यमंत्र्यान जे जे म्हाज्या मतदारसंघान आमकां कितें पळय जाय तें आमकां सगळें एवेलेबल करून दिल्लें आसा. थोडीशीं कामां जीं आसा तीं हांव फॉरवर्ड करी म्हणजे प्रोसेस करीत आहा. मुख्यमंत्री म्हाका सातत्यान सपोर्ट करता. फक्त म्हाजें एक मेन म्हणजे स्पीकर सर, म्हाका उलोवपाक खूब जाय आसलें. आयज 4 पेजी बरोवन काडलेले, सकाळच्यान स्टार्ट केल्लें म्हणजे बरोवपाक. स्पीकर सर, मेन म्हणजे आतां कितें म्हाका थोडोसो टायम दिवचो, कारण ना ओल्ड गोवा फेस्ताक लागून ओल्ड गोवा जे आमचें पुलीस स्टेशन आहा तें आमी लास्ट टायम आमी फावंडेशन घातलेलें, पूण तें खंय नाल्यार खंय कारणाक मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां की आमी थंय मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदया आनी आमी दुसरे कडेन पुलीस स्टेशन 4000 स्क्वेअर मिटर घेवन आमी तें करया म्हण तेका लागून ओके जाला, आमी अंडरस्टँड जाला स्पीकर सर. त्याच बरोबर जो ओल्ड गोवा स्टाफ जो पुलीस स्टेशनान आहा तो खूब कमी आसा, तो आमकां खंय तरी वाडोवचो, कारण आमकां मोर देन 60-70 तरी स्टाफ आमकां एक्स्ट्रा जावो, कारण आतां एक्सपोशन येवपाचें जालें त्या कारणाक लागून आमकां थंय जाय स्पीकर सर. त्याच बरोबर आमकां तांकां गाडयोय कमी आसा. लास्ट टायम आमी एक गाडी दिल्ली पुलीस स्टेशनाक, पण ह्या फावटी आनी आमकां गाडयो कितल्योश्योच जाय स्पीकर सर. आतां हांव SITचेर येता स्पीकर सर. SITन एक मनीस आमच्याच मतदारसंघाचो, म्हणजे हांव नांवां बी घेयना, कारण इतले फ्रॉड केल्ल्या, तुजी सुद्दां जर काणकोण जमीन आसल्यार मातशें चॅक करा स्पीकर सर. नांवां दी तेजी घेवन, नांवां दिता, तो रोहन हरमलकर म्हणटा, हांव तुमकां नांवां दिता, दी पेपर दी रे कितें तेयी हांव दिता, कारण सांगता स्पीकर सर, तो नरोना म्हण ओल्ड गोवाचो नरोना म्हणून 30,000 स्क्वेअर मिटर हेणी फ्रॉड केल्ले आसा, दुसरी सेल्ली तयार केल्ल्या स्पीकर सर. हें राखोवंक जाय. 5-5 प्रॉपर्टीचे फ्रॉड म्हाजे कडेन पळय इन्फॉर्मेशन येयल्लें आनी आमी काडून आयला विथ पेपर स्पीकर सर. त्याच बरोबर आरपोरा 33,000, आरपोरा 33,000 हें सगळें लँड ग्रॅबिंग पळय जालां, हेजेर खंय नाल्यार खंय तरी आमकां कंट्रोल येवपाक जाय स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांव आतां चड टायम घेयना, पण हांव वयता हेजेर फायर आनी एमर्जन्सी स्पीकर सर. आमकां ओल्ड गोवान आमच्या हें आसा फायर आनी एमर्जन्सीचें स्टेशन आहा, थंय जर आमकां एकूच गाडी आसता केन्ना केन्ना, ती गाडी जवळ जवळ कितलेशेच मतदारसंघान भोंवता. आमकां एक जर थंय जर कितें वाडोवन जर दिलें जाल्यार आमचें आनिकूय कितें काम, कारण पयर आमी फोन मारले गाडी आनी खंय तरी सांताक्रूज खंय तरी गेली, परत येता म्हणल्यार हांगा आनी प्रॉब्लेम जाता स्पीकर सर. हें मातशें आमकां वाडोवचें, कारण आमचे कडेन जागोय एवेलेबल आसा स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांव PWDचेर येता तेन्ना जितले आमचे ब्रीज आसा, मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा, कारण पयर हांवें म्हटलेलें एसेंब्लीनूय उलयल्लो, त्यान पयलीं आमी फायल प्रोसेस केल्ली. जो आमचो कुमारजुंवेचो ब्रीज आनी त्याच बरोबर आमचो सांतिस्तेवचो ब्रीज हे दोनूय आमचे प्रोसेस जाल्ले आसा. म्हाका दिसता सप्टेंबर म्हणल्यार आमकां हें काम आमचें जातलें अशें म्हणून आसा. त्याच बरोबर आमचो ओवरब्रीज जो धावजे आसा स्पीकर सर तो आमच्या GSIDCच्यान घेतलेलो आसा आनी तोय आमकां बॉक्स ब्रीज बांदपाचें आहा. पूण तो म्हाका दिसता आमी आतां आफ्टर एसेंब्ली काबार म्हणजे आज लास्ट डे म्हाका दिसता ह्या दिसांनीच आमी ते फावंडेशन बी घालपाचें आहा. स्पीकर सर एकूच तुमच्या नदरेक हाडून दिता, आमी दिवाडेचो ब्रीज ओल्ड गोवा टू दिवार आनी वाशेर दिवार टू वाशेर हे दोन आमी ब्रीज मागोवन घेतलेले आसा. ऑलरेडी आमी ब्लू प्रिंट जावं CMान आमकां सगळें आश्वासन दिलां तेजेर मातशें एक लक्ष घालचें. त्याच बरोबर स्पीकर सर आमी आतां 2.5 वर्सां जालीं हांव फॉलोअप करता, आमकां स्पीड ब्रेकर जाय म्हण. गवनाळे एक अंकल आसा आमचो तो एवरी डे म्हाका फोन मारता, ते रमलर तरी घालचे कारण खूब एक्सिडेंट जाता. तशें दिवाडे आमचे जवळ जवळ आमी 100 स्पीड ब्रेकरांचे आमचे रिक्वायरमेंट आहा ते मातशें आमचें फुलफील करचें स्पीकर सर, कारण कितलेशेच एक्सिडेंट फाटले दिसान 2 पुलीस सुद्दां एक्सपायर्ड जाल्या म्हणजे त्याच स्पॉटाचेर गवनाळे म्हणटा पळय थंय ते सारकी गरजेचे आहा. व्हडले घालना रमलर तरी ते घालचे आनी आमकां थंय दिवचे speaker sir. Thank you. Speaker sir, I stand to support the demands. Specific fast उलयता स्पीकर सर. फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयता आसतना इतलेंच सांगता की हांवें लास्ट टायम एसेंब्लीन मागिल्लें की रिस्क अलावन्स तांकां मेळची म्हणून, ती अजून मेळना. ते आपल्या जीव म्हणजे धोक्यान घालून काम करता आनी तांच्या खातीर तांकां रिस्क अलावन्स तांकां मेळची. फायर स्टेशन आमचें स्टार्ट जालां काम पूण मातशें स्लो आसा. CMान ताजेर लक्ष दिवन मातशें त्या कॉन्ट्रॅक्टराक वर्क स्पीडअप करपाक लावचो. आमचें वास्को एकदम कॉम्पॅक्ट आशिल्ल्या कारणान आमकां खूब कडेन आमची व्हडलो फायर टेंडर वचूंक शकना, म्हणजे खूब एरिया कॉन्जेस्टेड आसा आनी त्या खातीर एक धाकटो फायर टेंडर जो सगळ्या कडेन वचूंक शकता हो CMान आमकां करून दिवचो. सेकंडली एकूच फायर डिपार्टमेंटाचे एकूच कडेन मागणी आसा की फायर म्हणजे झाड बीड एक एकदां डेंजरस आसलें जाल्यार ते माननात. सो तो कितें तरी एक एक्ट काडून म्हणजे तांकां परमिशन दिवचें नाजाल्यार तांकां एम्पावर करचें तुमी की तें झाड मारपाक म्हणून, ना जाल्यार तें झाड कोसळून तें मागीर कापपा येता. सो तें एक एक्ट हाडपाचो करचो. स्पीकर सर, होमाचें उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयलां आनी होमगार्ड्साचो विशय आसा तो म्हाका दिसता प्रामुख्यान ऑन प्रायोरिटी CMान हातान घेवन तो सेटल करचो. आज खुबशे आमचे अंडरस्टाफ्ड पोलीस स्टेशन्स आसा आनी आमचे कडेन शॉर्टेज पोलीस कॉन्स्टेबलाची आमकां सदांच आसता आनी त्या खातीर सपोज होमगार्ड्स हाजे भितर मिक्स केले नाल्यार होमगार्ड्सांक मेन स्ट्रीम पोलीस सिस्टमान हाडले जाल्यार म्हाका दिसता ही शॉर्टेजूय कमी जातली आनी एडिशनल बर्डन पयशांचो पसून सरकाराचेर पडचो ना. आनी जाता जाल्यार म्हाका दिसता तांचे कितें तरी विलिंगनेसा खातीर प्रॉब्लेम आसा, थोडे वचूंक सोदना, पूण म्हाका दिसता CMान सपोज तांकां कोण विलिंग आसा म्हणजे त्या होम हातूंतले होमगार्डांतले कोण जॉयन जावपाक विलिंग आसा तांकां एक विलिंगनेस विचारलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे जाण जॉयन जातले. तांकां जाय ते जॉयन जातले, तांकां नाका सिनियोरिटी खातीर नाजाल्यार कित्या खातीर ते रावतले. हातूंत एक बरें जातलें की आमच्या पोलीस डिपार्टमेंटाक मातसो इल्लो आनी इल्लो तेंको मेळटलो आनी तांचें काम जातलें. नाजाल्यार ते अजून पर्यंत जी 7-8 वर्सां तेंचें काम आसा तें फक्त लॉ एंड ऑर्डर खंय खंय आसा थंयच तांकां डिप्लॉय केल्लें वता. सो तो हो इम्पॉर्टंट इशू म्हाका दिसता CMान एड्रेस करचो. फायनान्साचेर उलयता आसतना आमकां ऑक्ट्रॉय मुन्सिपालिटीक मेळटालो तो आतां बंद जालो म्हणजे GST जातकूच, आनी in lieu of that compensation third state finance कमिशनान propose केलां तें तुमच्या कॅबिनेटान पसून एक्सेप्ट केलां. तें केलें जाल्यार मुन्सिपालिटीक डेवलपमेंट करपा खातीर थोडो थोडो तरी फंड मेळटलो आनी ताचे खातीर तांचेय फायनान्शियल स्टेबिलिटी तांकां हें जातली. पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना जालें एकूच हांव कितलो फास्ट करता पळय जालें. पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना पयलीं खंयचोय डिपार्टमेंटान फोडल्यार तोच डिपार्टमेंट ते पुरून लेवल करतालो. आतां एक नवो ऑर्डर काडला की ते PWD करतले म्हूण सगळे. अजून पर्यंत PWD आनी ते डिफरंट डिपार्टमेंट्सा भितर कॉर्डिनेशन ना आनी ताच्या खातीर त्रास जाता. सो तो एक हें करून तांचें कॉर्डिनेशन सारकें जावचें. इलेक्शनाचे एकूच लास्ट मुद्दो म्हणटा की आज खुबशे लोक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्ही सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा जे मेल्या जे ट्रान्सफर जाल्या तांची अजून नांवां आसा आमच्या भितर आनी त्या खातीर तो इन्फ्लेटेड फिगर जाला. सो इलेक्शन कमिशनाक BLOंक एक शिटकावणी दिवची नाजाल्यार तांकां रिसर्वे करपाक लावची आनी जे डेड आसा नाजाल्यार कोण ट्रान्सफर जाल्या नाजाल्यार डबल वोटींग कोणा कोणाची आसा तांची सगळी डिलिशन करची आतांच. इतलें हांव मागणी करता. देव बरें करूं. Yes, Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, हांव उबो रावला डिमांडाक सपोर्ट करपाक. Speaker sir, speaking on demand number 23 home, I thank honourable chief minister doctor Pramod Sawant, who is also the minister for home, for providing us recently the police beat post at Baina. which is successfully functioning and ensuring law and order in the locality, especially the Baina Beach area. Speaker sir, I would like to congratulate the Goa Police football team has created history by winning the first division football league of GFA. This was for the first time that the Goa Police team has qualified for the Goa Professional League after the establishment of Goa Police. The hard work of the team and the coaching of Sri Sarvan Naik and the timely support of the Goa Police Support Sports Cell official Srimati Sunita Sawant, SP Sports, Sri Shivaram Vengekar, DSP Sports, and Sri Raya Naik, PI Sports, have encouraged the team to give their best and achieve this milestone. These players are also policemen who, apart from playing and perform duty and are seen alert on any situation of law and order. I congratulate the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, as he is also the Home Minister, and request him that the entire team, coaches and officials needs to be honored and appreciated for their achievement. Also, I request the Honorable Chief Minister to assist the team in providing the necessary help required and by getting more professional players to perform better at the next professional league level. Speaker sir, मुद्दाम सीएमाक सांगपाक सोदता, आमचे मुर्मगांवचे पुलीस स्टेशन आसा तेजे मातशें अर्जंटली थोडे मेंटेनन्स वर्क आसा ते मातशें जाग्यार घालचे. त्याच प्रमाणे आमचो बायणा आउटपोस्ट आसा तो एक डेलिबिरेटेड कंडिशन आसा तेजेरूय मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा आनी रिपेरींग मेंटेनन्स करपाची गरज आसा. Speaker sir, speaking on demand number 25 home guard, there are around 57 home guard volunteer who are completely more than 10 years of voluntary service in the Home Guard organization. All these Home Guards volunteers are waiting to get absorbed to the post of police constable in Goa Police after they have answered the qualifying exam. As of now, they have undergone document verification and other required formality by the police department to get to the police. Speaker sir, written आसा तें सगळें म्हाका टेबलाचेर दवर. Speaker sir, PWD चेर उलयतना हांवें ऑलरेडी म्हाका सीएमान एश्युरन्स रिटर्न आसा जर जाय तुजें सगळें टेबलाचेर सीएमान एश्युरन्स दिल्लेलें आसा. आमचे जे उदकाक लागून प्रॉब्लम आसा तेजेर म्हाका सांगलें. स्पीकर सर, तशेंच सिर्विजीचो एक आमचो एक मेजर इशू आसा आनी तेका हांव म्हाका दिसता आमचे PWD engineer ते एटेंड करता, बट खंय तरी थोडी फायली जी आसा ती आमची एक्सपेंडिचर सेक्शनाक आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवलाक लागून उरिल्ली आसा तेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, बिल्डिंगाची एक उलयता सर, आमची PWD building आनी पुलीस क्वॉर्टर्स आसा पळय ते खरी ती बिल्डिंगी म्हणटा ते रावपाची लायकीची ना, ती मोडपाक पावल्या. ती मातशी खंय तरी आमची ती डेमोलिशन घालची. ऑलरेडी तेजो रिपोर्ट धाडलेलो आसा डिपार्टमेंटाक, तेजेर मातशें लक्ष घालपाचें. तशेंच MLA ladies फंडाचे आमचे मातशे बेगीच्या बेगीन एप्रूव जावचे. त्याच PWD labour supply society आसा सर, जे जे लेबर्स आसा तांकां मातशें तुजें सगळें ऑब्जर्व करचें. सबमीट करता. आनी ओपोज the cut motion. हांव रिपीट करना, 2 मिनटां उलयता. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्यांचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा. खुबशीं म्हजीं कामां जाल्या, प्रामुख्यान जाला ती गोवा दोडामार्ग आउटपोस्ट आसले 2 वर्सां पयलीं हांव डिमांडान काडला, ते आतां सगळे रिनोवेट जाल्ले आसा. एक 5% बी काम उरलें आसा. पुलीस डिपार्टमेंटाच्या उलयता हांव इतकेंच सांगता, पुलीस खुबशे बरें काम करता, 1-2 एक्सेप्शन आसतलेच, पूण पुलिसांक न्ही जेन्ना ते प्रमोशन जाता तांकां खूब टायम लागता. पुलीस टू हेड कॉन्स्टेबल जावपाक केन्ना केन्ना 20 वर्सां लागता आनी हेड कॉन्स्टेबल टू ASI. आनी खुबशे ASI हांकां जी सॅलरी मेळटा ती PSIची मेळटा, पण ते रिटायर जायना तेन्ना प्रमोट जायना, रिटायर जातना ते ASI म्हणून रिटायर जाता. सो हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की तांची प्रमोशनां करून तांकां रिटायर जातना PSI म्हणून करपाचें, सो तांकां मातशी एनकरेजमेंट जातली. दुसरें म्हणटात ते हांगा आतां नवे क्रिमिनल लॉज आयलात आनी ह्या नव्या क्रिमिनल लॉजांक इलेक्ट्रॉनीक एविडन्स जाय आनी इलेक्ट्रॉनीक एविडन्स जाल्यार तांकां स्मार्टफोन जाय. हे फक्त कशें आसा, पुलीस डिपार्टमेंट म्हाका दिसता स्मार्टफोन अलावन्सीस, फोन अलावन्सीस फक्त PSI आनी वयल्या ऑफिसरांक दिता. हो अलावन्सीस सकयल्या ऑफिसरांक दिवचो, हेड कॉन्स्टेबल, कित्याक ते तांकां ह्या क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशनाक मदत करता. तिसरो जो प्रॉब्लेम आसा जे गोवा पुलीस आनी आमच्या IRU police हांच्या भितर कन्फ्युजन आसा, तांकां ते मर्जर करतले, तांची सिनियरिटी बी वतली. हो जो तांचो तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन तांचो जो हो इशू आसा तो सॉर्ट आवट करपाचो. चवथें जे सायबर क्रायम आज खूब इम्पॉर्टंट आसा ते अपग्रेड करचे, अपग्रेड करपाचें वीथ प्रॉपर टॅक्निकल फॅकल्टी. खुबशे फावटी अशें जाता आनी हो म्हजो एक्सपिरियन्स आसा, हांव सायबर क्रायमाची एक कंप्लेन दिल्ली आसा, आमच्याच एका स्टाफाचे पयशे हे केल्ले, परत काय रिप्लाय येवंक ना. So cyber crime has to be upgraded with proper staff आनी तुमी परत रिपोर्ट दिवचो कोणी जर तुमच्या कडेन कंप्लेन फायल केली जाल्यार. म्हज्या बिचोलेन सांगपाक police people are doing very good job, फक्त तांकां रातची तांच्यांनी पेट्रोलिंग वाडोवपाची. हल्ली खूब रातचे चोरयो जाल्यात, देवळांनी जाल्यात, लोकांच्या घरांनी जाल्यात, सो रातचें पेट्रोलिंग व्हडलीशी पुलिसांची जायना, ताचेर काळजी घेवपाची. हाचेर उलयतना पीडब्ल्यूडीचेर आमचे खुबशे रस्त्यांची जे रस्ते 50-60 वर्सां करूंक नासले ते रस्ते केल्ले आसात. मुख्यमंत्र्याचो हांव धन्यवाद आसात. तरी थोडे गोश्टी जे रावले सगळे जे कलिगांनी उरयला आज कशें आसा इलेक्ट्रिसिटी रस्तो फोडटा, WRD department रस्तो फोडटा जाल्यार ते रिइन्स्टेट करपाचें काम मातशें बेगीन करपाचें. म्हज्या बिचोलीन PWD department road department excellent आसा. इशू उरला तो फक्त एकच सेकंड बिल्डींग सेक्शन, ते बिल्डींग डिपार्टमेंट सेक्शन आसा तांकां मातशें काम बरें करचें आनी टायम तेंच्यांनी घेतलो आनी उदकाचें हें आसा. दोन आमदार उलयला तेंच्यांनी टायम घेतलो मरे सगळो आनी तूं आनी कितें उलयता. उदकाचो आमचो एक विशय आसा, मुख्यमंत्र्याक खबर आसा, तोय तांच्यांनी सॉर्ट आवट करचो. लास्ट फायर डिपार्टमेंट मुख्यमंत्र्याक खबर आसा फायर बिल्डींग मातशी बेगीन काम करपाचें, बाकी सगळें फायर डिपार्टमेंट बरें काम जालें. अंतोनी वाज 2 मिनटां उलयला, 2 मिनटां. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक अपोज करता उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचे कोडताली जंक्शन जें वास्को सर्कल आसा थंयसर नॅशनल हायवे हांगासर आमकां एक स्पेस आसा आनी ही स्पेस हांव म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा सर, जाता जाल्यार आमचे जे डॉक्टर जॅक सिकेरा हाचो स्टॅच्यू जो आमचो सर्कला लागीं घालचो, कित्याक जेन्ना आमकां डॉक्टर जॅक सिकेरान जे आमचे महाराष्ट्राक मर्ज जावपाचें आसलें तें आमचें गोंय राखपाक लागून आमकां एक संदी मेवलेली आसा आनी ही संदी आमकां एज अ म्हाका पंच जावपाक मेवलो, सरपंच जावपाक मेवलो, म्हाका ZP जावपाक मेवलो, MLA जावपाक मेवलो. हांव मागता आमच्या सरा लागीं तुमी आमचे कोडतालीचें जंक्शन आसा थंय गव्हर्मेंटान एक तेजो स्टॅच्यू घालचो, ना जाल्यार स्टॅच्यू घालपाक गव्हर्मेंटाक जर जायना जाल्यार म्हाका एक तर NOC देखून दी जाल्यार आमचे गांवचे सगळे एकठांय रावन आमी हो स्टॅच्यू घालपाक शकता. तशेंच आम सर डॉक्टर जॅक सिकेराचो सर्कलाक सर. मागीर आमचो कोडताली टेनंट एसोसिएशन आसा थंय आमचे हायवेर वॉर्डान टू कोडताली जंक्शन हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता उदकाक लागून. तुमी जाता तितले बेगीन आमचे दोन एटलिस्ट दोन तर आमकां कल्वर्ट बॉक्स दिवची. तशेंच कोडताली आमचे कितले क्रॉस ड्रेनेज आहा त्यो ओपन करच्यो. तशेंच हालींच आमचे कोडताली लँडस्लायड जाल्लें आसा आनी रिसेंटली लँडस्लायड जाल्यार रिटर्निंग वॉल घालून ओ तेजे स्टेप घालून जाता ते बेगीन आमचे ताका रिटर्निंग वॉल घालचें. तशेंच स्पीकर सर, कोडताली जे आमचे सुत्रान तशेंच आमचे स्लोली आमचे मड वाज देंवोन येता. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमचे रिटर्निंग वॉल घालून आमचे टँक जो आहा तिवूय आमकां रिपेर करपाक जाय. बाकीचे फ्लायओवर जे आमकां केसरवाल टू टायटन हांगासर आमकां लोकांक बरो प्रॉब्लम जाता, तांकां flyover. Fernandes. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयल्या सुवातेर हांव ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्र मोदीजी तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर ताका हांव चडांत चड thank you म्हणटा, कित्याक आमचो पोप फ्रांसीस आमकां फर्स्ट टायम व्हडल्या एक्सपिशनाक येता गोंयान आनी आमच्या आख्ख्या गोंयकारांक आमचें हें व्हडलें व्हडलें भाग जावन आसा. तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमचो पोप आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान पास जाता म्हणून तें एक आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक एक व्हडलें जावन भाग जावन आसा. तसोच तो एक बऱ्यांतलो बरो एक ब्रीज बांदून दिलेलो आहा आमकां आमच्या चिंबला फ्लायओवर, कितलेच लोक आमचे थिंगा मेलेले आहा, ताका लागूनय हांव thank you म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक. आनी तेकाच तेंकोन त्या ब्रिजाक तेंकोन एक वाव आहा व्हडलो दर्याचो एक फांटो आहा, एक 100 मिटर सुमार ताका ब्रेथ आहा. थिंगासर कितें जालां, थिंगा पायपां घातलेल्या कारणाक लागून थिंगासर रेप जाला आनी पायपां गेल्या पोंदाक आनी उदीक पावसान इन्नेचें तिन्ने वचना, ताका लागून खुबशे शेतकार आमचे थिंगासर आमचे त्रासान पडलेले आहा. तशेंच स्पीकर सर, आमच्या सांताक्रुजान रस्त्याचें कंडिशन सारकें बॅड जाल्लें आहा, कित्याक अंडरग्रावंड केबलिंग गेल्लें आहा आनी केबलांक लागून आमचे रस्ते पिड्यार जाल्या वाड्या वाड्यांनी आनी सगल्या वाड्यांनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या आख्ख्या वाड्यांनी. तशेंच आतां थोडे रस्ते उरल्या खुबशे केल्या, ताका लागून thank you म्हणटा सीएमाक. आनी खुबशे आमचे रस्ते व्हडले व्हडले उरल्या ते आतां आमचे जालेले आहा, पास जालेले आहा, ते बऱ्यांतले बरे आमच्या सीएमान पास करून दिवचे. तशेंच स्पीकर सर, एक कम्युनिटी हॉल आमचें उरलां करपाचें, तशेंच मल्टिपर्पज हॉल आमचे सांताक्रुजान, तशेंच एक मार्केट उरलां थिंगासर, तशेंच वाडये अंडरपास, तशेंच मेरशे सान सुबेद्राबार हे रस्ते आमचे उरल्या तेय करून दिवचे. स्पीकर सर, मातसो थोडो टायम दी नाल्यार हें जातलें. स्पीकर सर, आमचे रस्ते दोन रस्ते आमचे कॉलेप्स जाले पावसान, एक सांताक्रूज आल सांताक्रूज चडटा थिंगा आनी एक चिंबला. हे रस्ते तर आतां सारके कोन्ना इमर्जन्सीचेर जाल्यार केन्ना आनीक मोडोन कोणूय थिंगा मरोंक शकता. तशेंच स्पीकर सर वॉटर सप्लायाचेर उलयतना आमच्यो 4 टांकयो ज्यो आमी घेतल्या, 2 चिंबला, 2 आल सांताक्रूज, ह्यो 2 घेतल्या इंदिरानगरान, ह्यो टांकयो बऱ्यांतले बऱ्यो बेगीनच्या बेगी त्यो बांदून दिवच्यो कित्याक ऑलरेडी एस्टिमेट काडून रेडी जाल्ले आहा. तशेंच आमचे पायप लायनी पास केल्या ऑनरेबल सी एमान, वर्क ऑर्डर जाली, पायपां हाडून एके कडेन उडयलेले आहा मेरशे. तशेंच कालाफ्राय उडोवपाचें आहा, तें एक काम करतना हे हे रस्ते न्यू बांदलेले आहा. स्पीकर सर एक मिनट, हे रस्ते बांदलेले आहा ते न्हू रोड कटींग करतना म्हाका जेसीपीन कट केल्ले नाका, ते म्हाका हितून आमच्या व्हील कटरान कट करपाचे. तशेंच आमकां थोडे एक कदंबा रोडाचेर आमचे जे इंजिनियर आहा, हे कदंबा रोड आमचो स्पीकर सर ओल्ड गोवा पडला तो ते इंजिनियर म्हाका फकत सांताक्रूजचेच थिंगासर घालपाक जाय. आमचे कशे दुसरे engineer speaker sir interfere जायना पळय तशें डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. पी डब्ल्यूचे उलयता चड एक्चुअली आमची सगळीं कामां माननीय मुख्यमंत्री करता, तरी आसतना कांय गोश्टी नदरे मुखार हाडूंक सोदता. पी डब्ल्यूचे उलयता आसतना आमच्या power house circle to Davorlim church जो रस्तो नेसाय पर्यंत वयता, तर नेसाय 4 लेन वायडनिंग जालां, रस्ते वाडले आनी आमच्या दवर्ली हांगा सरकारान लँड एक्वायर केला, पूण हांगासर बोथ सायड वायडनिंग करपाची गरज आसा. कारण चांद्रा बायपास रोड जाला आनी इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा, त्या रोड आमच्या दवर्लीसून हेवी ट्राफीक वयता, त्या खातीर दोनूय सायडीन रोड वायडनिंग जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या दवर्ली हांगासर रेल्वे क्रॉसिंग आहा, तेन्ना थंय आमकां फ्लायओवर करपाची गरज आसा. कारण दिसाक 20 फावटी तरी क्रॉसिंग जाता आनी 10 ते 15 मिनटां गाडयो दोनूय सायडीन ब्लॉक उरता, ह्या खातीर फ्लायओवर जावपाची गरज आसा. तशेंच आमचे 2 पंचायती जर एकी कडेन हाडटले, आके बायस आनी नावेली पंचायत, जाल्यार एक बारीकसो एक ब्रीज बांदपाची गरज आसा. कारण खूब रावंड घेवन हे नावेली वयचें पडटा, त्या खातीर एक ल्हानसो जर ब्रीज बांदलो जाल्यार दोनूय पंचायतीक शॉर्ट डिस्टन्स जातलें. त्याच प्रमाणे आमी स्पीकर सर पळयता की आमचे एक ओल्ड पायपलायन आसा ती चेंज जावपाची आहा. Pipeline AC water supply pipeline by DI pipeline from Ravanfond junction to Ravla हांगा एस्टिमेट जाला आनी टेंडर जावपाचें आसा. स्पीकर सर दुसरें आमी उलयता आसतना पोलीस डिपार्टमेंटाचें आमच्या ना एकूच मिनीट सर, आमच्या रुमडामळ हांगा आवटपोस्ट जाला आनी जेन्ना हांव सरपंच आसलो तेन्ना आवटपोस्ट करपाक पंचायतीची 2 दुकानां दिल्लीं, पूण आयज स्पीकर सर थंय लेडीज कॉन्स्टेबल ना, तर लेडीज कॉन्स्टेबल जावपा जाय. त्याच प्रमाणे पंचायतीचें रेंट 8,15,000 कितें तरी उरला, पंचायतीन लेटर केला, अजून तांकां दिवना, तेंय दिवपाची गरज आसा. Thank you speaker sir. Yes. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands of grant move today. Speaker sir, उलोवपा जाय ते पूण 2 मिनटो एक पेज पासून जावपा ना, सो 2 मिनटान उलयता, 2 मिनटां उलयता, पूण पूण ती 2 मिनटां उलयती मागीर मातशें काम कर, 2 मिनट उलयती तीच काम मागीर कर. उलय उलय. Speaker sir, demand number 32 finance एक सामकी व्हड एक प्रोजेक्ट आहा आमचो, तूं जाणा, 4 टर्म जाले, 3 MLA जाले, हांव तिसरो MLA. सो प्लॅन चेंज जाले, तुवें एश्योरन्स म्हाका जायत दिलो, पूण म्हाका आज एश्योरन्स एक डेट दी केन्ना स्टार्ट. हें तुगे फायनान्सा GSIDC फायनान्सान लागून तुमगे फायल दवरलो, ही मातशें बेगीन जातली ह्या म्हयन्या जाल्यार ह्या म्हयन्यान स्टार्ट करपाक म्हाका एक सांग एश्योरन्स दी. Speaker, demand number 17 police, ते आमचें कुंकोली पुलीस स्टेशन आहा ती आमकांय लागता. सो लास्ट टायम हांवें डिमांड घायला आमचें असोल्णा आवटपोस्ट आहा ताजो अपग्रेड करून पुलीस स्टेशन करपाक. एज अ प्रोसेस स्टार्ट जाला, इन्स्पेक्शन जालें, रिपोर्ट गेलो आहा, तो मातशें मुखार व्हरान हें मातशें बेगीन कॉमर्स करचें म्हणून. स्पीकर सर, पुलिसांचें उलयता आसतना जाय जावन उलयलें ड्रग्सांचें, तो एक मेन्शन करपाक सोदता कित्याक आयज ड्रग्सां लागून पुलिसांचें नांव जायत पेड्यार जाता. LQ number 47 dated 2 August 2023 तेजेर म्हाका कन्सर्न म्हणल्यार 1000 केसीस आहाय म्हणून. Speaker sir, ANC anti narcotic cell आयज मातशें अलर्ट जावपाक, स्ट्रिक्ट जावपाक जाय आनी ते ऑफिसर्स आहाय ते मातशे ट्रान्सफर जावपाक जाय. एकू मेन्शन करता स्पीकर सर, एक केस सांगता तुका, एक ऑर्डर येयलो, 2 कॉन्स्टेबल ते थिंगा ANC 9 वर्सां जालीं, 9 वर्सां जालीं ते थिंगाच आहाय. हांव ते टेबलार दवरता, ऑर्डर दवरता, हें मातशें माफ करून दिता, हें मातशें हे ट्रान्सफर जावपाक जाय, ना जाल्यार ड्रग्स हे चलत रावतले. ते वचोना ते ऑर्डर येयलो आहा. Serial number 132 and 174. Speaker sir, I rise to speak on the demand. So specific, हे 2 मिनट्यो. स्पीकर सर, आमगेलें केपेंचें पुलीस स्टेशन तुवें काल उल्लेख केलो GSIDC बेगीन करपाक केलो म्हूण 4 वर्सां जालीं केपें पुलीस स्टेशन काम जायना. मातशें एश्योरन्स जाय स्पीकर सर चीफ मिनिस्टरा कडेन की केपेंचें पुलीस स्टेशन हें ताबडतोब बिफोर डिसेंबर तूं इनॉग्रेट करलो म्हूण before this December 2024. Speaker sir कानांगिनी आमकां बेतूल एक पुलीस आउटपोस्ट जायो तो एक मातशें दवरपाचो. Speaker sir STP plant जायो इन केपें. चीफ मिनिस्टर हांव 4 वर्स सांगलें तुका एक Quepem police station outpost STP plant in Quepem ना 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 Cuncolim Quepem police station. Speaker sir sports complex इलेक्शनाक तेन्ना केपें पुलीस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बंद जाता हें मातशें आज काड दीस एश्युरन्स I want. आनी एक फ्रिडम फायटर आमगेलो रोहीत बरड म्हणा केप्यां he is applying for this post इतलो तेंपू जालो. His father was a freedom fighter Rohit Barad. हेगे मातशें एक काम जावपाक speaker sir just this four. Praveen Alekar. Yes. Speaker sir, I warm wish on National Handloom Day. I congratulate all the weavers and artisans of Goa and especially Urja Training and Research Academy of doing tremendous work on handloom in the state of Goa. Speaker sir, yes. I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 21, public work. जो आयज नॅशनल आमचो रोड MVRान जो मालप्या जे प्रोटेक्शन वॉल काडले ते म्हाका दिसता खूब पुअर इंजिनियरींग काम जाल्लें आसा. ते ताका लागून सर 2 मिनटां न्हू म्हाका 5 मिनटां जाय. 2 मिनटां स्पीकर सर 2 मिनटां ताका लागून हांव ताणें सांगू रे पूण हांव सीएम सराक सांगूंक सोदता जे पळय आयज प्रोटेक्शन वॉल ती दोनूय मोडलेली आसा ऑलरेडी दोनूय सायडीन ते जाता इतले बेगान बरे इंजिनियर लावन जाता इतले फास्ट ते क्लियर करून ते आमकां दिवचे. कित्याक आनी जे सर्वीस रोड पळय जेन्ना डायवर्ट केल्ले त्या रोडाची खूब हालत बेकार आसा. ताका लागून जाता इतले फास्ट ते तो रोड तो करून दिवचो आमकां. तशेंच उग्याय बी उग्या जेन्ना पळय तो रोड कितलींशींच वर्सां बंद दवरलेलो आनी जेन्ना हांव जेन्ना इलेक्ट जावन येयलो तेन्ना तेंच्या कडेन हांवें तो प्रॉमीस केल्ले खुबश्यो गोश्टी आनी आयज तो रोड रेडी जाला ते सायडीन आनी तांकां ऑलरेडी तेंचे प्रॉमीस कितें आसलें तें आजुनूय तांकां दिवंक ना. ताका लागून जाता इतलें फास्ट तेंचे पळय कितें तांकां ड्रेन करूंक दिवंक जाय ताका तांकां सर्वीस रोड करून दिवंक जाय हें जाता इतलें फास्ट मातशें उग्या तांकां तें करून दिवचें. म्हाजो सगळ्यांक डिमांड आसा जे पळय मोपा रोड आसा आतां जो स्टार्ट आहा तो ते दिता सर पण म्हाजो demand. Speaker sir, I rise to support demands listed in today's order. ना लिस्ट ना हांव इतलेंच सांगता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता ऑन फायनान्स बजेटरी एलोकेशन तेणें सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशनाक 300 क्रोर म्हणटा तो तेजे वयरूच लागतले. Whether centre is giving state is giving पण तेजें काम ह्या म्हयन्याच्या एंडाक सुरवात जावपाक जाय. थिंगा टेंटीड एकोमोडेशन भरपूर pilgrims from outside the state म्हणजे इंडियेचे लोक येवपाचे आहा तांकां tented accommodation with water facility आनी टॉयलेट्स हे करून दिवपाक जाय. स्पीकर सर तेजे भायर toilets for general public will be coming. ते लास्ट टायम जे टॉयलेट आहले ते 10 वर्सां पयलीं ते लेस पडले आमकां. जावंक ना स्पीकर सर 2 मिनटां हांव उलयता न्हू सोंपयता. स्पीकर सर एक्सपोजिशनाक 400 क्रोराचे बजेटरी एलोकेशन ऑनरेबल सीएमान सप्लिमेंटरी बजेटान घेवचें हें म्हाजो रिक्वेस्ट आहा for Saint Francis Xavier exposition. तितून सगळे भाशेचे फॅसिलिटी CCTV आसूं पुलीस हे आसूं बाकीचे बंदोबस्त सगळे टोटल एक कमिटी काडची. येस आनी हे फुडें व्हरचें. Okay zero tolerance to drugs on police हांव एकूच उलयतां स्पीकर सर जे केमिकल ड्रग्स आहा हे मोठ्या प्रमाणान वाडपाक सुरवात जाल्ली आहा. Honourable chief minister has taken cognizance I know that but he needs to take do more to finish this chemical drugs in the state of Goa. Deputy Speaker Jeet Arolkar. Because I support the demands, oppose the cut motion. Zale. Yes, okay. Yes. Speaker sir, Honorable Chief Minister, रोकडेच सोंपयता. फूट ओवरब्रिज एट करासवाडो तुमी सांगला तशें पेडे जंक्शन तुमी ऑलरेडी एप्रुवल केला. बाब आमदार कार्लुसूय खबर आसा आमी वांगडा ते करून घेतले. पॉटहोल फिलींग मातशें खूब गरजेचें आसा, ते प्रायोरिटीचेर घेवचें. Financial approval for Ravindra Bhavan 3 म्हयने भितर बाब मंत्री बाब गोविंद गावडेन आमकां अश्योरन्स दिलेलें आसा. तशेंच आमी परत जाय जाल्यार आमी विजीट करया आनी तुमी मातशें फायनान्शियल अप्रुवल मातशें दिवचें तेजेर. PWD divisions headquarters at Dattawadi, बाब निलेश कब्राल मंत्री आसतना तेणें एप्रूव करून दिल्लें तें इन your PWDची मिटींग आसता ती. Milling of all major roads in Mapusa constituency तें फायल पेंडींग आसा. Giri to Mapusa widening right from Green Park junction till Mapusa Bodgeshwar widening and resurfacing, बायपासाची गरज आसा तें मातशें करचें. सिवरेज नेटवर्काचो मोठो इशू आसा, सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाचें कांय आजुनूय कांय खबर ना. Fire and emergency services, quick response vehicle आनी ladder platform of 42 metres. Thank you speaker sir. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, विरोधक आपूण एक एक वर उलयता, म्हणजे ऑलमोस्ट 4 वरांचें उत्तर म्हाज्या कडल्यान अर्द्या वरानूच अपेक्षीत करता. म्हणून तेंच्यांनी एक्चुली खरें म्हणजे आमच्या रुलींग सायडींतले सगळे खूब कमीच उलयता. फुडले फावटी तुमी सारकेंच कितें तें डिवायड करून दिवचें. आनी हांव तितून चड वेळ वचना. आज नॅशनल हँडलूम डे, तुमी कुणबी शॉल तुमीय घातला, त्या ती सगळ्या विवरांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी म्हाका खूब खोस भोगता की आमी कुणबी शॉल हो आमी परत एकदां रिवायव करपाक शकले आनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागांत कुणबी शॉल जो आहा पळय न्ही हो आज दिसपाक लागलेलो आहा. स्पीकर सर, आयज ह्या विधानसभेच्या मान्सून सत्राचो हो समापनाचो दीस आसा. फाटले 4 आठवडे बजेट आनी विविध खात्यांचे डिमांड्स, ग्रांट्स हाजेर भासाभास जाली. आमच्या विधानसभेचें ब्रीद वाक्य आसा, लोकशक्ती विशेश असते, म्हणजे पावर टू the people. लोकांनी आमकां सगळ्यांक आपलें प्रतिनिधित्व म्हणून निवडून दिल्यात आनी आमची जबाबदारी आसा की लोकांची दिशाभूल करची न्हय. सरकाराचेर शेक काडूंक जाय म्हणून बेशूट आरोप करप, प्ले टू the gallery करप ह्यो गजाली against the spirit of the house आनी म्हणूनच अभ्यासोनी प्रकटावे ही भुमिका आमची सगळ्यांची आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हें सांगून हांव demand number 5 demand number 5 prosecution, demand number 6 election, demand number 17 police, demand number 18 jails, demand number 21 public work, demand number 22 vigilance, demand number 23 home, demand number 25 home guard and civil defence, demand number 26 fire and emergency services, demand number 30 small savings and lotteries, demand number 32 finance हाजो कटमोशनाक विरोध करता आनी म्हाजे विचार मांडटा. स्पीकर सर, हांव तेच ऑर्डरीन वयता आनी ऑर्डरीन वयता आसतना तांच्यांनी जे कट मोशन मांडल्या हाकाय बी हांव उत्तरां दीत वता, म्हणजे जेणे करून टायम कमीत कमी टायमांत हांव तें सोंपोवपाक शकतलो. Speaker sir, conviction rate of the criminal cases हाजेर कंटिन्युअसली सगळे जाण उलयले आनी खास करून एडवोकेट कार्लूस बापूय उलयलो, जो एक्चुली फाटले फावटी 18% आशिल्लो, म्हणजे हांव 22-23 सांगता तो 24 33% आसा. कंपॅरिजन करीत जर लास्ट इयर जाल्यार ताज्या पेक्षा हे फावटी म्हणजे आमी कन्विक्शन रेट जो आसा हो खूब मोठ्या प्रमाणात वाडला, डबलीन वाडला म्हणपाक कांय हरकत ना. स्पीकर सर, आमी प्रोसिक्युटर्स जे आसा पळय न्ही, session court, special court, JMFC court ह्या सगळ्यांनी खंयसरूच आमच्या कडेन शॉर्टेजीस ना. APP आनी PP आमी सगळी कडेन आमी दिता. आमचे परफॉर्मन्स our prosecutors हो कंटिन्युअसली आमी मॉनिटर करता, होम डिपार्टमेंटूय मॉनिटर करता, तांकां टायम टू टायम ज्यो ट्रेनींग दिवपाक जाय तेंय करता आनी एक्विटल आनी डिस्पोज ऑफ the application hey closely आमचो DGP, director of the prosecution, chief secretary हेय सगळे मॉनिटर करता. आजुनूय हांव तांकां इन्स्ट्रक्शन दिता की कंटिन्युअसली हें मॉनिटर करचें म्हणून. Speaker sir, new criminal laws 1 जुलय 2024 हे डिपार्टमेंटात लागू केला. ताजे ट्रेनींग प्रोग्राम्स आमी to the prosecutors, police officials, आमचे IRB staffs ह्या सगळ्या जाणांक न्यू क्रिमिनल लॉजचे ताजें ट्रेनींग दिवपाक सुरवात केल्या. स्पीकर सर, आमी time to time national conferences ही मुंबय आनी बाकी ज्या जाग्यार जाता त्याय जाग्यार ती आमी सगळीं वचून एटेंडूय आमचे सगळे प्रोसिक्युटर्स करता. हाज्या भायर म्हणजे आमी वेगवेगळे आमचे PP वचून national conference of the forensic science university फोंडें, त्याच बरोबर student of the Salgaocar law college, NIT college, IIT college हांगासर आमी ऑर्गनायज करता आनी ताज्याय भायर दूरदर्शन आसतलें किंवा बाकी सगळी कडेन आमी वेरियस पद्दतीचे प्रोग्रामूय करता. आमी आमचे वेरियस ट्रेनींग प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे एपीओ एनजीओंक घेवन हेल्थ ऑफिसरांक घेवन पॉस्को एक्ट हाज्या खातीरूय बी वेगवेगळ्यो ट्रेनींग प्रोग्राम सुरवात करता. स्पीकर सर आमी ई प्रोसिक्युशन जे आसा पळय न्ही हें आमी सुरवात केला. त्या खातीर तुमी जो म्हटला पळय न्ही एक्विटल रेट तो आजुनूय बी आमकां खूब आमी सहसा म्हणजे हे जे आसा पळय न्ही एक्विटल रेट आमी वाडोवपाक जाय हाज्या खातीर कंटिन्युअसली एफर्ट्स घेत आसा. स्पीकर सर हांव इलेक्शनाचेर वता आनी इलेक्शनाचेर वयता आसतना तशें हार्डली थोडे जाण इलेक्शन ह्या विशयाचेर उलयल्या आनी इलेक्शन ह्या विशयाचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता स्पीकर सर आमकां थंयसर एक म्हणजे ह्या आमकां आमच्या डेप्युटेशनाचेर आमकां स्टाफ घालचो पडटा कारण ताका फूल टायम काम नासता. तांकां काम जें आसा हें ड्युरींग the election पिरियडूच आसता. रोल आनी बाकीचो कितें आसा हो election commission with the concern with the central election commission time to time update करप, परत फक्त डिलीशन एडिशन हें काम जें आहा तें स्टेटीचो इलेक्शन कमिशन करीत आसा. त्या खातीर ताका लिंक जी आसा ती planning and statistics birth death rate हाज्या कडेन लिंक करून ते आमी जे डिलीट जावपाचे आहा ते आमी instruction to the BLO हे दिवपाक लायता. तेंचो पेमेंट थोड्या जाणांचो डीए पीए कितें उरला पळय न्ही तो आमी जाता तितके बेगीन क्लियर करपाक लायता. बट इलेक्शन कमिशनाचें ऑफीस हें आमचें खूब बऱ्या पद्दतीचें काम जें आसा तें करता. स्पीकर सर हांव ताजेर व्हडले एक 2-3 कट मोशन्स तुमी घातलेले बट तरी सुद्दां म्हणजे ह्या विशयाचेर हांव आमचें हें खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. स्पीकर सर तिसरें म्हणजे third demand is a police. आनी पुलिसीचेर उलयता आसतना बरेच जाण म्हणजे पुलिसांचेर फार मारपाक जाय काय कोणाचेर फार मारपाक जाय म्हाका खबर ना अशा फार मारून उलयल्या. बट हांव एक गजाल सांगता की तुका जर दिसता आसत की बाबा आमचे पुलीस एस बी आसतले, क्रायम आसतले, एंटी नार्कोटीक आसतले, हे सगळे डिपार्टमेंट्स वेगवेगळ्या पद्दतीचे विजील म्हणजे क्लोज लक्ष दवरून ताजेर मॉनिटर करीत आसता. बट तेज्या व्यतिरिक्त तूं उलयतना उलयलो की खंयच्या तरी इश्कोलान ड्रग्स मेळटा म्हणून. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा एंटी नार्कोटीक सेलचो पीआय इन सिवील तुका मेळपाक येतलो. तूं कॉन्फिडेन्शियली ताका नांवां दी, तुका खंयसर दिसता ती सस्पेक्टेड दी, आतां तेजेर एक्शनूय जातलें आनी तरी जावंक ना आसत जाल्यार म्हाका सांग. हें हांव ज्या ज्या आमदारांनी ह्या विशयाचेर सांगलां तितक्या आमदारांक हांव पर्सनली मेळपाक लायलां. हांवें तांकां सांगलां पर्सनली मेळपाक लायलां. आमी भायर उलोवच्या पेक्षा आमकांय बी म्हणजे झिरो डावन जाल्लें जाय. आमी ड्रग्स टॉलरेट करिना आनी ह्यान फुडें केन्नाच करचें ना हें हांव सरळ सांगता. आनी म्हणून ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा खातीर मागीर आमचे SP north, SP south आसूं किंवा एंटी नार्कोटीक सेल आसूं किंवा खंयचेय they will strictly monitor करून ते क्रॅकडावन करतले. मागीर ते कसले आसूं, कॅमिकल आसूं किंवा तो गांजा आसूं किंवा आनी कितें आसूं. म्हणजे हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता आमकां भुरग्यांच्या मदीं अवेरनेस करपाची गरज आसा. हांवें एक केस फक्त नांव घेयनासतना सांगता, पयर म्हाका हांव दिल्ली गेल्लो थंय एक गोंयकार महिला मेळ्ळी. ती म्हणाली आपल्या चल्याक भितर उडयला म्हणून. हांवें सहज म्हटलें म्हाज्या कडेन म्हाजो OSD आसलो, चॅक कर केस कितें ती. तेणी ऑनलायन ड्रग्स मागयल्ले आनी ताका शेवटी तो रॅकेट क्लियर कट आर्किटेक्ट शिकतालो भुरगो, ताका लास्ट ताका धरलो आनी तो भितर उडयलो. आतां आमी त्या खातीर म्हणजे हांव सगळें पुलीस सगळें करीत आसा बट आमी हेजो अवेरनेस जो आहा पळय न्ही होय खूब मोठ्या प्रमाणांत जो आसा म्हणजे ड्रग्साच्या बद्दल सेन्सिटिवनेस आनी अवेरनेस हो क्रिएट करप गरजेचें आसा. Speaker sir reduction in crime आमी जें म्हणटा की क्रायम रेट जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्युअसली क्रायम रेट कमी जावपाक जाय. तो डिक्रीज 22.83% ड्युरींग the year 2023 जाला. डिटेक्शन इन क्रायम हो रेट जो आसा पळय न्ही वाडत 90% डिटेक्शन केसीस आमच्यो दर वर्साक जाता. एक्शन इन ड्रग्स हांवें सांगलें की हालींच आमी 172 kg drugs worth of rupees 5.5 kg हो सीज केला. 159 kgचो ड्रग्स हाल्ली म्हणजे हाल्लीच्यो दोन हे ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो कंटिन्युअसली केला. त्या खातीर हें सगळें सांगता आसतना आमी रिडक्शन इन क्रायम करपा खातीर increase the focus on the street crime, okay, more police visibility, zero tolerance, tenant verification, focus on the evidence base, public outreach, okay, tourist friendly आनी improving the health of the staff हाजेर भर दिला. पुलिसाक स्ट्रेंथन करप आनी ताच्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान सगळ्या टायम टू टायम करीत आसा. ट्राफीक मॅनेजमेंट म्हणजे एक्सिडंट ही स्पीकर एकूच हो नोट पट घायल्लो अबाउट ड्रग्स हांवें पळयला, बस तूं कळ्ळो म्हाका, बस सांगला तेजे उलय बस जाणा उलयता मरे बस. तेजे उलय सर, हांव पुलिसाचेर उलोवन सोंपोवच्या पयलींच तो चड उलोवपाक लागला. ना तूं ड्रग्स हांवें सरळ सांगलें सर, हांव उलयता म्हणून सांग, तो उलयतना डिस्टर्ब करूं ना. तो बरें एक वर उलयला, चार एलओपी म्हणून एक वर उलयता. अरे स्पीकर सर ते बरें, अरे आज गिलोटीन 8 आसा म्हणून सांगलें, बस आतां उलय मातशें उलय कंप्लीट करून दी. सर ट्राफीक मॅनेजमेंट आमकां एक्सिडंट हो आमकां मॅनेज करपा खातीर time to time traffic management करप हें गरजेचें आसा आनी रिडक्शन इन एक्सिडंट तशें पळोवंक वचत ओके डे बाय डे व्हिकलचो नंबर वाडत आसा. Vehicle 4 wheeler, 2 wheeler, rent a bike, rent a car, सगळ्यो ट्युरिस्ट येवपी व्हिकल्स आनी ताज्या भायर ड्रंकन ड्रायव ह्योय केसीस वाडत आसा. म्हणजे आमदार विजय उलयता आसतना तेणी फक्त 7 वापरले अशें ना, आमी ड्रंकन ड्रायकूच तुका आन्सर कोणी दिला कितें दिला तें म्हाका खबर ना, म्हाका कॉपी धाडून दी मागीर, आतां सांगना. बट ड्रंकन ड्रायव हाचेर फायन मारलेल्योच केसीस कितल्योश्योच आसा आनी आमी भितरूय उडयल्ले आसा, लायसनाय कॅन्सल केल्ली. हांव जाय जाल्यार तो दाखयता. हां, ते आन्सर कदाचीत चुकला आसत, हांव ना म्हणना, कदाचीत चुकला आसत, बट केसीस ह्यो कितल्योश्योच खूब मोठ्या प्रमाणान आसा. पूण हांवें वजन इन्स्ट्रक्शनूय दिलां की तेजेर आन्सर दिता आसतना तें सारकें दिवपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर आमी टार्गेट करता की हाजे खातीर जो प्रिकॉशन्स मेजर्स जे घेवपाक जाय म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, PWD department आनी पुलीस डिपार्टमेंट हाच्या खातीर कंटिन्युअसली आमी वर्किंग करता आनी हाजेर आमचो लेटस्ट टॅक्नोलॉजी वापरून कितें करप हाज्या खातीरूय बी आमी सुरवात केल्या. म्हाका खात्री आसा की आमी ट्राफीक रुल्स आनी बाकीचो अवेरनेस स्कुलांनी आमी त्या खातीर मेन कशें आसा सुदारतले आसत जाल्यार स्कुलांनी जो अवेरनेस करपाक जाय तोय अवेरनेस स्कूल कॉलेजीस लेवलाचेर आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत सुरवात केला. Speaker sir regarding the crime branch आमी पळयता की क्रायम ब्रांच जी आसा पळय न्ही आतां पर्यंत वेगवेगळ्या पद्दतीची स्ट्रिक्टली आमी एक्शन्स जे आसा तेज्यो घेयत आसा. स्पीकर सर हांगासर वेगवेगळे ड्रग्स सीज करप आसतलें, लिकर सीज करप आसतलें, वेगवेगळ्यो गॅम्बलिंगच्यो केसीस आसतल्यो, स्टेटीत ज्यो कितें जाता ताजेर आमी time to time cyber fraud आसतलें हाजेर सातत्यात अशा पद्दतीचे सायबर क्रायम जी रायबंद्रा ताजो वेवस्थीत लॅब एस्टाब्लीश केला आनी थंयच्यान ही ब्रांच ही काम करता. स्पीकर सर जी इंटरस्टेट बाकीची कितें ह्यो गँग्स किंवा जे ऑपरेट करतात विशेश करून सायबर क्रायमच्या बाबतीत ते सगळे सोदून काडपा खातीर आमचे पुलीस डिपार्टमेंट्स तांच्या कडेन कम्युनिकेट करून ह्यो केसीस क्रॅकडावन करपाचो प्रयत्न करता आनी टायम टू टायम हाच्या खातीर ट्रेनींग आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली करीत आसा. स्पीकर सर आमी सायबर क्रायमचो म्हणजे मनी फ्रॉड जो जाता पळय न्ही तेतूंतल्यान आतांच 6.5 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली आमी वाचयले. म्हणजे तेंच्यांनी ट्रान्सफर केल्लो टायमार तेंच्यांनी फोन केलो म्हणून तेंचो एकावंट सीज करपाक शकलो, ज्या एकावंटाचेर पयशे गेला. फुडलो प्रोसेस सुरू आसा तांचो तांकां एकावंटा वयल्यान पयशे मेळोवन दिवपा खातीर. आतां पर्यंत सायबर क्रायमाचो अवेरनेस आमी यंग युथाच्या मदीं जवळपास 23,000 लोकांच्या मदीं हो कंटिन्युअसली कशा पद्दतीच्यो सायबर क्रायम्स जावपाक शकता त्यो सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तो तांकां अवेरनेस जो आहा पळय न्ही हो सगळ्यांच्या मदीं आमी केलो आनी वेगवेगळी आमी हेजो सायबर क्रायमाचो हेल्पलायन नंबर is 1930 हाजेर टायम टू टायम आमी कंप्लेन कर हें कंटिन्युअसली सांगत आसता. स्पीकर सर आमी SIT land grabbing केली आनी SIT land grabbing केली म्हणून तरी लोक अवेर जाले, नाजाल्यार हेजी लँड तेका वीक तेजी लँड हेका वीक ही फ्रॉड फाटले 15-20 वर्सां कंटिन्युअसली चालू आशिल्लें तें बंद जालें. आतां जमीन घेवपी सुद्दां आपले पेपर चड करून वेरीफाय करपाक लागलो, जो फॉरेन कंट्रीन आसा तोय टायम टू टायम आपले टायटल चॅक करपाक लागलो. सगळे जाण त्या ती प्रॉपर्टी सेव जाली म्हणपाक काय हरकत ना. अश्यो जवळपास 49 एरेस्ट म्हणजे एकट्याक 2-2 48 केसीस रजिस्टर्ड जाल्या आनी 49 एरेस्ट आमी आतां पर्यंत केल्यो. 93 अनक्लेम प्रॉपर्टीज आज गोवोरमेंटा कडेन आसा. गव्हर्मेंट कंटिन्युअसली तेजेर SIT commission घातलें, तेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो, तो रिपोर्ट आमी एक्सेप्ट केलो आनी तेजेर आतां परत कोर्ट आनी हें तें सुरू आसा. त्या पद्दतीन स्पीकर सर म्हाका दिसता आमकां एक्सपडायट करून आमी जशें म्हटलां जेची लँड जेका आसतली ती तेका दितली, जी नो मॅन लँड आसत जाल्यार ती उरतली. बट हाज्या फुडें म्हणजे जे डॉक्युमेंट फ्रॉड करप आनी लँड विकप ही प्रकरणां खुबशीं कमी जाल्या म्हाका दिसता. आज एक पेपराचेर येयल्या जाणा ती जायत रावता, ती फाटली जाल्ली आहा पयलीं ती आसतली, त्या खातीरय तेजेर आमी कंटिन्युअसली वर्किंग करीत आसा. Speaker sir, anti narcotic police station Panaji हे स्पेशली म्हणजे नार्कोटिकाचेर काम करता आनी ताज्या खातीर ताका म्हणजे पुराय 171 kilo drugs 5.47 crores of rupees international मार्केटान तेजी व्हॅल्यू आसा. अशें दोनदां हाल्ली ह्या 2024 म्हणजे 23-24 मदीं दोनदां रेड जाली आनी ताकाच लागून आमी मॅक्झिमम केसीस ह्यो NDPSच्या अंतर्गत आमी बूक करता आनी त्या खातीर ह्यो ज्यो आसा पळय न्ही तांकां हे हॅबिच्युअली अशा पद्दतीचे आसा पळय न्हू हांकां सगळ्या जाणांक PIT and DS रिकमेंडेशनच्या अगेन्स्ट तांकां हॅबिच्युअली रिपीटेड ऑर्डर तांकां मॅक्झिमम केसीस ह्यो बूक करता. स्पीकर सर, हाजेर कंटिन्युअसली कोस्टल बेल्ट आनी बाकीच्या कडेन आमी अवेरनेस जो आसा पळय न्ही हो करीत आसा. Speaker sir, economic offence cell ह्या सेलाच्या अंतर्गत अश्यो वेगवेगळ्यो वेगवेगळ्यो केसीस बजेटरी एलोकेशन ना last 2 years there is no. Speaker sir, this होय सेल आमचें खूब बरें काम जें आसा पळय न्ही इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल करता, ज्या अशा पद्दतीच्यो फ्रॉड केसीस ज्यो इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेला कडेन येता त्यो cases economic offence cell handle करता. इकॉनॉमीक फ्रॉड जावचें न्ही म्हणून अवेरनेसचे प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे त्या सेलाच्या अंतर्गत करता. हेज्या व्यतिरिक्त कोंकण रेल्वे मारगांव स्टेशन हे सेपरेटली काम करता. म्हणजे आमी एक कित्याक तर रेल्वे स्टेशनाचेर येवपी वेगवेगळे लोक तांकां टोटली मॉनिटर करून विशेश करून हांगासल्यान येवपी लोक हे गांजा हे घेवन येता तांकां मॉनिटर करप वेगवेगळ्या पद्दतीन आनी तांच्या कडल्यान बाकी कसले क्रायम जावचे न्ही हाजेरूय वर्किंग जें आसा पळय न्ही ह्या पुलीस स्टेशनचें आमचें जाता. Speaker sir, coastal security police force हो तितकोच आमचो विजील आसा, तितकोच काम करता खूब बऱ्या पद्दतीन आनी तांकां लागपी कोस्टल वेगवेगळी पुलीस स्टेशन्स आसा. सांगता आसतना की आमकां तांकां ज्यो कोस्टल बोट्स आमी ऑलरेडी नवीन बुकूय केल्या आमच्या कडेन आत्ताच्या घडीक म्हाका दिसता 15 EM fast interceptor patrol boat ही आमी पर्चेस केल्या which is 5.5 crores rupees. ती बाकीचे कडेन वता. ऑलरेडी पयलींच्यो दोन ज्यो आशिल्ल्यो त्यो त्यो स्क्रॅप जाल्या, सो that ताच्या खातीर त्यो स्क्रॅपाक काडल्या. परत आमी आजुनूय नवीन बोट्स ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो ताच्या कडल्यान घेवपाच्यो आसा. Speaker sir, harbour coastal security police station आसतलें किंवा आमचें बाकीची coastal police station, Chapora coastal police stations हाजेर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो पुलीस सेक्युरिटीज जे आसा पळय न्ही हे टायटन आमी सदोदीत करीत आसा. तेंच्या खातीर लागपी मॅन पावर किंवा बाकीचे सगळे दोन 15 M patrol boats with facility enhance patrolling हे आमी घेवपाचे आसा. रोखड्योच तांकां आजून नवीन ज्यो बोट्स हे आहा पळय न्ही त्यो आमी दितले. Speaker sir, woman police stations आमी स्पेशली वुमन क्रायमचेर उलयता आसतना आमी वुमन्स आनी चिल्ड्रन्स हाज्या खातीर स्पेशल वुमन पुलीस स्टेशन हें पणजेंतल्यान आमचें वर्किंग करता आनी ताच्या खातीर महिलांच्या मदीं भुरग्यांच्या मदीं अवेरनेस प्रोग्राम करप आनी तेंच्यो केसीस किंवा आतां जे केसीस वाडलेल्यो ज्यो दिसता पळय न्ही it is an woman आमचे खूब वुमन पुलीस PSI आनी बाकीच्या सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर वुमन PSI जी आसा पळय न्ही अशा पद्दतीची केस रजिस्टर्ड करून घेवपा खातीर सातत्यान थंयसर आसता आनी आमी अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो केसीस ह्यो सगळे कडेन रजिस्टर्डूय जावपाक लागलेल्यो आसा. Anti terrorist police station Ribandar ही ब्रांच आमची थंयसर आसा. आतां पर्यंत 32 बांगलादेशी नॅशनल स्टेईंग इल्लिगली हांकां डिटेक्ट केले. आमकां जवळपास 61 काश्मिरी हांकांय बी वेरीफायड केले आनी तितूंतल्या तितून 38 काश्मिरीज वेर वेरीफायड आनी परत तेंचे सगळे डॉक्युमेंट्स हे ते इल्लिगली रावताले. थोड्या जाणांक परत केसीस बूक केल्यो, तांकां बाकीच्यांक धाडून दिले. रेगुलर मॉक ड्रील जो आसा पळय न्ही हो कंटिन्युअसली स्ट्रॅटेजीक लोकेशनाचेर फाटले फावटी थिवी हांगासर तर त्या लालाची वस्ती काय कितें तो थंयसरूय केल्लो, अश्यो सोदून काडून थंयसर थंयसर मॉक ड्रील करप आनी regular capacity building through the central agencies हे करीत आसता. स्पीकर सर, आमच्या कडेन त्या खातीर अशें एंटी बाकीचे सगळे पुलीस फोर्स सेक्युरिटी ब्रांच येता आल्तिनो ही बी हांगासर सेक्युरिटी ब्रांच ही विशेश करून हे इंटरनॅशनल इव्हेंट आमकां ऑर्गनायज करपाचें जाता तेन्ना आमी special security branch, for example the G20 event आसतलो, इफी आसतलो, नॅशनल गेम्स आसतलो, लोकसभा इलेक्शन्स आसतले किंवा मेगा इव्हेंट आमी Shanghai cooperations organisations, VVIP VVIP visits, prime minister किंवा बाकीचे जाता, आमी सगळ्यांत बरी सेक्युरिटी आनी हे ह्या सगळ्या इव्हेंटाक दिली. म्हणून स्पेशली वयल्यान होम सेक्रेटरीज जेन्ना जेन्ना आयला हांगासर they have appreciated आमची बाकीचे सगळे G20 meetings आनी शंघाय कॉपरेशन ऑर्गनायझेशन जे हांगासर जाल्लें त्या खातीर आमच्या पुलिसाक तेंच्यांनी शाबासकीय दिल्या. टायम टू टायम तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीची सेक्युरिटी आनी प्रॉम्प्ट ह्या पद्दतीत दिल्या बद्दल. आमी स्टेट क्रायम रिकॉर्ड ब्युरो हाज्या अंतर्गत वेगवेगळे डॉक्युमेंटेशन करप आनी पुलीस स्टेशनचो ई समन्स आसतलो किंवा बाकीचे सगळे फक्त बदल जे तुमी EFRI जी म्हटली पळय न्ही हे आमचें फक्त पेंडींग आसा. थोड्या दिसाच्या भितरूय तें सुरू जातलें. We are for the permission तें सुरू जातलें. Okay, implementation of the meddler app हो अजून इन प्रोसेस आसा, इम्प्लिमेंट जावंक ना, तो करपाक घेतला. तोय बी एप जो आसा पळय न्ही होय आमी रेडी करता. Speaker sir, special branch again म्हणजे आमी दोनूय कडेन नॉर्थ सावथ ह्या पद्दतीत टू रिपोर्टींग करपा खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीत ही खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. फॉरेनर्स ब्रांच इन पेंजीम ही फेसिलिटेटूय करता आनी त्या पद्दतीच्यो बाकीच्यो लागल्यो जाल्यार केसीसूय बूक करता with a speedy disposal for the FRRO Mumbai हेच्या कडेन कम्युनिकेशन करून बाकीच्या कोणाक जे प्रॉब्लेम्स जाता ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीरय बी आमचे फॉरेनर्स ब्रांच इन पेंजीम ही वर्क करता. स्टेट पुलीस कंट्रोल रूम, ह्या स्टेट पुलीस कंट्रोल रुमांतल्यान सगळें मॅनेज करप. पुलीस कंट्रोल रूम 100 101 हाज्या कडेन परत ह्याच्या अंतर्गत 41 robot vehicles, 2 highway vehicles, 11 pink force vehicles, 54 PCR robot vehicle highway आनी हातूंतल्यान सगळो डेटा मेनटेन करप हें काम सदांच अपग्रेडेटेड ERSS 112 system हातूंतल्यान डायरेक्ट कॉल जरी आयलो आसत जाल्यार within a short span of time त्या इन्सिडंसा पर्यंत पावप हें काम आमच्या सातत्यात पुलीस हे करीत आसता. त्या खातीर रोखडेच म्हणजे क्वीक रिस्पॉन्स ह्या हातूंतल्यान आमी हें करता. स्पीकर सर, आमी बाकीचे कन्स्ट्रक्शनच्या बाबतींत नवे पुलीस स्टेशन तुज्या केप्यां घेतलेलें आसा. बाकीचे कडेन आमी वेगवेगळे कडेन आमची रिनोवेट करपाक घेतल्या. आगोनचे पुलीस घेतला हांवें, हांव सगळ्या हितूर वतना डिटेलान. स्पीकर सर, म्हाका दिसता फातोड्याचो आतां फावंडेशन स्टोन जावपाचो आसा. आगोंदा तुज्या हांव घेवपाक लायता रिनोवेट करपाचें कितें आसा पळय न्ही. केप्यां घेतला तुज्या ताच्या खातीर प्रोविजनूय दवरलां. हय जातलें मरे, एस्टिमेटेड कॉस्टूय केला तेजो, एस्टिमेट सुद्दां रेडी जाल्लो 7 कोटीचो करता. 772.67 लॅक्स, 7 कोटी रे, लाखांनी म्हणजे तूं 72 लाखान बांदूंक येयला. हय स्पीकर सर, तेच्या खातीर हे वेगवेगळे कन्स्ट्रक्शन आनी हे तें हें घेतलां. स्पीकर सर, आमी भरती जी पुलिसान जी केल्या पळय न्हू ही कंटिन्युअसली भरती केल्या. आत्तां जे पोस्ट वेकंट जाल्यात तेच फक्त पोस्ट वेकंट आसा. नवीन म्हणजे 706 IRB म्हाका दिसता ट्रेनिंगेक गेल्या आनी पुलिसूय सिलेक्टेड आसा, ते थोडे ट्रेनिंगेक वचपाचे आसा. Speaker sir, police training school Valpoi हें आमचें एक one of the best training school. तशें थंयसर आजून थोडेशें इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाक जाय, बट टायम टू टायम जे पुलीस भरती जाता तांकां विशेश करून पुलीस आसतले, होमगार्ड आसतले, लेडी पुलिसांक हांगासर आमी ट्रेनींग दिवपाचें काम हें आमच्या पुलीस ट्रेनींग स्कुलांतल्यान करता and which is an one of the good police training school आसा. It is an legal cell and vigilance department. आमी स्पीकर सर, हे विजिलन्स लिगल सेल आनी विजिलन्स डिपार्टमेंट पुलिसान आसा तेय बी ह्याच पद्दतीत आमी काम करता. स्पीकर सर, पुलिसीचेर उलयता आसतना बाब विजयान जो आरोप केलो की तेणी आमी कितल्या कोटीची म्हटली तेणी ती म्हाका खबर ना, 60 कोटी काय कितें तरी, 66,15,000. Speaker sir, I am placing on the table of the house. भायर तो पळोवन येयलो, तुमकां जाय जाल्यार जें आमी घेतलां अडीच. स्पीकर सर, म्हाका खबर, हांवें सांगलें न्ही, आयक एकच मिनट, हांव आतां 27 किलो आसा. स्पीकर सर, हितून न्ही न्ही विजय बाब, तूं आतां हांव आत्तां भायर वचून पळोवन आयलां. हय स्पीकर सर, हांव उलयतालें ती उखलपाची आसता, उखलपाची नासता ती. स्पीकर सर, हितून बरें. Speaker sir, स्पीकर सर, तेणी तो आन्सरान न्हू, तेणी आरोप करतना असो दाखयलो की ते. स्पीकर सर, हांव आतां सांगता न्ही हांव. स्पीकर सर, हांव सांगता. जर तुवें उखलपाचें केन्ना केन्ना मराठीनूय उलोवचो आतां. ती पुश करपाची आसा तेणी आतां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, येस, तुजी म्हायती. सर, तो कोंकणीनूच उलयता आतां, केन्ना केन्ना मराठीनूय उलोवपाची गरज आसा ताका. हय, तूं घरा बरो उलयता तूं. अरे बरो उलयता तूं, हांवें खंय ना म्हटलां. अरे बरो उलयता तूं, हांवें ना म्हणूंक ना. मराठी तूं चांगली बोलू शकतो. तेंच. स्पीकर सर, आमी उलया उलया तेच तर तुवें ताका तापयलो नाका बीन म्हणून, नाका म्हणपाक. आं, ते भायर कळ्ळें. स्पीकर सर, तुमी कंप्लीट करात. स्पीकर सर, आमी तुमकां आमकां सगळ्या जाणांक खबर आहा, ताज्यान जो इन्सिडंट जालो, टॅररिस्ट आयले आनी आमी कोस्टल स्टेट आसा, ताच्या खातीर आमकां इक्विपमेंट जे आसा पळय न्ही, हे प्रिपेर्ड रावचें पडटा. आनी तें पळयल्या उपरांत हांव मुद्दामून हांव पळोवपाक गेलो, तुमी पळयलां आसतलें, आनी प्रॅक्टिकली तेंच्यांनी करून दाखयलें. जाय जाल्यार विजय फाटल्यान रावल्यारूय जाता, मागीर लागता काय ना तें कळटलें. म्हणजे लागचें न्हू म्हणून आहा रे तशें तें. हांव फकाणां करिना. ना, एक मिनीट स्पीकर सर, हांवें जेन्ना पॉयंट आवट केलें, मुखेलमंत्र्यान म्हाका कितें सांगलें की ती 27 किलो न्ही, तुका आन्सर मेळ्ळा तें रॉंग मेळ्ळा, ते इतले तरी. स्पीकर सर, ती दोन तरेची आहा. भितर तुमच्या कॅबिनान जें दवरलां, कॅबिनान दवरलां तें 1.5 किलोचें, तुमी पळयलें धाकटें. स्पीकर सर, स्पीकर सर, दोन तरेचे टेररिस्ट अटॅक, टेररिस्ट अटॅक जेन्ना, एक मिनीट स्पीकर सर, कसाबान जो टेररिस्ट अटॅक केलो तेन्ना आमी ट्रॉली वयल्यो ह्यो घेवन वतले. हांवें 27 किलोचे सांगता, हांगा सगळ्यान बॉडी बिल्डर सदस्य विशय विशय सदस्य विशय क्लियर जालो तुका. स्पीकर सर, म्हाजी 15 मिनटां उरल्या, चड उरोंक ना. स्पीकर सर, आमी, अरे एक मिनीट बस सांगता आतां. युरी सांग, युरी बस, मागीर तुका फायनान्साचेर उलोवपाक आसा आनी वेळ एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता तुज्यान मागीर. सांगता सांगता बस बस. ऑपोजिशन लिडर डिस्टर्ब करनाका, बस बस बसून घे. ते दोन तरेचे आसा. सांगता रे, सांग आनी सांग मातशें. स्पीकर सर, ते दोन तरेचे आसा. एक म्हणजे पुलिसांनी किंवा जे सेफ्टी घेवन गुळी मारपा खातीर ते फुडें व्हरपाचें आसा, ज्या जाग्याची ती 30 आमी घेवन दवरल्या. बाकीची जी हातान घेवन डायरेक्टली ज्या जाग्यार लाठीचार्ज जाता किंवा गुणे मारता कोण, ती घेवन वचपाची आसा. त्या खातीर हांवें तेंय सांगलें आनी तेजी पर्चेज ऑर्डरूय तुमच्या मुखार दवरली हांवें. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव जेल ह्या विशयाचेर एक म्हणजे आमी टायम टू टायम थंय रेट मारता, मोबायल मेळटा पळय न्हू, ते मोबायल सिजूय करता. जर थंयसर बाकीच्यो थोड्योश्यो थंयसर हांव टायटन करपाक लायता. आमी आतां थंयसर IGPक थंयसर एपॉयंट केला आनी जेलाचे रुल्स बाकी सगळे स्ट्रिक्ट केल्या. फक्त एक म्हणजे 100% मोबायल भितरलो बंद करपाक लायता. थंयसर जॅमर जाल्यार जॅमर लावपाक लायता आनी मोबायल भितर कसोच वचपाक दिना, एक काम करता. बट त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमी थंयसर नर्सरी युनीट सुरू केलो, पोल्ट्री युनीट सुरू केलो, डेरी फार्मींग सुरवात केलें. आमी थंयसर इग्नोचें सेंटर सुरवात केलें, जिपार्डाच्या वतीन तांकां ट्रेनींग दिता. आमी हँडीक्राफ्टाचें रुरल सेंटर सुरवात केलें. स्पीकर सर, कैदी जे आहा पळय न्हू, आतां ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन ह्योय डिग्री घेवपाक लागला. एक 2-3% कोण तरी जे म्हणजे जाका आमी म्हणटाले पाड कैदी आसतात पळय न्हू, ते अशा पद्दतीची कर्मां करीत आसा. बट बाकीचे कैदी थंय रावन तेंच्यांनी सुदारचे आनी त्या सुदारपा खातीर तांकां ह्यो सगळ्यो ज्यो आहा पळय न्हू त्यो गजाली आमी करीत आसा. स्पीकर सर, थंयसर CCTV camera आनी बाकीची सेफ्टी जी घालपाक जाय पळय न्ही, तितकी आमी घालता स्ट्रिक्टली. म्हणजे पयलीं थंयसर फक्त डायरेक्ट पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यान तांकां थोडीशी शिस्त कमी आशिल्ली. आतां आमी जेल जी आहा पळय न्हू ही डायरेक्टली पुलीस डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हाडून थंयसर IGP जो आसा पळय न्ही तो जेल इन्चार्ज म्हणून घातला. म्हाका खात्री आसा की लेटरा रिप्लाय येयली तुका, तुवें सांगलो मातशें तेलंगणा येयता तूं सगळें घुसपाक. तेलंगणा पुलिसेन जे सांगला स्पीकर सर, हय, तेलंगणाचे पुलीस जे सांगल्या पळय न्हू, म्हाजो DGP तेंच्या कडेन उलयता. तेंच्यांनी तशें कांयच आमी जें लेटर केल्या उपरांत तेंच्यांनी ऑफिशियली आमकां कम्युनिकेशन कांयच करूंक ना. परत आमी ताका सरळ सरळ फाटलेच फावटी तांच्यांनी जेन्ना सांगलेलें it is a related to the Goa म्हणून ताका क्लियर कट सांगलेलें तुज्या कडेन कितें क्लूज आसा आनी गोवाचो कोण रिलेटेड आसा जाल्यार तेजी नांवां धाड. तांच्यांनी आमकां टेलिफोनिकली जेन्ना आमचो DGP तेज्या कडेन उलयलो ना, आमचे कडेन तसो प्रूफ कांयच ना म्हणून सांगलो आनी रिटर्न तेंच्यांनी कांय धाडूंक ना. स्पीकर साहब उलयता. Speaker sir, public work demand number 21. ना ना, ते 14 इयर ओल्ड गर्ल जे रेप जाल्ले तेजे मागीर इन्क्वायरी सुरू आसा, तेजे इन्क्वायरी सुरू आसा आनी तो सुटचो ना. हांव सांगता तो सुटचो ना. तेकान कितको पळय तुका परत सांगता, तो भितर आहा, भितर रावन फोन मारता, मोबायल दिला पळय न्ही रे, तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जातली. हांव तुका तेय सांगता, सुटचो ना मग तो वचपाचो. ताजी इन्क्वायरी केली, तेंच्यांनी जी रिक्वेस्ट केल्ली, हांव तुका तेय सांगता, म्हाकाय सिंपती आसा त्या ज्या चलयेन जो मनीस आमचो एक डीवायएसपीच्या अंडर इन्क्वायरी कर म्हणून तो एनजीओ आयलो आनी ह्या डीवायएसपीच्या अंडर तेजी इन्क्वायरी जावनी म्हणून तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलो. त्या डीवायएसपीच्या अंडर तेंची इन्क्वायरी दवरला. तेंचे एनजीओ जे आसा पळय केसीस हँडल करता, ते एनजीओ म्हाका पर्सनली येवन रिक्वेस्ट करून गेला आनी हांवें ती इन्क्वायरी लायल्या ऑलरेडी. फोन बंद बंद. स्पीकर सर, म्हणजे पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट आयज खरें म्हणजे पीडब्ल्यूडीचेर उलयता आसतना रस्ते बिस्ते सोडून सगळे कला अकादमीचेरूच उलयले. म्हणजे कला अकादमी पीडब्ल्यूडीच्या वतीन एकूच ह्याच पद्दतीन सगळे चडशे जाण विरोधकांतले उलयले. आमचे सगळे जाण आपआपले बाकीचे डिमांड्स जे आहा पळय हे सगळे जाणांनी दवरले. बट स्पीकर सर, खरें म्हणजे कला अकादमीचेर हांवें पयलींय सांगलां की आमच्या 3 मेंबर कमिटीचो रिपोर्ट येवपाचो आहा, तो तेंच्या मुखार दवरता. IIT Madras, IIT Mumbai हांच्यांनी पयलीं मद्रासान हें केल्लें, मागीर IIT Mumbai engineering कॉलेजचे रिपोर्ट. आत्ताच्या घडीक आमी फुडलीं 5 वर्सां ही कला अकादमी त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान मेनटेन करून घेतले. आनी हांवें जशें सांगलां, आमी कमिटी जी आहा पळय न्ही, हांव म्हज्या पीडब्ल्यूडीच्या अंडर कलाकारांची कमिटी जे सजेस्ट करून आसा पळय तेंची घालून बारीक मायनर कितें उरलां आसत जाल्यार तें करून घेता आनी रिपोर्ट आयल्या उपरांत फुडल्या एक फावटी हांवें दवरता हेंय सांगलां. स्पीकर सर, हांव पीडब्ल्यूडी गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स कालचें खरें म्हणजे उत्तर दिता आसतना बिल्डिंग्साच्या वतीन हांवें सगळें उत्तर दिलां. Empanelment of the PWD contractor specially for अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो बिल्डिंग्स हाज्या खातीर आमी करता म्हटल्यार dedicated team for to propose for the constitute will look out the important buildings ज्यांची एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आसतलो किंवा ज्यो हेरिटेज बिल्डिंग्स आसतल्यो हाज्या खातीर करता. Speaker sir, performance based contractor with the inbuilt maintenance हे आमी ऑलरेडी सुरवात केला. एनडीटी स्ट्रक्चरल ऑडीट करपा खातीर वेगवेगळ्या बिल्डिंगेंचे आमी सुरवात केला. स्पीकर सर, बिल्डिंग्स पळयता आसतना इमिडिएट आनी बाकीच्यो बेगिनात बेगीन ज्यो बिल्डींग घेवपाक जाय त्यो स्पीकर सर आमी हातात घेता. प्रायोरिटी ते जुंता हावज मातशें दी शिफ्ट करपाक, ते स्टार्ट करपाक. कितें तें जुंता हावज पळय आहा तें प्रायोरिटी ते पयलीं तें मातशें जाग्यार घाल. जुंता हावज डेमोलिश करून नवीन बांदचें पडटा. बरें, पूण तेंका अजून बांदपा बट शिफ्ट कर तेंकां थोडे आहाय तेजे ऑलरेडी जे भितरले जे हे आसा पळय न्ही लेसी जे रावल्या थंयसर कितलींशींच वर्सां शॉप घेवन ते भायर सरना, तेजो प्रोसेस ऑलरेडी चालू केला. तेणी लेटरां तेंकां काडल्या, ते एकदां भायर सरले काय आमी जुंता हावज जे आहा पळय न्हू ते नवीन बांदपाक सुरवात. You have set 600 crores provision you have made during the question hour time. ते मागीर वेर you put ते मातशें शेअर कर मागीर आमकां. Which buildings are on priority because 381 are in dilapidated condition. Speaker sir, आमी पळयता की तशें पळोवंक वचत जाल्यार फुडल्या 5 वर्सां खातीर आमी जे विकसीत भारत विकसीत गोवा जे म्हणटा पळय न्ही, आमकां परत खूब मोठ्या प्रमाणांत हेल्प ही केंद्र सरकाराची माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी म्हणजे आतां पर्यंत आमकां जवळपास 30,000 कोटी रुपया मेळ्ळे आमच्या बजेटाच्या पेक्षा चड, आनी फुडल्या 5 वर्सांक परत 30,000 कोटी रुपया गोंयांत जे आहा पळय न्ही ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चराक स्पेंड जातले हेजो आमकां विश्वास आसा. जेणे करून नॅशनल हायवे आसतले, बाकीचे सगळे हांव तितून डिटेलान वचना. वेगवेगळे प्रोजेक्ट तुमी सजेस्ट केल्या, ओके, ते सगळे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्हू घेवपाची आमची तयारी आसा. ओके, ते तुका हांव तेजे सीएजीचेर हांव उलयता. स्पीकर सर, आज ताका सीएजीचेर उलोवपाक, सीएजीचेर उलोवपाक ताका फायनान्साचेर हांव तेन्ना उलय, हांव तेन्नाय उलयता. सीएजीचेर हांवें सांगलें मरे, सीएजीचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर, सीएजीचेर उलोवपा खातीर हांव उलयतां, कांयच हरकत ना. स्पीकर सर, आमच्या पीडब्ल्यूडीत म्हणजे सिवरेज ट्रिटमेंट हाजेर वेगवेगळ्या हाजेर सगळ्यांनी उलयलां. स्पीकर सर, आमी सिवरेज सीओ लायन घालप आनी प्लांट चालू करप आनी परत आसा तशें स्ट्रीमलायन करप हे स्पीकर सर आमी सुरवात केला. खड्ड्यांचो विशयूय बी जो आहा पळय न्ही रे, राव राव सोडयता हांव. स्पीकर सर, हांव एस टी पी प्लांटाचेर पयलीं सांगता. स्पीकर सर, आमी सगळी कडले एस टी पी प्लांट आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी काम हातांत घेतलां आनी हे S T P plant in time bound पद्दतींत करप हे आमी सगळी कडले टायम बावंड पद्दतींत जे आहा पळय न्हू करता. सिवरेज कॉर्पोरेशनाचें आसूनी किंवा PWDच्या अंडर आसलेलें सिवरेज हे दोनूय जे डिपार्टमेंटाच्या वतीन सिवरेजीचें काम सगळें आमी स्पीकर सर करपाक घेता आनी जाता तितके बेगीन हें काम जें आसा पळय न्हू मागीर तें मडगांव आसतलें किंवा तुजें केपें आसतलें किंवा बाकीचे कडलें आसतलें हे जे आमी हातान घेतल्या ते प्रोजेक्ट सिवरेजीचे आमी कंप्लीट करता. Speaker sir, regarding the drinking water 585 MLD present आमची डिमांड आसा 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून प्रेजेंट आमी आत्तां आमकां आसा 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून डिमांड आमची 664 आसा. आमकां जवळपास 79 MLDची शॉर्टेज आसा but additional 248 MLD WTP is taken presently for the execution. It is an 193 जे आमी हें सगळें काम वेगवेगळे गांजे, शिवोली, अस्नोडा, मोर्लें, पिलन ह्या वेगवेगळ्या हातूंतल्यान 193 MLD जे आसा पळय न्ही हे वॉटर जनरेट करपा खातीर घेतला आनी ताका लागून ही सगळी ड्रिंकींग वॉटरची जी शॉर्टेज आसा ती येता त्या वर्साच्या भितर हे सगळें पुराय कमी जातलें. एकूच जे एकूच हे जे एक्सिडंट जाल्ले ब्लॅक स्पॉट तेजेर मातशें सांग. 100 करोड पड ते मागलो ते मेळय आनी what is your action plan? Speaker sir सांगता हांव, झिरो बिलाचेर एकटोय उलयलो ना. 40% लोकांक झिरो बील येता. 16 क्युबीक लिटर जो उदीक वापरता पळय न्ही. अरे स्पीकर सर, स्पीकर सर बरें आसता तें कोण उलयना. बस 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 बस. 40% लोकांक स्पीकर सर, अरे पावस ज्या पद्दतीत पडला बस सांगता हांव. श्री विजय सरदेसाय कंप्लीट करपा दिया सर. या आतांय म्हाका रस्त्याचेर मातशें उलोवपा लाय. येस कंप्लीट करपा दिया. रस्त्याचेर पास कर मरे तर सगळे. रस्त्याचेर मातशें उलोवपा लाय. श्री वेंजी वेगस. स्पीकर सर सांग. प्रेस करता का MLA फंडान हो पयलो मुखेलमंत्री जो MLA पयशे दिवपी 2.5 कोटी रुपया काम केलें म्हणून आमी ताजें आमी एक मिनीट आमी ताजें अभिनंदन केलें. आतां सरप्लस बजेट दिलां. बाब नरेंद्र मोदी ताका लाडलो म्हणून 30,000 कोटी दिवपाचो आहा. आमकां 2.5 5 कर तें तें सांगलें तो उत्तर दिना. तें दी झिरो बील खंयचें 5 कर म्हणून सांग म्हणून सांग. स्पीकर सर हे सामान्य मनशाक, अरे सामान्य मनशा आमी सामान्य मनशाचे लोकप्रतिनिधी, आमी लोकप्रतिनिधी सामान्य मनशाचे. म्हणजे कंप्लीट जावं दी. स्पीकर सर अभिनंदन केलें कट मोशना मूव करून. स्पीकर सर म्हाजें म्हणणें आसा आमी registration of the water tanker सुरवात केली. वॉटर टँकर बरें आहा, आमकां पयलीं MLAच्या हातून कितें बरें करपाक दी. फाटले फावटी जे 18 दीस आमी काम केलें हांगा, पावती लोकांक दी सर्वसामान्यांक. स्पीकर सर हे मेन न्ही, तुमकां नाका 5 कोटी, तुमकां नाका. स्पीकर सर तुमकां नाका पयशे. 3 मिनटं उरला. Opposition leader, opposition leader opposition leader Yuri Alemao फायनान्साचेर उलोवपाचो 3 मिनटं उरले आसा ते कंप्लीट करपाक दियात. फायनान्साचेर उलय, सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलय, मागीर उलय मरे. सप्लिमेंट हांव एजे PWD तुका लिस्ट आहा, आमकां लिस्ट ना. फायनान्साचेर उलय तेन्ना खबर आहा. उलय फायनान्साचेर उलय. तूं 8 सोंपयता कितें करतले आमी? नरुणा नरुणा ना ना विरेश बाब सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलया. ना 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 सप्लिमेंटरी कट मोशन ताजेर आहा वाडोवचें म्हणून हेजेर उलयलें ना सर. ताणें 2.5 कोटीचे 5 कोटी दिवचे हें आमी ताजें अभिनंदन केलां. तितलें तर ताणें एक्सेप्ट केलें. सगळे 1 2 3 4 जाण बसले बसात बसून जालें जालें. मिस्टर युरी आलेमाव, युरी आलेमाव सर तुमकांय जाय आसतलें न्ही, तुमकांय जाय न्ही ते. युरी आलेमाव 5 कोटी दिल्ले नाका तुमकां. स्पीकर सर हांव ताका लास्ट सांगता. एक एक Yuri Alemao opposition leader. Speaker speaker उबो रावले नंतर हावजाचो रूल आसा, हावजाचो रूल आसा, तुवें बसपाक जाय, तूं बसना. तो बसलो हांव बसलो, तो बसलो बस. स्पीकर उबो रावलो तेन्ना हांव बसलो, तो बसलो हांव उठला. बस बस बसून घे. बस तुगे जाल मोठा बस बसून घे. 2.5 कोटीचे सांग मरे. एक मिनट बस सांगता बसून घे. आमकां उलोवपा दी मातशें आतां. अरे हांव सांगता, तूं म्हाकाच उलोवंक दिवना. तूं 1 वर उलयला. हांव 1 वर उलयलें ना स्पीकर सर. ऑपोजिशन लीडर बसून घेयात. Registration of the tanker speaker sir आमी लॅब जे आहा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात वाडयला. PM Gatishakti हे ई मॉड्युलाचेर आमी सगळे रोड्स जे आसा पळय PM गतिशक्तीचेर येवपाक जाय. One app for all the services PWDन आमी एक्टिवेट केला. CM हेल्पलायनूय बी आमी एक्टिवेट करता, ताच्या अंतर्गत जातलें. स्पीकर सर, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर जे खड्डे पडल्या पळय सगळ्याक न्ही, ते सगळे खड्डे आमी इन टायम बाउंड ते सगळे खड्डे बुजयता. पावस हे पळय स्पीकर सर, टायम बाउंड म्हणजे एक मिनिट कंप्लीट करपाक दिया मरे विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, आमकां पावस मातसो कमी जाल्या उपरांत एक म्हयनो तरी जायो. अरे बाबा हय, बस बाणावलेचो तेंच. ओके स्पीकर सर, तांच्यांनी सांगता आसतना आमची रायट्स आनी बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्हू, उदक 24/7 त्यांनी म्हटलां तशें 4 वरां उदीक आमी दिवपाचो प्रयत्न करता आनी 100% 4 वरां उदीक. मोठा 2 वर आसलो मग मुरमुगांवांत. 4 वरां रे बस बस 4 वरां तो 2 वर मुटालो. अच्छा काब्राल हेच दिसता, काब्रालूय 4 वर मुटालो. 4 वरां दिता दिसता पोत येता. राव रे, ते दाखोव नाका रे. स्पीकर सर, ट्राफीक सायन आनी बाकीचे सगळे दाखयता. बस फुडें सांग स्पीकर सर, ताका बसपाक लाय. येस. अरे MLA lead 2.5 कोटी असली मरे. हे उदका मातशें सांग, हे खोला उदका मातशें सांग. मागीर सांगता आतां. काय सांगना हेजेर, काय उलयल ना स्पीकर सर, हेजेर मातशें उलय चीफ मिनिस्टर मातशें. Speaker sir, I think the members of the opposite side don't want to listen to the reply. I think you should put the demands to vote and finish it. एकूच मिनिट, म्हाका 5 मिनटां दी. स्पीकर सर, विजिलन्साच्या We want our problems to be solved. Honorable Minister, we want our problems to be solved. It is almost 1 minute. Sir, but Chief Minister is not coming to the point. Chief Minister is not coming to the point. Alternative Costa बसून घेत. स्पीकर सर, विजिलन्स केसीस ज्यो आहा पळय न्ही, टायम टू टायम विजिलन्साच्यो केसीस सगळ्यो घेयत आसा आनी विजिलन्साच्यो केसीस अपडेट करीत आसा. That department आनी लोक आयुक्त आपल्या पद्दतीत काम करता, त्या तेजेर आनी हांव व्हडलें कांयच उलयना. Speaker sir, home guard, home guard speaker sir, home guard फक्त आतां 1 मिनिट, म्हाका 5 मिनटां डिस्टर्ब करूं नाका, मागीर सांगता. होमगार्ड स्पीकर सर, एक मिनिट बसून बसून घे सर. हय घेता, चल. स्पीकर सर, स्पीकर सर, म्हज्याच सरकारान फ्रिडम फायटराच्या चिल्ड्रनांक जे आहा पळय न्हू, स्पीकर सर म्हाका डिस्टर्ब करूं नाका म्हणून सांग. स्पीकर सर, फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांक आमी सगळ्या जाणांक नोकऱ्यो दिल्या, आतां थोडीं जाणां उरल्या, तांकां जाता तितके बेगीन, कारण 63 वर्सां जालीं आनी टायम टू टायम 3 फावटी हेजें ओपन केलां, तांकां उरलेल्यांक आमी नोकरी दिता आनी तांचे उरलेले सगळे डिमांड हे आमी पास केले. CM साहब, speaker sir, under rule 16 I move that the sitting of the house be extended by 1 hour. Sitting of the house extended. Sitting of the house extended by 2 hours. 1 hour. Those who are in favor. Yes. Those in favor, ayes. Aye. Yes. Yeah. Sitting of the house is extended by 1 hour. Speaker sir, त्या खातीर लॉटरीज आसतले, फायनान्स आसतले, तांच्यांनी कांय उलोवपाक दिवंक ना. ओके, तांकां तांकां उत्तर नाका आशिल्लें. ओके, हय स्पीकर सर, शेवटी सगळें सांगता आसतना हांव फक्त हो कंप्लिटली आमचें सरकार जें आहा तें अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय ह्या तत्वाचेर चलता. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता हे डिमांड सगळे पास करचे. सर्वे पी सुखिना, सर्वे संतू, सर्वे निरामया, सर्वे भद्राणी पश्यंतु, मा किश्चित दुःख मायू पच. येस, उलोवपाक दिवंक ना. आमी आतां हांव दिल्ल्या वळेरे 15 वेल्या मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 मंजूर जाल्यो. 2024-25 वर्साच्या अर्थसंकल्प जोडून आशिल्ल्यो गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 मांडपाक विचारांत घेवचें घेवपा खातीर आनी मंजूर करपा खातीर. आतां मुख्यमंत्र्यान गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 सभाघरांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. हय, डिमांड जाली न्ही. Appropriation bill. Appropriation bill. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 bill of 2024, 2024 relating to the budget for the grant for the year 2024. प्रश्न असो आसा, प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटांचें म्हणणें जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that the bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 bill 2024, related to the budget for the grant for the financial year 24-25, be taken into consideration. Yes. Goa Goa विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 सभाघरांत मांडला. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक मांडपाक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Yes sir, consideration. Yes. हांव उलयता आतां कन्सिडरेशनाचेर. स्पीकर सर, हेल्थाचेर जेन्ना आमी उलयतना आज जें कंडिशन जीएमसीचें जें आमी हायलायट केलां, it is in सारकें डिलॅपिडेटेड कंडिशन. थिंगा बारीकशें जरी तर चोयल्यार स्टाफ क्वॉर्टर सारकें नाय, थिंगा सुविधा इतली इम्प्रोवायज करपाक जाय. म्हाका दिसता हूंय ना हूंय मुखेलमंत्रीन हे बेगीन हे ग्रांट्स जे दिवपाक जाय. बेजिकली हॉस्पिटल जें ऑपरेशनां जावपाक जाय सारकीं, थिंगा हूंय ना हूंय पेशंटाक त्रास जाता. स्पीकर सर, जे एस टी एस सी जे जे पोस्ट ग्रॅज्युएट मेडिकल सिटाचें जे प्रॉब्लम आहा हें सुटावे तेमी करपाक जाय. सावथ गोवा हेल्थ सर्विसीसाचें उलयतना सावथ गोवाचें जें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा, it doesn't have proper medical facilities, no specialised doctor. केन्ना मुखेलमंत्री हेजेर लक्ष घालतलो काय कितें? स्पीकर सर, जेन्ना हेल्थ केअर फॅसिलिटीज जे पळय आहाय with regards to medical equipments, आमी इक्विपमेंटाचें उलयतना जायते हे दुसरे हेल्थ सेंटर जे आहाय, ह्या हेल्थ सेंटराचें मुखेलमंत्री चोयतलो काय कितें? आमकां आश्वासनां दिलें, बट स्पेसिफिकली कॅट लॅब जें दक्षीण गोंयांत जें जावपाक जाय, न्युरो सर्जरी लॅब. राव, आतां तरी उलोवपा दी. स्पीकर सर, आतां जे मलेरिया जाता, चिकन गुनिया जाता, डेंगी जाता, हें वाडत आसता आनी हूंय ना हूंय department is not taking looking at it. With regards to speaker sir, with regards to fisheries, हूंय ना हूंय जे fishing jetty we have highlighted, Betla ji jetty आहा, दुसरे ज्यो जेटी आहाय ह्यो म्हाका दिसता परिस्थिती is going from bad to worse. Malim jetty आहा, हे सगळें आनी आनी आमकां आयको येता प्रायवेटायज बी करूं भोंवताले मू, तें प्रायवेटायज करपाक आम रस्त्यार येतले. हें तूं मंत्री हांव सांगपाक सोदतां, कुट्टाड तूं करूं भोंवता, आमदार येयला रस्त्यार आनी आमी येतले. स्पीकर सर, बेजिकली जी फ्यूल सबसिडी आहा फिशरीजाची, हें तो मंत्री करतलो काय कितें is a big big thing. Speaker sir, रेविन्यूचें उलयतना म्हाका दिसता जें डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें जें सेल आहा, आमी सदांच म्हणलां की this is itself a disaster. Whether honourable minister will look into it, whether chief minister hey funds जे तुका प्रोवायड केला, डिजास्टर मॅनेजमेंटाक केसलें प्रोविजन केलां, what exactly. Secondly जें म्हाका दिसता बेजिकली जें स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी करपाक, स्क्रॅप यार्डाचें आमी उलयले, स्क्रॅप यार्डाक कसली परिस्थिती पॉलिसी येवपा, बट सद्या हो स्क्रॅप सारकें जें हेजडस वेस्ट बीन तो आहा, because it is it can it is like a ticking bomb. हूंय ना हूंय म्हाका दिसता we have failed. Science and टॅक्नोलॉजीचे उलयतना जें रेविन्यू मिनिस्टर आहाय, हूंय ना हूंय हें scientific handling and management of this garbage basically is lit all across the highways, वयत थिंगा हें दिसती पडटा. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे स्पीकर सर, आज जे एक्सिडंट आमचे मुखेलमंत्री उलयले ना की एक्सिडंट ज्या पद्दतीन जाताय, almost 95 black spots identify केलेले आहाय. हे 100 करोड जे बाब नितीन गडकरीन सांगलेलें is required for these न्हू, हे केन्ना जातलें? कित्याक if you look प्रत्येक दिसाक इतले एक्सिडंट जाता, almost 900 in the last 6 months, and there have been so many इतले जाण मेले. तेज भायर सिरियसली हें जाता. स्पीकर सर, हूंय ना हूंय म्हाका दिसता हेजेर हे सरकारान प्रोविजन केलां काय कितें, जें with regards to panchayat J timely grants पंचायतीक मेळपाक जाय ते टायमा मेळय. ओल्ड गोवा बंगलो आमी सदांच म्हणटा, हो ओल्ड गोवा जो इलिगल बंगलो आहा, आतां आमी सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्ताची तयारी करताय, which I believe you have tried to invite the Pope. I don't know, आमचो रुदोल्फ म्हूण लावलो ऑलरेडी, तो चिंबेलांतल्यान येतलो, म्हाका खबर ना, I am not sure who has given. The chief minister should clarify, is the Pope coming to Goa? येता? आमी आपयला. मात तो मोट ऑलरेडी चिंबेलांतल्यान बी पास जात मू. हांगा 8:30 पर्यंत म्हटलं न्ही. आं ती सप्लिमेंटरी डिमांड. हय, 8:30 पर्यंतूच हें न्ही. Hypothetical situation. Speaker sir, जे म्हाका दिसता several burial ground this government has failed. आमी तुमचे जे आमी सांगलेलें एड्युकेशन डिपार्टमेंटान स्पेशली तुवें लेटरूय दिल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर भाटपाळ हे तुवें अप्रुवल दिल्या की तांकां ते ग्रांट्स मेळचे म्हूण. म्हाका दिसता स्पीकर सर परत पळय तुमी हांगासर आतां हे परत एप्रोप्रिएशन बील आसा, परत बजेट आसा. बजेट अरे हांव उलयतां, तूं इतलो उलयला, 5 मिनटां हांव उलयतां. बरें, पूण तूं परत सगळें उलयता वयता. 8:30 पर्यंत आसा, म्हाका 5 मिनटां दिवचो ना. एक 5 मिनटां, 5 मिनटां सोंपयता. म्हाका 10 मिनटां तरी दिया. ना ना, 5 मिनटां सोंपयता. एप्रोप्रिएशन बील आनी 5 मिनटां सोंपयता. सर अरे सोपयता सोपयता म्हणटा परत स्पीकर सर ते परत सांगतले. मुखेलमंत्रीन क्लियर केलें ना जे आमी भोमाचे उलयतना ते तुवें पोट सांगिलें. गोंयांत स्वयंपूर्ण करूं भोंवता पुलिसान, पुलीस स्टेशनान जे जे नोटीस काडली ते पुलीस डिपार्टमेंट सांगिलें की there is drugs moving around in the police station. हेजेर जाप दिली ना. See the police are working hard. हुंय ना हुंय हें कित्याक स्वयंपूर्ण तूं करूं भोंवता, तुवें आमकां सांगपा जाय स्पीकर सर. श्री विजय सरदेसाय तुजें कितें आसा मेन्शन? बालरथाचेर जेन्ना उलयत 5-2 मिनटां काबार करता स्पीकर सर. 15 मिनटां घेतली तुवें. अरे तूं आतां उलय म्हूण सांगतालो. स्पीकर सर एकू मिनट, एकू पॉयंट घाता स्पीकर सर. बालरथाचें जें आहा, बालरथाचें this is very very important. ह्यो बस तुवें प्रोविजन केलां इन the education हें, have you made provision into it? फुडें वचया, आमी फुडें वचया. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें काय कितें? जाका मान्य आसा, मान्य आसा ताणें म्हणचें, मान्य आसा ताणें म्हणचें, जाका मान्य आसा ताणें म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 आनी कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 Bill 2024, relating to the budget for the grant for the year 2024 be passed. Sir, total receipt, sir, एक minute, हांव explain करता. Total receipt is 26,465 crores. Total expenditure 26,855 crores. Revenue surplus budget is 1,720 crores. Fiscal deficit is 3,149 crores, which is an as per the FRBM limit. Gender budget is placed for the first time in the assembly. Almost 30% of the total budget of the 13 department is provided to women. The various reform and fiscal management measures has yielded in the desired result, and which are also noted and appreciated by the CAG. The change cannot be brought overnight or within a year, and it is a long process, and we are the confident and we will achieve all the targets as required under the FRBM Act and in the years to come. Hence, the appropriation bill pertaining to the full budget be passed. Yes. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 मंजूर जाल्यात. 2024-25 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सादरीकरण भासाभास आनी मतदान. 2024-25 वर्सांच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मुखार मांडचो. Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 24-25 first batch. आतां आमी 2024-25 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया. आतां मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची. Sir, I request to request for the leave to move the motion to introduce the bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3 Bill 2024, relating to the supplementary demand for the grant for the year 2024 B 5. हय. Yes. आतां हांव 2024-25 वर्सांचो अनुदान पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभाघराच्या मतदानात घालता. इंट्रोड्यूस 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 राव इंट्रोड्यूस करू ना. हांवें पास म्हणूंक ना, हांवें पास म्हणूंक ना sir. I introduce the bill. I introduce the bill. हांव फक्त सांगता मरे sir. Out of total supplementary I want to I had introduce the bill. You said pass करचें. ना ना, इंट्रोड्यूस the bill. आतां 2024-25 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया. घे माननीय मुख्यमंत्री. Sir, let them discuss. Yes. Discuss करून. हो, उलोवणी तें. हे आतां तुजें सप्लिमेंटरी डिमांड्साचें कन्सिडरेशन. हय. स्पीकर सर, एक इशू हांव मुखेलमंत्र्याचे नदरेक हाडूंक सोदतां. हें म्हाजें आयक आं मुखेलमंत्री. स्पीकर सर, गेले खूब वर्सां जालीं आमचो 100% एक्सपोर्ट JNPT port मुंबयच्यान जाता. मॅन्युफॅक्चरींग आनी जें प्रोडक्शन जें सगळें गोंयांत जाता तें मुंबयच्यान एक्सपोर्ट जाता. गोंयांतल्यान एक्सपोर्ट कितें जाता? फार्मा, सी फूड आनी आनी कोण एक्सपोर्टर आहा ते बाय रोड JNPTन व्हरता आनी JNPTंतल्यान एक्सपोर्ट जाता. सो तुका GST वता आनी क्रेडीट ऑफ एक्सपोर्ट म्हणून जो आहा तो तुका मुरमुगांव पोर्टाक मेळूंक जाय आशिल्लो, तोय तुका चुकता. सो स्पीकर सर, JNPT आमचे खुस्तार वयर जाता. पयलीं आतां आमी फॅक्ट्रीचे वर्कर भायल्यान हाडटात, आमी रॉ मटेरियल भायल्यान हाडटात आनी आमकां GST मेळना. सो हाजेर म्हाका दिसता हें नवें इशू हो तुवें चिंतपाक जाय. कित्याक गोंयची फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री एक्सपोर्ट करता JNPTंतल्यान, सो फायदो आमकां कांय जायना. हो बेनिफीट तुवें घेवपाक ट्राय करूंक जाय. स्पीकर सर, दुसरो एक इशू आहा जो आमी हावजान, आतां हावजान आमकां 5 स्टाफ आहात, वॉच एंड वॉर्ड स्टाफ, जे गेले 10 वर्सां जाले रेगुलरायज जावंक ना. ते आमची कुयदाद घेतात, तुजी कुयदाद घेतात, तुजी काळजी घेतात. पूण आतां तांकां पयलीं बरें दिसुनी मरे, सगळ्यांचे आमी वाडयतात, हांवें 2.5 कोटींच्यान 5 कोटी कर म्हणलें, तांकां तरी रेगुलरायज कर. म्हाका दिसता एक अश्युरन्स जाय मुखेलमंत्र्यान करूंक जाय आनी स्पिकरानूय करूंक जाय की हे लोक आमचे हांगा आमकां कुयदाद घेतात, तांचे तरी आमी चिंतुया. स्पीकर सर, अप्रोप्रिएशन जेन्ना करता आमी आनी हे सप्लिमेंटरी डिमांड्स पास करतात तेन्ना आमचे इशू कितें आसता की फंड जे सरकाराक जाय ते इफेक्टिवली प्रॉमिसीज आनी कमिटमेंट्स मुखेलमंत्री आनी दुसऱ्या मंत्र्यांनी केले हे पास जावंक जाय. हें करपा खातीर जी इंटेन्शन आहा ताजेर आमी जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की सरकाराचो 2022-23 तुमी 3,763.82 crores मोडले. तुमचो बजेट एस्टिमेट आशिल्लो 36% अप इन 23-24 5145.82 crores. तो ड्रॉप जालो 4989 crores in 24-24. Fluctuation जी जाता हें कित्याक जाता तें कळना. स्पीकर सर, एडवर्टायजींग बजेट हें गेले वर्साच्यान 72 crores देंवलां, पूण लोकसभा इलेक्शन बी जावन आतां हें कमी जावंक जाय. हें आतां वाडत परतें गेलें जाल्यार तें आमी परते इव्हेंट्स म्हणून बोवाळ मारचो पडटलो. Grant in aid speaker sir 1,228.73 crores आशिल्ले, तो ड्रॉप जाला 906.19 crores. हें डबल इंजीन खंय वता? आमी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांक, autonomous bodies, NGO, self help ग्रुपांक कितलो आदार जाता तो कळपाक जाय. Speaker sir, budget head interest म्हणून जो आहा तो रायज जाला from 1997 crores to 2050 crores. Repayment on borrowings is estimated at 1779 crores. In comparison to the actual expenditure 2 years ago, it was 1202 crores. Speaker sir, अशें जर सगळें पळयलें जाल्यार मेजर आनी मायनर वर्क्स फकत 5% वाडल्या. म्हणून अशें जर दिसता की speaker sir, pattern of budget allocation and recruitment is volatile and unpredictable. Advertising and publicity on major and minor works are the darlings of the government. Speaker sir, हे सगळे मिसएडवेंचर जे करतात आमी ते फुडें आमकां केन्ना तरी भुजतले. आज CAGन सांगिल्लें आहा 30,000 कोटी रुपया आमचे आमचें डेट जाल्लें आहा. स्पीकर सर, हाजेर उलयल्यार आमकां बरें दिसना, आमकां मातशें दुखता. सो स्पीकर सर, जॉब्स जेन्ना येता हांव मागता एक डिमांड करता की HR department आसचें सगळे डायरेक्टरेटान, तातूंत एम्प्लॉई रिलेटेड इश्यूज हे क्लियर कट कळपाक जाय. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स डिपार्टमेंटान 2 ग्रेड C पोस्ट आहात, head clerks, marine inspectors. Both are filled through promotions from upper division clerks. Speaker sir, एक UDC 5 वर्सां एक्सपिरियन्स जाय पडटा मरीन इन्स्पेक्टर जावपाक, 3 वर्सां लागता हेड क्लर्क जावपाक. Initially both these positions at the same pay scale, but with the implementation of the 6th pay commission, head clerks receive higher salary, higher pay scale and had promotional opportunities unlike the marine inspectors. Speaker sir, repeated representations केले, marine inspectors have been denied the pay parity with head clerks and they have now approached the courts to seek equal pay. All these unresolved issues, Speaker sir, म्हाका दिसता Captain of Ports has to proceed with the promotion with the ongoing concerns of the marine inspector. Speaker sir, तुमी एक long session घेतलें, ताजेर तुमचें हांव अभिनंदन करता. आमी आमकां खूब उलोवपाचें आशिल्लें, आमकां टायमूय दिला तुमी, ना न्ही. ताजेर आमी सर सगळ्यांत चड टायम जो आहा पळय न्ही तो खरो म्हणजे हेणी घेतला. आनी सर टायम घेतलो तरी आसतना एक मिनिट, अरे आतां स्पीकर सर कायदे सगळे सांगतात, तेणी आतां फक्त सप्लिमेंटरी डिमांड आहा पळय न्ही तेजेरूच उलोवपाक जाय आसलो. तो स्पीकर सर एक मिनिट, सगळे उलोवपाक लागले. स्पीकर सर कितें उलोवप म्हणटा पळय, एक मिनिट स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर म्हाका दिसता हें बजेट is poorly designed. हें सांगता तें ताका आवडना. स्पीकर सर आमकां एक क्रायसीस जावपाची आहा. आतां आमचे बाब आलेश सिकरान तें क्लायमेट चेंजाचें, but we are having a crisis. Speaker sir एक मिनिट आयक, सिल्वर लायनींग इतलेंच आहा की आमकां गोंयान एक सिव्हील सोसायटी आहा. तुमी कितेंय कायदे गोंय व्हरून विकपाक पास करतात, लोक उठ्ठात, आमचेर चेक हाडटात, म्हणून गोंय स्पीकर सर सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उबो रावला. आतां स्पीकर सर पुलीस, आतां पुलिसाचेर सप्लिमेंट मागला. हो म्हाका एकूच क्वेश्चन आसा, तो म्हणजे जो डुप्लिकेट सोरो विकता, आतां हो तुमकां हांवें टेबल केला, सीडी टेबल केला, हेजेर एक्शन जातली काय ना? नाल्यार हांव तो व्हिडिओ व्हायरल करता डुप्लिकेट सोऱ्याचो. स्पीकर सर आनी सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलय म्हूण सांग, तो सोंपलो. हो ना ना, पुलिसाची सप्लिमेंटरी घेतला. स्पीकर सर कितलेशे लोक जे आसा ते मरता स्पीकर सर, आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट. दुसरो स्पीकर सर, दुसरो पॉयंट आसा स्पीकर सर, म्हाका ना सीएमान आन्सर करपाक जाय. समज ना तुमी एक्शन घेतले काय ना, एक्शन घेतले काय ना, सावन डिस्लरी करता काय कितें, होय प्रश्न पडटा. स्पीकर सर कंप्लेन आसा, तूं उलयतलो उलय नाल्यार स्पीकर सर कंप्लेन आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर लास्ट पयलोच आहा. स्पीकर सर क्लॅम्पिंग करता एक एक युरी मासरो. स्पीकर सर पंचायत कांदोळे पंचायत आसा स्पीकर सर, ते क्लॅम्पिंग करता, पुलिसाक लागता. अरे पुलीस, अरे बाबा कांदोळेची पंचायत हांगा क्लॅम्पिंग करता ट्रॅफिकाक. हांव फुडें वता पुलिसाचो सप्लिमेंटरी आसा. लेजिस्लेचर सेक्रेटरीटाचो पंचायत राज एक्टान आसा. Because the supplementary demands already passed. Yes. Very supplementary demand. अरे लेजिस्लेचर 2024-25 वर्षांचो अनुदान पुरवणी मागणी. स्पीकर सर एग्रीकल्चर आता मान्य आसा ताणें, मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. स्पीकर सर 8:30 पासून उलोवपा जाता आमच्यानी, तूं कित्याक घाय घाय करता? सादर केल्ले 2024-25 वर्सां अनुदान पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर इतलो फास्ट करपाचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2024-25 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जाल्यात. 2024-25 वर्साच्या अनुदानीत पुरवणी मागण्याक जोडून आशिल्ले पयलो बॅच गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024-25 मांडपाक विचारांत घेवचें, घेवप आनी मंजूर करपाचें. स्पीकर सर आता मान्य, एक मिनिट. आता माननीय मुख्यमंत्र्यान विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir I introduce the bill. प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3 bill 2024, Goa विनियोग related to the supplementary demand for the grant for the year 2024-25 first batch be taken into consideration. Goa विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3 bill 2024, related to the supplementary demand for the grant for the year 2024-25 first batch be passed. स्पीकर सर, हांव फक्त प्रश्न आसा, एक रिकन्सिडरेशन प्रश्न असो आसा, विधेयक विचार तूं उलयता सगळें, आमकां उलोवपा दी मरे. राव मरे, केन्ना उलोवपाचें तें सांगता हांव. राव, धांवताय रे तुमी. राव मरे, सांगता हांव. आतां उलयता, आतां उलयता. विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो न्ही? 2 मिनटां उलय. आतां आतां उलय. हांव पयलीं सांगता. अरे पयलीं सांगता मरे. Speaker sir, speaker sir, total 894.43 crore supplementary grants आसा. हितूंतले 252.69 क्रोर्स ऑफ रुपीज ही एक म्हणजे ती कॉन्टिजन्सी आनी सरंडर केल्या हाज्या खातीर आसा. बट एक्च्युअली सप्लिमेंटरी जी आसा ही 641.74 क्रोर्स. भितरले capital development work for electricity, WRD, PWD, RDA, urban development in all constituencies is 365 crores. Investment in Konkan Railway is 16.85 crores. Health infrastructure is 50 crores. Tourism activity and arbitration award is 77.57 crores. Special assistance to the state for the urban infra is 38.95 crores. For solar rooftop program is 20 crores and other miscellaneous expenditure is 73.37 crores. The expected receipts to meet the above supplementary, it is an, expected as follows. It is an upward revision in the tax devolution in the union budget is 107 crores. Release of the GST compensation, last installment 164 crores. Special assistance to the states grant is an 108.95 crores. Additional tax and charges collected from the registration of the GST 163 crores. From electricity charges and duly due to the proposed infra is the 60 crores. Over the last 3 years, the difference between the budget vis-a-vis the actual figures are continuously reducing, indicating the disciplined fiscal management and tighter budgetary control. Overall, there should be no major impact on the supplementary on the fiscal deficit, as the majority of the expenditure estimated are from the surrender and additional receipt of the state government. The fiscal deficit of the fiscal deficit may increase by 100 crores and which will still be within the permissible limit as per the FRBM Act. Further, the majority of the supplementary is for the capital and developmental work across the all constituency. Supplementary and appropriation bill may be passed. Because sir, yes. दोन वस्तू with regards to legislature secretariat is one thing that I would like to request to you. पयले सुवातेर लेजिस्लेचरचो कसो उलयता, it is a charge, तूं उलोवंक शकना, विचार मरे. बरें बरें, ओके. स्पीकर सर, जे फायनान्साचे जेन्ना उलयतना बेजिकली जे मुखेलमंत्री हांव सदांच सांगता, जे आमी we have to have austerity measures, save करूं जाय फायनान्स. पांचूच मिनटां तूं, अरे आतां सगळें तूं डिक्टेशन दिता, लोक चोयताय थिंगा सगळें तूं डिक्टेशन. स्पिकरान सांगेल म्हाका उलोवपाक, तूं म्हाका तेका सांगता स्पिकराक की तूं मिनटी उलोवपा म्हणून. स्पीकर सर, हें कितें चलता? स्पीकर सर, म्हाका दिसता मातशें जें फायनान्साचें उलयतना आज आमचें जें रीण वाडटा हूंय ना हूंय हें कंट्रोल जावपाक जाय. तूं what precautions you will take, you give us what precautions, आनी you से लोन घेना मू तूं स्पेसिफिकली विथ इव्हेंट्स, हे इव्हेंट्स बॉन्ड जातले पोस्ट फॅक्टो जे पळय आहा हें बॉन्ड जातलें, हें कितें बीस तूं मागीर टॅबलेट दिता तें नाका तुगेलें, मातशें स्पेसिफिकली तूं दी. हे कितें विथ फिगर सांगता तुका, कितें फिगर, पोस्ट फॅक्टो फिगर तुवें चोयले आसा हिंगसो सांगात सांगता तुका sir. Speaker sir, the CAG in the state finance audit report number 3 of the financial year 2024 report काडून पळय. फिजिकल पॅरामिटर्स रिव्हेन्यू सरप्लस जे आसा पळय न्ही, according to the FRBM 21-29चो 59 आशिल्लो, 22-23चो it is an 2400 आसा. It is a target we have achieved. Fiscal deficit 4%, 3.18 आशिल्लें, टार्गेट 1.13. मातसो राव, मातसो राव, एकूच मिनीट, एकूच minute. Outstanding guarantees below 1,500 crores आशिल्ली पळय न्ही, 6,662 आशिल्ली, आमी 405 टार्गेट अचीव केला. आनी ratio to the total outstanding debt to the GSDP, it is a target ceiling आसा 25, आमी 33.21 आशिल्ले, तो रेशो कमी जाता, which is 31.57. आमी त्या रेशोचेर येतले. त्या खातीर एक मिनीट, हांव सोंपयता, 2 मिनटान सोंपयता. बिलो 25 न्ही, तो 33 आशिल्लो, 31 जाला. एक मिनटान, स्पीकर सर, It has to be 25. Deficit GSDP ratio is witnessed decreasing trend over the last 3 years. Speaker sir, your FRBM Act says you have to be below 25%. 1090 crores. 33 lakh 89 89 to 405 जाल्यार तूं पास जाता. 22 23. हे उरपाटे. Speaker sir, the CAG has mentioned that the state government has succeeded in improving the fiscal parameter vis-a-vis the revenue, fiscal and parameter and primary deficit, which is compared to the previous 4 years. The state government has managed to increase its revenue surplus explosion from 59 crores, 59 crores to the 2,400 crores. You are 25%, you yourself are saying 25% as per the अरे बाबा, FRBM तो 33 असलो तो 31 झाला. पूण 25% is your limit. बरोबर अरे, एक मिनिट, पयली आशिल्लो तो आता 31 जालो. कितें पयलो आहलो त्या रूल मरे तुगेलो FRBM एक्टाचो रेशियो 31 जालो. कितें 31 जालो? 31 जालो म्हळ्यार फेल फेल हे 33 लान 31 जालो. आमी जे मुख्यमंत्र्याक विचारतात आनी मुख्यमंत्री भलतीच जाप दिता, म्हणजे एकूच मिनटान सोंपयता. आमी तुका जाप विचारली, आमी जाप विचारली तुमकां, जनतेचो हिसाब विचारलो तुमकां, पूण तुमी भलतेच कितें तरी गावन गेले. तुमी जावन गेले, तुमी जावन गेले. सर, ती कविता जी आहा पळय न्ही, ती कविता बरीच लागल्या म्हाका. सर पास करा तुमी. प्रश्न एक मिनिट, एक प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमा सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 आनी 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीप मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीप मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 15 of 2024, the Goa appropriation number 3 bill 2024-25 related to the supplementary demand for the grant for the year 24-25 first batch be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 मंजूर जाला. सरकारी आश्वासना समिती 2024च्या पयल्या अहवालाचो सादरीकरण. अध्यक्ष श्री आलेक्स लॉरेन्स हांणी सरकारी आश्वासन समिती 2024चो पयलो अहवाल सादर करचो. So I present the first report on the Committee of Government Assurances 2024. Yes. सरकारी विधेयक विचारान घेवप आनी ता मंजूर करपा खातीर The Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 2024. माननीय मुख्यमंत्री प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 28 of the 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 24 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 25 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीप मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 25 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीप मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 28 of 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of the Single Window Clearance Amendment Bill 24 be passed. Consideration. Consideration. Consider. Consideration. Pass करून गेलो. सर, आमी उलयता हेजी आतां पयले सुवातेर जे section 14A, I believe this will lead to conflict of interest because if you allow the board to step up into the jurisdiction of local bodies, basically this is bad for democracy, the powers of the board outside the area of investment promotion board. Dusre, Speaker sir, जें सेक्शन 14B आहा, ह्या सेक्शनान जरी तर चोयल्यार speaker sir, this section gives the power to the board to get a plot of land from GIDC out of turn. जे लायनीन आहा, it gives you out of turn. And the GIDC basically will hand over this plot to the board, investor, even outside the investment promotion area. And that's because sir, if any officer fails to comply, this looks more like extortion, I'll tell you why. If he fails within 13 days, he, because basically the board gets powers to carry out inquiry against him. Means you are telling him 30 days on tu dil na, tala tu kaha mo boot. Speaker sir, ada you look at section 42 by adding the new clause C, the powers of the head of departments are vested in the board. Same if you look, Speaker sir, je section 43 pade ha. Itu zori to choyla Speaker sir, yeah, important sarke. Yeah, this is to prove, I think, who's the actual chief minister. Speaker sir, the powers of collector, town country planning department and other government departments will be vested with this planning development and construction committee. Mhanje he soglya bypass korpache, which proposed under this section. This committee, Speaker sir, will enjoy all the powers of the department, including deciding on FAR, FSI, setback required sir, for... Speaker sir. Arey, ek minute, म्हाका काबार कोण दी, मागीर तूं आन्सर दी आं, हिंग गुलेटीन ना, हिंग आतां सकाळ सावन उलया. Speaker sir, criteria for grant of convergence नात, technical clearances, हें हुंय ना हुंय चोयल्यार स्पीकर सर हेजेर मुखेलमंत्रीन हांकां सांगपा जाय. If you look at section 46 on page 13, Chief Secretary and Secretary Industries are part of this committee as well as the board. So what will be the position of review matters when board will decide cases that the committee, as Chief Secretary is the chairman of this committee? This is one point. Speaker sir, 49A, it is stated that suitable action will be taken. What is this action is not defined. The Honorable Chief Minister looked basically at Speaker sir, this intent is no other than the TCP amendment done earlier and was withdrawn after introduction. Let this be withdrawn because sir, Magadista, this government, there are many islands of this government. These are many islands they want to create, many layers. How many independent kingdoms are there in this? Because we already have enough. TCP kingdom, IPB kingdom, tourism oasis, MPA of state within Goa, Casino Maharaja. Because how many kingdom with itle sogle Maharaja pade hai, sogle ek eklo raja जावपा सोदिता. So हेजेर म्हाका दिसता because yes. Select committee to me because we have strong objections. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, this bill which has been moved by Honorable Chief Minister, I think was in industries this thing. But I wish to make one statement. If you look at this bill, it is very clear that this bill is showing that there is clear dissensions in the cabinet between the ministers, and I will explain why. Section 21L, you're talking of in principle approval. Please look at section 21L, which shall be subject to, it says in principle approval means general approval to an investment proposal by the board for facilitation purposes only, it says, which shall be subject to clearances from the concerned competent authorities under the relevant state laws. So it looks like, yes, you come here, but you have to go there. See the other words, or the Planning, Development and Construction Committee, as the case may be. I will come to this now. What is this? Section 43, which is there, which is being brought in this book, at page 8, the section 14 of this bill, substitution section 43. For section 43, the following section shall be substituted, namely, the government may by notification in the official gazette constitute a committee by the name Planning, Development and Construction Committee consisting of, now please look, Chief Secretary, Secretary of Industries, Director of Industry, Chief Town Planner, Director of Health Services, Director of Fire Emergency Services, Chief Inspector of Factories and Boilers, Chief Electrical Engineer, Chief Principal... No, I'm reading all of them because I will show, I will make something after that. Principal Chief Engineer, PWD, Principal Chief Conservator of Forest, ex officio, Member Secretary, GSPCB, member secretary of Coastal Zone Management Authority, district collectors of North and South Goa, and chief executive will be the member secretary of this board. Now see this, it is virtually like a high-powered committee which is being put here, so who will pass things. Now where is the danger which comes? Is the next subsection. Notwithstanding anything contrary contained in any other state law for the time being in force, the Planning, Development and Construction Committee, this committee now, shall have the power to decide and dispose of all applications under the Goa Land Revenue Code, which means now Babush Monserrat is defanged. The Goa Town and Country Planning Act 1974, now Vishwajit is now out. The Goa Regulation of Land Development, Building Construction, their town planning is gone. And the rules and regulations framed thereunder with respect to any area declared to be an investment promotion area. Now see this part. Next subsection. The Planning, Development and Construction Committee with respect to any area declared to be an investment promotion board under section 42. Passing to the first committee only. Pardon? जी पहिली कमिटी जी दिल्या वाचल्या पयलीं तुवें तातूंतल्यान जाल्या उपरांतूच फुडल्या IPA. No, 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 but I'm coming to that. You have to read the whole thing. What are your powers of this committee? Because it is not saying that this will be a step after this. Here, please look. Shall discharge all the functions which would ordinarily be discharged by the competent authorities appointed under the relevant state laws, including but not limited to. What does this mean? Besides these acts mentioned here, if we have forgotten to put any act, it is including but not limited to. Please understand this. Which means you are now a monster who is going to eat all the other departments, whether you name them. If you had said limited to, it would have been different. You have said but not limited. Which page you mean to say? 11 number? Page 10, subsection 3, which is there. Just before that, above collector, including but not limited to. By competent authority appointed under the relevant state laws. Appointed under relevant state laws, including but not limited to the functions of. You mean to say what? It is very wide. That means not limited to only this. It can be any act which you have forgotten to put here. Functions under anything. So you are now the monster. Will. If you had said limited to, it ends there. But you have said limit, but not limited to, which means. What word you are saying? I won't suggest. What you are suggesting? And now subsection 4. Subsection 4. The Planning and Development Construction shall issue formal order permission upon deciding an application under subsection 2. So that is where the whole thing comes. You were talking of 2 and 3 comes after 2. But 3 is part of 2. It runs along with 2. And then you have 4 where the order is issued. So therefore, it's not independent as what was probably briefed to you. It is completely independent. Now please look at it. Now, look at section 55. Now, one thing, I'll just come to this. Before we go to section 55, please look at section 4 of this bill, which seeks to amend section 5. In that original bill you had, original act, you had any investment which is being made, it was thought out that minimum 3 crores and you have to have 3,000 square meters of land. Now, even 200 square meters plot can be defined as an investment promotion board because you're omitting it. Huh? Oh, 5 crores are hatinga. Huh? No, no, 3,000 square meters of land and 5 crores. You are omitting. The moment you omit this, there is no restriction. Yeah. So what will be investment promotion board? And you will say ease of business, facilitation, and you will pass everything, including 200 square meters, 100 square meters can come. No investment, no guarantee of jobs. I'll explain. You can answer, but this is how it reads. And then subsection 2 of the act is to be removed. Yeah. So, investment promotion board was supposed to be to assist after in principle approval is given. But what we see over here is that this is overriding. Now look at this local authorities. Please look at where the local authorities are coming. Sangtaro. Please look at 14A, which is page 4. Notwithstanding anything contained in any other state law in force or in any license or permit, if the board is satisfied that the setting up of a project by the investor outside an investment promotion area, why should you go out? Why should you have jurisdiction? You are talking of notifying an area as an IPA, and suddenly your powers are going outside your area? That means you are going to encroach into the powers of the constitutional bodies like a panchayat or a municipality. And if it's impeded by a local authority's refusal or delay to grant insistence on conditions which the board considers unreasonable, the board may direct the local authority to grant the said amenity on the such conditions that may consider fit. How can they exercise jurisdiction outside the scope and jurisdiction of their IPA area? You are confined to that area. You can't do this. Now look at 14B. Now please look at 14B. This is absolutely high-handed. And I think Reginald will have to sit at home. Yeah. Now see this, how this goes. Notwithstanding anything contained in any state law for the time being in force, the board may direct, may not request, direct the Goa Industrial Development Corporation to allot lands, plots to an applicant out of the quota allotted to special projects as provided in the IDC, whatever sub-lease transfer regulations. And if the setting up the project by the investor outside an investment project is impeded by the Goa Industrial Development Corporation to formally allot a plot to the investor within a period of 30 days from the receipt of the direction to the effect from the board, which means it's not an IPA area, it is an IDC plot in an IDC area. So you're stripped Reginald and his board out of powers, and you are giving directions, and you will say you give it, and he'll have to give it. And now please see why. The board, after conducting necessary inquiry, may recommend to the government to take appropriate discipline. See, and the board shall have power to call for reasons of delay and may during its meeting call for necessary information and personal appearance of the concerned officer. The board, after conducting necessary inquiry, may recommend to the government to take appropriate disciplinary action against the concerned person or officer who has failed to allot the land within a period of 30 days from the receipt or direction of the fact, if it is of the opinion that there was a willful defect or wanton negligence in delaying the allotment process. That means you're holding the gun and you say, you give it or I shoot you. Straight off. This is completely overriding your IDC Act. And now, I want to mention one more thing. Supreme Court has now in so many judgments says allotment of lands of the government should be by auction. If it is by auction, there can't be direction. So please understand this. Even IDC will have to allot the plots by auction. Next, we are coming to section 46, which is being done, page 13. Section 17, can you see that section 17, which seeks now to amend section 46. Review of cases by the board. Notwithstanding anything contained in the state law for the time being in force, the board may either suo motu or on a reference from any person, officer or competent authority, or an investor, please see this, huh? You will bend now for him, examine any order, direction, passed by any person, officer, competent authority. Competent authority means under those statutes, or the Planning Development Construction Committee, and pass appropriate orders as it thinks fit, and such orders shall be final and binding on the Planning Development Construction Committee, such person, officer, or the competent authority or an investor as the case may be. That means, today a man stands there without permission of conversion. He has no permission, maybe from fire department. Now you will review all these cases. It's not prospective. You can review any case. There's no limitation. Though you will exercise powers today, prospectively, but you can consider cases, retrospective cases. Please understand this. So that means you are an omnipotent, omnipresent, and omniscient type of a body, which will encompass everybody, and you will then seek to claim that you are promoting investment, and I think this will just directly be very draconian, and I think there will be an absolute revolt if such kind of bill is passed. I think we should send this bill to the select committee. Let it be considered. Venzy Viegas. Speaker sir, थोडे भाशेन कोंकणीन मातशें सजमायता कित्याक आमगे दोतोर ऑलरेडी स्पेसिफीक टॅक्निकल उलयल्लो आहा. स्पीकर सर, आतां जें इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जें CM chair करता आनी want to be the supreme power of the state after the failed attempt of the TCP minister with the sole intentions of changing the land use of eco-sensitive zones of the state of Goa under the guise of investments and jobs in the state, Speaker sir. Speaker sir, 14A जे already mention केला हें चोयल जाल्यार power of the panchayat जे आहा, ग्राम सभा जे आहा, हें सगळें काबार स्पीकर सर. आनी आनी पंचायता पावर नाय, ग्राम सभा पावर नाय. This is against the constitutional right of the panchayat as well as each citizen of the state of Goa, Speaker sir. IPB cannot and should not take away the rights of panchayats and gram sabhas. The provision may be deleted or amended, Speaker sir, after selling it to the select committee. Speaker sir, in 14B, insertion of section 14B speaks about the board directing the GIDC for allotment of land and plots in the industrial estates. जे भाशेन सांगिलां ते भाशेन सगळे जे पावर रिजनलागे आहाय ते काबार, ते डिपार्टमेंटा काबार, and it goes to the IPB and their team, Speaker sir. The same shall be against the principles laid down by the Honorable Supreme Court while allocating the public properties that includes lands, plots in industrial estates. The principles of law propounded above by the Honorable Apex Court can be summed. And I have written up a few verdicts what has been come up, which I will give you in written on the floor of the House, Speaker sir. The amendment to section 42 clause C will allow the PDCC, that is the board, to change the land use of any eco-sensitive zones in the states, barring the ones listed in the Act or the bill. This cannot be accepted as this will be entirely contradictory to the planning of the state. This is yet another attempt to induce piecemeal changes in the land use of the state, Speaker sir. Speaker sir, finally, also the objection period, which was for 30 days earlier, is now been reduced to 15 days, Speaker sir. So, Speaker sir, I would like to object this bill. Let it go to the scrutiny committee. All my objections are in written. Let it go to the select committee, and I would put all my objections in written on the floor of the Speaker sir. Vijay Sardesai. Speaker sir, हें बिल ताकतिकेन हाडलां, पूण हें बिल तुमचे गव्हर्मेंटान chief minister of this, chief minister of that म्हणटाले तेन्ना खूब जाणांक दुखतालें. हें सामकें क्लियर जाता की IPBचो जो चेअरमॅन आहा तो chief minister above all the ministers, आनी आनी कोण ना, हे जावन गेले. कोण आसा ते बाबूश जावन गेलो, विश्वजीत जावन गेलो, रेजिनाल्ड जावन गेलो, सगळे जावन गेले. मोविनान जाल्यार जावन गेलोच दिसता, नाच तो ते दिसाच्यान. बील जे दिसा विड्रॉ जाला तेन्नाच्यान दिश्टी पडना. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, Mavin स्वता बरो ना, बरो ना, बरो जावचो ना, बरो बेगीन बरो जावचो. Get well soon. Speaker sir, बेगीन सिलेक्ट कमिटीक घालया. स्पीकर सर, एक सेक्शन 43 म्हणून हातून आहा, हांव स्पेसिफीक सांगता, मुखेलमंत्र्यान पळोवचें. Notwithstanding anything to the contrary contained in any other state law for the time being in force, once the notification is issued under clause A of subsection 1 of section 42, the government may by notification in the official gazette appoint the Planning and Development Construction Committee. Speaker sir, point 43 mentions issued under clause A of subsection 1 of section 42. पूण section 42 आक clause A नाच, म्हळ्यार बिलूच फॉल्टी आहा. हें चॅक कर. कळ्ळें तुका? चीफ मिनिस्टरान आयकलें? आयकलां. तुमी डिलीट केलां. पॉयंट 43 कितें म्हणटा? Issued under clause A of subsection 1 of section 42. पूण तुजें सेक्शन 42 आक सबसेक्शन 1 आनी क्लॉज ए नाच. मागीर खंयचें बील तें? कितें? What is this reference? ताकतिकेन केलां तुमी हें, फास्ट फास्ट. आनी तो बरवेन तें आन्सर मेळचें ना, कितलेंय जालें जाल्यार. बरवेन असलीं बिलां करूंक ना. हीं बिलां हायकोर्टान ट्राय जाल्लीं आहा हाजे पयलीं. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हें सेक्शन 5 एमेंडमेंट जें केलां, 5 कोटी रुपया काडून कोणूय येतलो हांगा. This will be a disaster when it comes to land conversion. कोणूय वतलो. 5 कोटी क्लॉज जेन्ना काडटा, 2 1 कोटीचे आपूण गॅरेज घालता, तातूंत सावंड प्रूफ करता आनी क्लब घालता म्हणटलो. दितलो परमिशन तूं. कितें स्पीकर सर हें? दुसरें, section 14A gives the powers to the board to override local bodies granting NOCs like water, sewerage, power supply. एक कितें तुजी पावर सप्लाय केली, तुज्या मनान कितले येता तें हांव नकळो. तो मागीर तुज्या मनान कोण येता तो नकळो, ते येता तेय विचारताले, तूंय जावन गेलो. Speaker sir, section 14B gives powers to the board to override IDC. हो जाल्यार जावन गेलाच, हाका आनी कितें उरतालें तें नकळो हांव. स्पीकर सर, ही planning and development and construction committee म्हणटी टॅक्स कलेक्ट करतली, 5 वर्सां आपल्या कडेन दवरतली. हें कॉमीक पळय स्पीकर सर. IDC पयलीं कितें करताली, जमीन प्रायम लँड पंचायतीची जमीन खाताली, थंय मागीर हावस टॅक्स तांकां मेळूंक जाय तो आपूण खाताले. हें आमी कितलेदां बोवाळ मारता. बाब आलेश सिकेर आमदार आसतना ताणें बोवाळ मारला की आपल्या पंचायतीक मेळूंक जाय तें मेळना म्हणून. आतां in place of IDC this committee is coming, planning development and construction committee. आनी कितें करतली पंचायत? कितें जातली पंचायत? कंगाल जातली, कंगाल. बोल्सान ना पयशे, पातीशेर जातली पंचायत. कितें करतली? लोकल रेजिडंटांचेर टॅक्स वाडयतली. तुमी तुमचे हांगा मिटर चालूच दवरतले, पूण तुमचे मिटरा खातीर लोकल रेजिडंटचो हावस टॅक्स आहा तो दोबरा तिबरा चोबरा जायत रावतलो. गार्बेज टॅक्स वाडटलो, सगळें वाडटलें स्पीकर सर. आनी खंयचीच विलेज पंचायत कसलोच प्रोजेक्ट IPPन एप्रूव केल्लो पास करची ना. You will start a social strife because this is a state within a state. Speaker sir, speaker sir, आतां फुडें या सबस्टिट्यूशन ऑफ सेक्शन 43. हें हातून कितें आहा? हातून पयलीं फक्त ब्युरोक्रेट आहा, निवडून आयिल्ले कोण ना, लोकप्रतिनिधी म्हणटा ना. आनी आमी हांगा लज नाशिल्ले लोकप्रतिनिधी हें बील डिस्कस करतात. आमकां लज ना, आमी कट्टेन नाक बुडोवपाचें हें पळोवन. आमकां लोक लोकांनी निवडून दिल्या. हे कन्स्ट्रक्शन कमिटीन तुज्या आहा ते फकत हे बसल्या ते, हे निवडून येवना, हे आज आहा फाल्यां वतले. आनी रिटायरमेंट होम्स घेतले हांगा हे मिटर चालू दवरून. कितें उलयता स्पीकर सर? स्पीकर सर, हातून कितें आहा? Authority has the powers to take decisions and dispose of application under what? Goa land revenue code 1968, Goa town and country planning act, Goa regulation of land development act 2008. Speaker sir, हें कितें म्हळ्यार सगळे जे कायदे हाडल्यात ते कायद्याचे वयर कायदो आमी आतां पास करपाक हातान घेतला. स्पीकर सर, हातून विलेज पंचायत म्हण ती गेली. हातून कितें आहा? कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी म्हण जी आहा स्पीकर सर, FAR decide करतली. आमी रिजनल प्लॅन हाडचो म्हणून हांवें पयर बोवाळ मारलो, सारक्यो आड्ड्यो मारल्यो, इतल्यो कांय फायदो ना. FAR ते डिसायड करतले. कोण डिसायड करतलो? खंयचे तुज्या घरा सायडीन 500 FAR येतली, मुंबय येता ती. बरें दिसता म्हणटा तो दोरयो ताजे वयल्यान इन्वेस्टमेंट म्हणटा तो. तो हॉटेल बांदपाक आयला, तो काजिनो भितर घालता इन्वेस्टमेंट. घर आहा येदेशें कांपालाचेर कोणाचें, सायडीन येदो व्हडलो तीर वयर चडटलो, इन्वेस्टमेंट. कोणाक कसलें परमिशन दिवपाक गरज ना. ऑथॉरिटी कितें आहा? IPP convert land, approve plans, issue construction licences, settle land revenue code cases, म्हणल्यार मुणकार आनी टेनन्सी केसीस. बाब रवी नायकान इतलें मुणकारा खातीर आनी टेनंट हाजे खातीर झगडलो, तुमी बी जावन गेलो. ते कांय ना, आतां ही IPP committee decide करतली. Speaker sir, collect fees on behalf of all departments. अरे, we are passing a budget. बजेटान आमी आत्तां उलयल्या कोणाक कितलें येणावळ आहा, कोणाक कितलो एक्सपेंडिचर आहा. Here this IPP is going to collect on behalf of all the departments. कितें स्पीकर सर हें? Speaker sir, this is a mini government which is a backroom facilitator. This is official agent. पयलीं एजंट जे भोंवतात पळय, मायकल लोबो खंय गेलो तो नकळो हांव आतां. पयर म्हणटालो एजंट चलयता म्हणून हो सरकार, हो आतां ऑफिशियल एजंट आयिल्लो आहा. Speaker sir, speaker sir, investment promotion board म्हणटा तो फेलियर जाला. आमी एक दीस बाब दिगंबर कामतीन क्वेश्चन विचारलेलो मनोहर पर्रीकार चीफ मिनिस्टर आसतना, IPP तुमी एप्रुवल करता कितें करता काय म्हणून. आमकां स्पेसिफीक आन्सर मेळिल्लें की this is from the investment point of view म्हणून. तुका याद आहा जाल्यार नकळो, सारकें तितलेंच सांगलें, from the investment point of view. म्हळ्यार परमिशनाक टावन प्लॅनिंगा कडेन येवंक जाय, पंचायती कडेन येवंक जाय, सगळें येवंकूच जाय म्हणून. आतां हें सगळें ओवररायड करता तुमी. हें कसलें? कित्यान आयल्या तुमी? खंय आयल्या? स्पीकर सर, हें this will set such a bad precedent that bureaucrats will think that Goa is a colony. आमी पुर्तुगेजा कडेन मुक्त जाले, फ्रिडम फायटर जाले, कांय अर्थ ना. हे जे भायल्यान येतात ते चिंततले हे नेटिव्स, बोंडे, तकली नाशिल्ले लोक, लोकप्रतिनिधी हळशीक हांगा आमी बसतात आमच्यो पावर विकपाक. तांच्या हातान दिवपाक काय बरें स्पीकर सर. सादें कोंकणीन सांगता हांव, बाब कार्लुसान तो सिनियर कावन्सिल ताणें तेच भाशेन सांगपाचें. आमी रस्ताद लोकप्रतिनिधी, नुस्त्याच्या मार्केटान फाल्यां वचून आमकां लोक विचारतले बाबा कितें केलें तुवें, गोंय विकलें काल काल म्हणून. तें उत्तर आमकां दिवपाक जाय. ते भाशेन हांव सांगता स्पीकर सर. एक मिनीट, एक मिनीट स्पीकर सर. एक हायकोर्ट केस पेंडींग आहा आयपीबीचेर. आयपीबीचेर ओरिजिनल आयपीबीचेर ओवर रायडींग पावर्स आहा म्हणून एक केस पेंडींग आहा. तेन्ना तुमी आनी पावर दितात. तो आयपीबी जो सादो आशिल्लो येदो, तो आतां येदो व्हडलो करता. स्पीकर सर कितें स्पीकर सर हे काडून उडयले, ते काडून उडयले, बाकीच्याकूय उलोवनी हांव आन्सर करता. नेक्स्ट जालें स्पीकर सर. हांव एक सारांश करता. हो रिस्की बिजनस एनवायरमेंट स्टार्ट करतलो. कित्या खातीर? सगळे स्थानीक लोक म्हणटाले तूं यो तुका दाखयता म्हणून. म्हज्या मतदारसंघात तूं एक पास करून दाखय, प्रोजेक्ट करूनच दाखय, चल हांव बांदून दाखया तुमी. आमी सांगतले चोर आयले हांकां दाखोवया म्हणून. आमी साश्टीन आमकां कापाजाद आहा अशी. आमी एकदां रोहन खंवट्याक सांगिल्लें की कितें शॅक पॉलिसी कितें फोर्स करता, घालुनूच दाखय म्हणून. आमी सगळे जर अशें करूंक लागले तुमी खंयच्यान बांदतले? कोण इनवेस्ट करतलो? खंयचो इनवेस्टर तो? आनी कोण येतलो? आमकां लोकांनी निवडून दिले हांगा. आमी हांगा वगीच मायनॉरिटी ना म्हणून सरेंडर जावपाक येवंक ना स्पीकर सर. आमकां हांगा रायट आहा ओपोज करपाक. आनी हें गोंय विकतात तुमी. स्पीकर सर व्हडलें उलोवन दाखयता ना, एकूच मिनीट स्पीकर सर. तो जें व्हडलें उलोवन दाखयता जशें कितें गोंयाचें सगळें तेकाच पडलेलें आहा. स्पीकर सर आमची हें बील हाडण्या फाटी मागची भावना क्लियर आसा. परत एकदां सांगता, ह्या बिलांत I P बीत जितके रायट आसा तेच रायट म्हणजे आमी ह्या बिलांतल्यान दिल्ल्या सिंगल विंडो क्लियरन्स हे Goa investment promotion facilitation single window clearance ह्या बिलांतल्यान जे आहा पळय न्हू ते दिल्ल्या. आतां हितूर सगळ्यो खरें म्हटलें एडमिनिस्ट्रेटीव पावर दिल्या. आनी हे दिता आसतना स्पीकर सर आमी ऑन बोर्ड तो जें सांगता हेका काडून उडयलो, तेका I D C चेअरमॅनाक धाडलो, इंडस्ट्री. स्पीकर सर मुळांत ह्या बोर्डाचेर जी जी कमिटी जर पळयत आमी टी सी पींतलो चीफ टावन कंट्री प्लॅनरूय घेतलेलो आसा. खंय निवडून आयला तो? निवडून एक मिनीट, एक मिनीट, एक मिनीट स्पीकर सर. I P बीच्या वतीन जेन्ना आमी I P B act pass केल्लो पळय न्ही, त्योच पावर ज्यो आहा पळय न्ही ह्या हेतूंतल्यान आसा. स्पीकर सर तशें जें हें आत्तां जें करून दाखयता पळय न्हू, जशें कितें सगळें म्हणजे आमी पंचायतीक फटयतले, खंयच्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो येतल्यो. स्पीकर सर आतां पर्यंत खंयच्याच रेजिडेन्शियल प्रोजेक्टाक आमी एकाय I P बीच्या वतीनूय आमी आतां पर्यंत परमिशन दिवंक ना. स्पीकर सर हांगासर क्लियर आसा, आमचें इंटेन्शन आसा की स्टेटीत जर इन्वेस्टमेंट येतली आसत जाल्यार तांकां फॅसिलिटेट करप गरजेचें आसा म्हणून I P A form करपाक घेतलेली. आमी पळयता की बाकीचे सगळें हें करता आसतना ज्यो डिफिकल्टीज येता त्यो सगळ्यो लक्षांत घेवन म्हणजे investment promotional I P A ही जी आहा पळय न्हू ही आमी करपाक घेतल्या. Speaker sir, under rule 16 I propose to extend the sitting of the house by 1 hour. The motion is that the duration of sitting of the house extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those who may say no. I say it, I say it. The duration of the sitting of the house is extended by 1 hour. तेणी जो क्लॉज सुद्दां सांगलो पळय न्ही, म्हणजे 42 ए ना म्हणे, ओरिजिनल एक्टात 42 ए. हांव सांगता राव, हांव सोंपयता, हांव सोंपयता, गडबड करूं नाका. ओरिजिनल एक्ट जर काडून पळयलो जाल्यार 42 ए तो ओरिजिनल एक्टान स्पीकर सर आसा. बाब कार्लूस बाबान जी वेगवेगळी सजेशन्स आनी हे जे केले पळय न्हू ताजेरूय पूर्णता क्लॅरिफिकेशन आमकां खंयसरूच म्हणजे पंचायतीकूय फटोवपाचो ना किंवा आमकां पूर्णता I D scene already plots जे आसा पळय न्ही 40% प्लॉट्स हे पयलींच I P बी एक्टा नुसार तांच्यांनी I P बीक एलॉट केल्ले आसा. आनी तेच प्लॉट म्हणजे by considering the I P B board meeting investment कशा पद्दतीची पळोवन मागीरूच एलोकेशन केलें वता, ताज्या शिवाय एलोकेशन करिना. दुसरी गोश्ट उरता उरले जे रायट्स I P been आनी I D scene जे आसा तेच रायट्स ह्या बिलांत ह्या कमिटीक दिल्ले आसले. स्पीकर सर आमकां सगळ्यांच्यो आमी आमी कन्सिडर करता. आमकां खंयसरूच म्हणजे हितूंतल्यान म्हणजे खंयच्या पंचायतीक फटयलें, हेका काडून उडयलो, आमकां कांयच करपाचें ना. आमचें हें बील हाडण्या फाटी मागचें क्लियर इंटेन्शन आशिल्लें की स्टेटींतली इन्वेस्टमेंट फेसिलिटेट करपा खातीर स्टेटीन येवपी आनी हितूरूय स्पीकर सर हितूर टायटल जो तेणी विशय सांगलो हितूर टेनंटेड लँड घेवचें ना, एक क्लियर कट आसा. आनी हितूर तो स्वताची लँड क्लियर लँड जी घेवन येतलो तेकाच क्लियरन्स दिवपाचो विशय आशिल्लो. आमी लँड ग्रॅब करून आमी विकत घेवन तेका दिना. हांगासर दाखयता आसतना आनी उलयता आसतना जशें कितें आमी लँड ग्रॅब करतले, आमी लँड ती विकत घेतले आनी आमी तेका दितले हें पिक्चर भासोवपाक लागल्या. स्पीकर सर, हांव परत सांगता, हें बील हाडटा आसतना स्टेटींतली आमी आमी बरेचशे जाण पळयता की लोकांची स्वताचो इंडस्ट्रियल प्लॉट आसा. तो इंडस्ट्रियल प्लॉट जर त्या लोकांक कोणाकूय दुसरी बरी इंडस्ट्री घालतले आसत, बरी इन्वेस्टमेंट येतले आसत जाल्यार हें फॅसिलिटेट करपा खातीर हें बील आमी हाडलेलें आसत. स्पीकर सर, आमकां लोकांच्यो खंयसरूच भावना दुखोवपाच्यो ना. हें बील सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक कांयच हरकत ना. आमी सिलेक्ट कमिटीक धाडपा खातीर तयार आसा. हेका तुमची सजेशन्स कितें आसा पळय न्ही, तुमची सजेशन्स दियात. ती सजेशन्स जी आसा पळय न्ही, आमी सजेशन्स घेता आनी तेज्या उपरांत परत बील इंट्रोड्यूस करता. कांयच हरकत ना. सिलेक्ट कमिटीक धाडूं येता. तुम आयक आयक म्हजें आतां बस. जेन्ना हांवें सांगलां सिलेक्ट कमिटीक स्पीकर सर आमी धाडपा खातीर आमी ना म्हणपाचें आमची तयारी. सिलेक्ट कमिटीक धाडटा आमी. तुमची सजेशन्स कितें आहा पळय न्हू तितकी सगळी दियात सिलेक्ट कमिटी कडेन आनी सिलेक्ट कमिटी कडल्यान बाकीचे सगळी जे आहा पळय न्हू करेक्शन्स करून स्पीकर सर आमी परत येता. हां स्पीकर सर, स्पीकर सर एका members of the select committee जे आहा पळय न्हू डिसायड करा. Industries committee, industries minister will be the chairman. Advocate Carlos will be the one member. Vijay Sardesai will be the one member. From our side Nilesh will be the member. Nilesh will be the member and Reginald. Reginald all party तशें कांय ना. जाय जाल्यार तुका ऑल पार्टी दिवंक जाय अशें कांय ना. माननीय मुख्यमंत्री, जाय जाल्यार वेंजीकूय घाल. माननीय मुख्यमंत्री आनी ताकाय घाल विरेशाक. बिल सिलेक्ट कमिटी धाडटा न्ही. निलेश घातलो मरे. माननीय मुख्यमंत्री, बिल सिलेक्ट कमिटी धाडटा न्ही. बिल सिलेक्ट कमिटीक. येस. एक मिनिट, कितले बिल सिलेक्ट कमिटी धाडटा. मॅक्सिमम तुमगे गायना काय 7. एक काम कर, तेंचे कितले जाले? एक दोन, राव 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 मातसो. 3 आनी 4 जाले न्ही. फुडें वचया न्ही. एक मिनीट, मेंबर डिक्लेअर करचे पडटा तुमकां. 1 2 3 4 जाले. आमचे कितले जाले? एक 3 7 जा मेंबर. तुमगे 3 हांगे 4. निलेश. देन आमचो गणेश गांवकर, गणेश गांवकर एंड हो दाजी साळकर. दाजी घाल सर. दाजी दाजी बरो जाले. जावन गेलो. मेंबर डिक्लेअर करपाक. ओके, फुडें वचया न्ही. The Goa Erection of the Shacks on Public Beaches Regulation and Control Bill. पर्यटन मंत्री रोहन खोटे हांणी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa Erection of Shacks on Public Beaches Regulation and Control Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 13, कलम 1 अधिनेम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 13, कलम 1 अधिनेम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. आतां मंत्र्या विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. So I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa Erection of Shacks on Public Beaches Regulation and Control Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Erection of Shacks of Public Beaches Regulation and Control Bill 2024 मान्य जाला. हां, कन्सिडरेशन. येस, कन्सिडरेशन पास जालें. कन्सिडरेशनान पास जालें. कन्सिडरेशनान पास जालें. ना, कन्सिडरेशनान घाला. नो स्पीकर सर, तुम्ही स्पीकर सर ताका जाय जाल्यार घेवन येते. रावलो मरे मदें, मदें रावलो मरे तुमकां. स्पीकर सर कन्सिडरेशन स्टेजीर रावलो तुमकां. ना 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 ना. हय, अशी ताकतीक करनाका स्पीकर सर. ह्यो ताकतीक अश्यो जावप सारक्यो न्ही सर. कन्सिडरेशन आतां मुखेलमंत्र्यान व्हडलें काळीज दाखयलां आनी सिलेक्ट कमिटीक गेला. स्पीकर सर, तो उलोवच्या पयलीं I will explain the bill. मागीर ओगी पास करून सोदतालो, एक्सप्लेन करनासता सर. बरो आयलो. Speaker sir, the Goa Erection of Shacks on Public Beaches Regulation and Control Bill 2024 हाजो ऑब्जेक्टीव एकूच आसा की आतां पर्यंत आमचे कडेन स्टॅट्यूट नाशिल्लो. हाच्या खातीर speaker sir, this particular bill aims to establish specific regulations for the erection and management of temporary and seasonal structures on the beach as permitted under the Goa Coastal Regulation Zone notification. Currently, there are no dedicated statutes governing the erection, regulation, management of such structures in compliance with CRZ notification. Speaker sir, आमचे कडेन जे शॅक्स आसा जे 8 म्हयन्यांक आसता टेम्पररी, तांच्या कडेन they are always under a shack policy. As we introduce this shack bill, हांव फक्त डिफरन्स सांगता. स्टॅट्यूट आनी provision for erection of shack bill, beach shack permitted by CZMA पयलीं नाशिल्लें, आतां प्रोविजन केलां. Statute and provision of law for regulation of beach shack and temporary structures permitted by CZMA did not exist, आतां प्रोविजन केलां. Requirement of construction licence or technical clearance did not exist, पूण कायद्या प्रमाणे आतां राखचें ना. Mention of all required documents for beach shacks was vague in the policy आनी ताच्या खातीर we have mentioned specifically in the ordinance. Coverage of plot for other than permitted by DOT, setback access, no mention was there anyway. So every time there was a complaint, there used to be questions. हातून specifically mention केला. Speaker sir, height of the shack पयलीं पॉलिसी बसूर was restricted to 5.5 meters, आतां restricted to 9 meters केल्ली आसा आमच्या ट्रेडिशनल शॅककार भावां खातीर. Issue of certificate, beach shack allottees, speaker sir, जांकां डॉक्युमेंट ते सप्लाय दिताले, within 2 months they were suppose to take all documents and certificate was only issued after that आनी inspections after they were carried out. आतां तुवें 15 दिसान समज केलें जाल्यार 15 दिसान सर्टिफिकेट दिवपाक जाय, हें डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिजम जबाबदारी आसतली. पयलीं 15 दिसान सुद्दां जालें जाल्यार 2 म्हयने मागीर डिपार्टमेंट दिताली as per the policy. Authority responsible to remove shack, speaker sir, in case allottee fails to dismantle and clear the site before 10th of June. पयलीं 31 मे पर्यंत डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिजम कायद्या प्रमाणे शॅक पॉलिसी आशिल्ली. 10 जून पर्यंत तांकां काडपाक लायताले ना. Department of tourism was involved in removing this post the particular date. आतां तो पावर आमी विलेज पंचायत नाल्यार मुन्सिपालिटीक मॅन्डेट केला की 10 तारीख पर्यंत तांणी जबाबदारी घेवन आपापल्या पंचायतीचे बिचा वयले शॅक काडचे म्हणून. What is the purpose of this bill? Speaker sir, हें बील हाडून कितें जाता जें एक सादें नोटिफिकेशनान जायनाशिल्लें हो प्रश्न येता. हाजे पयलीं स्पीकर सर, बील हाडचे पयलीं आमी मानतात की एक कॉम्प्रिहेन्सीव ट्युरिजम पॉलिसी जातून सगळें येता, म्हणल्यार एक एक्ट करून सगळ्यो ट्युरिजम एक्टिविटीज ज्यो कितें करूंक जाय आनी ताजे खातीर कायदे कितें ते हाडचे अशें आमी सदांच डिमांड केल्लें आहा. स्पीकर सर एक मिनट, बील हाडपाचो पर्पज कितें आनी जें हें नोटिफिकेशनानूच सांगून कित्याक जायनाशिल्लें हो म्हजो प्रश्न आहा. पूण हांव तुका एक फुडें सांगता. स्पीकर सर, तुवें बील हाडलें शॅकां खातीर, शॅक ओनरांक कन्सल्ट केलें काय शॅक ऑपरेटरांक कन्सल्ट केलें? केलें जाल्यार ताणें आमचे पयलो फुटनोटान ताणें सांगूं ना, पयलीं जें ताणें उलयलां इंट्रोड्यूस केलां तेन्ना ताणें सांगूं ना. स्पीकर सर, पॉलिसी म्हणटा ती कितें? Is a set of principles or guidelines formulated by a government to guide decision making and to achieve goals. Act म्हणल्यार कितें? A piece of legislation that is been enacted so it becomes a law. Speaker sir, rules and regulations are directives to enforce and operationalize the law. हातून अशें जाता स्पीकर सर की रुल्स आनी रेगुलेशन्स हाजे भितर कन्फ्युजन जाल्लें आहा की कशें तें पळय. Speaker sir, under section 8 of the bill, dismantling of shack penalty is 5,000 rupees per day. आतां एक अशें आहा की 2 सेट्स ऑफ पेनल्टीज आहात आनी speaker sir, security deposit range जाता from 50,000 to 2 lakhs depending upon the type of shack. आतां जें बील जाणें बरयलां ताणें ही पेनल्टी पॉलिसी अंडर कित्याक केली ना हो म्हजो प्रश्न. Speaker sir, section 4 lists all the permission needed for the shacks. What about consent to operate from Pollution Control Board? Normally जाय मरे तें. 6 वय. हां, 6 वाज 6 ना तातूंत चेक 6 वाज चेक कर तूच वाज मरे. Minister speaker sir, 6 says permissions under central legislations notwithstanding anything contained in section 4. Goa State Pollution Control Board comes under central legislation of the Water Act. ताज्या खातीर permissions under central legislation notwithstanding anything contained in section 4 जे ताणें सांगलां All permissions, consents or licenses as may be required to be obtained for the purpose of erection or operation of a beach shack under provisions of any central legislation shall be mandatorily obtained by the allottee for each tourist season before commencement of operation. Sir, issue असो आहा, consent to operate under Air and Water Act हें तूं सेंट्रल लेजिस्लेशन म्हणटा. So pollution control board is centrally governed. Goa State Pollution Control Board, Speaker sir, is governed by the Water Act centrally, a part of the central legislation. ताका सेंट्रल लेजिस्लेशना कडले he will agree to it. Speaker sir, environment मिनिस्टराक विचारा. Powers to inspect the shack. Who has the powers to enter and inspect the shack? What is the minimum designation of the Department of Tourism staff who can inspect the shack? कायद्यान येलो न्ही तूं, so you have to say बाबा कोण येतलो, वोगीच नाल्यार कोण येतलो. मायकल म्हणटा एजंट भोंवता म्हणून, कोण एजंट? स्पीकर सर, शॅक पॉलिसी आसा पळय त्या एकॉर्डन्सा बरोबर आमी ताका स्टॅट्यूट दिला, बॅकअप दिला. कितें जालां, आमी जेन्ना हें वता, this is applicable only to this temporary shacks. कित्याक एकामेकाचेर कंप्लेनी घालता, शॅक बंद पडटा आनी कोण येता. सो ते कंप्लायन्स तांकां करपाक, तांकां आमच्या शॅकवाल्यांक कोणो दिवपाक वलो आनी कांय न्हय. सो ताज्या खातीर स्पीकर सर, नोटिफिकेशनान कित्याक जायना? स्पीकर सर, हांवें कंपॅरिजन ताका आत्तां सांगलें, परत जाल्यार परत नोटिफिकेशन कितें केलां तें सांगता. How we have made it better to how it was in the existing. आनी policy is a policy, that is not a statute, that is not a law. आमी जेन्ना लॉ हाडटा तो कायद्यानुसार त्या ट्रेडिशनल शॅकवाल्याक एक कोणो मेळटा, फाल्यां ताजेर कोण हात घालचो ना म्हणून. कित्याक टेंपररी आसता, फाल्यां तो कोण तरी वतलो कोर्टान म्हणटलो कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तूं घे आनी यो, आमी मागीर परत धांवतले. ताज्या खातीर आमी ह्या एक्टान पयलेच घालें, कित्याक ह्या दिसांनी going to court has become a going for a evening walk. वता तो घालता एकामेकाचेर, भायल्या मनशाची गरज ना. ताज्या खातीर स्पीकर सर एक प्रोविजन केल्लें आसा जातूंतल्यान ह्या शॅकवाल्यांक थोडो रिलीफ मेळटलो. Speaker sir, going to court is going for a evening walk. ही जी जी मेंटॅलिटी आहा अशी पळोवपाची, हाजेरूच तें टावन प्लॅनिंग एक्टान आयिल्लें की सुप्रीम कोर्टान व्हॅलिडेशन क्लॉज म्हणून हें सगळें हाका येना. व्हॅलिडेशन क्लॉज म्हणल्यार तुमी कोर्टान वचप ना, हांव सांगता ती पूर्व दिशा, अशें जावंक शकना. स्पीकर सर, सगळ्यांक रायट आहा, whoever is aggrieved can knock the doors of the court, ताका सगळ्यांक कायद्यान हें मेळटा. स्पीकर सर, म्हजो सादो प्रश्न आहा, हें जें सगळें केलें ताजे पयलीं शॅक ओनरांक तुमी कन्सल्ट केलें आनी हें नोटिफिकेशनान जातालें काय जायनाशिल्लें, इतलेंच सांगतालें. Shri Viegas. Number 3, licensing of shacks and temporary seasonal structures. Speaker sir, speaker sir, हिंगा हांव कोंकणीन म्हटल्या भाशेन notwithstanding anything contained, anything contained मुचे तो म्हणूंक सोदता की Panchayat Raj act, other state law for the time being which is in force, or any other judgment or any other order or decree of court, हें सगळें लागू जायना. समज त्या जाग्याचेर कितेंय आहा जाल्यार हे सगळ्यांक बायपास करून हेंगे कांयच चलपाना. आनी मागीर म्हणटा ऑन पेज नंबर 4, राव राव मातशें म्हाका कंप्लीट करूं सर, एकूच मिनीट. आमी जे शॅक दितात, CRZ has given us permission. CRZ जे आमकां परमिशन दिता शॅकाक ज्या जाग्यांचेर घालपाक, तेच शॅक आमी अलॉट करपाक वता. So allotment process is not by we go and take some pictures somewhere. तांणी जे आमकां परमिशन दिता तेच डिमार्केट जाता आनी तेच आमी दिता. सो तो जो विचारता तो स्वता शॅकवाल्यांक घुसपायता. हातून स्पीकर सर 4 हातून आमी व्हेरी क्लियर मेन्शन केला की तांकां त्रास न जावचे म्हणून, आनी तो म्हणटा त्रास कर म्हणून. मागीर ताणें सांगून अमेंडमेंट मूव कर की तांकां त्रास कर म्हणून. हांव म्हणटा हे त्रास न करपाक घाला, तो म्हणटा त्रास कर म्हणून. बरें बस आतां स्पीकर सर, तो म्हणटा हांव शॅकवाल्यांक घुसपायता, हांव म्हणटा तो कायदो आपल्या हातीन घेवन आपूण सुप्रीम जावपाक सोदिता. कित्याक तो म्हणटा खंयचें ऑर्डर आहा, जजमेंट आहा, डिग्री ऑफ कोर्ट आहा, तें चलना म्हणटा तो. Not हें घुसपायत कितें कितें जर तो थिंग कोर्टा ऑर्डर आहा, that means ते जमनी कितें पूण प्रॉब्लम आहा, तेका लागून कोर्टान गेलो. तो म्हणटा ना कोर्टान देखून गेलो जाल्यार तें चलपाना. हें घुसपायत जालें. एक शॅकवाल्या जर तूं घुसपायता, दुसरें कोणाक गेलें जाल्यार बाट आसतो न्हू तें. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता हुंय काय राव स्पीकर सर, म्हाका उलोवंक दिया ना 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 म्हाका उलोवंक दिया, तूं बस. हो विशय प्रायवेट कांय ना, पब्लीक बिचीस सर. बिचार जे शॅक आसता, बीच कॅरिंग कॅपॅसिटी मेळटा सीआरझेडा कडल्यान आनी ते डिमार्केट करून दिता. हो कायदो कित्याक जायो? पंचायत राज एक्ट हें केलां, कोर्टाचें Panchayat Raj act, judgment orders हे सगळे कितेंय लागू जावपाना. तूं कित्याक म्हणटा जाल्यार हें काडून उडय न्हू. तुका जर तर सगळें काडून उडय, कित्याक तूं एनीवे एनओसी घेता. तू एनीवे एनओसी घेता. कोर्ट ऑर्डर आणि जजमेंट काढून तो म्हणता की शॅक जाय. मॉड्यूल शॅक, मॉड्यूल शॅक पॉलिसी जी आहा ही बॅकडोर एंट्री, मॉड्यूल शॅक पॉलिसीची बॅकडोर एंट्री हे बिल स्पीकर सर. आनी हांव काय सांगना, मॉड्यूल शॅक पॉलिसीची backdoor entry. Carlos Ferreira. Speaker sir, हे मातशें वर्बेटीम म्हाका मागीर दिवचें. हे बॅकडोर एंट्री सगळें आसा तें म्हाका मातशें I need this sir. हे बिल सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय स्पीकर सर. आहा तशें हे बिल सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, while there should be a regulation for making allotment of shacks in a proper and organized manner, I think that even if the intention may have been good, I don't think that this bill gives that kind of an effect. Look at section 4 of the Act. Please look at section 4, which is at page 3. Notwithstanding anything contained in the Goa Town and Country Planning Act, the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Act, the Goa Panchayat Raj Act, or any other state law for the time being in force, or order, judgment or decree of the court, the erection and operation of beach shacks on the beach under the site under Goa Shack policy and temporary seasonal structures permitted by the Goa Coastal Zone Management Authority shall not require any construction license or a technical clearance. Please see this, shall not require. That means notwithstanding your panchayat or your building regulations, that means you have thrown the town planning out, you have thrown the Panchayat Raj Act, but you are putting there in the next page. I'm coming to that, I'm coming to that. You have said, but shall obtain following permissions. In the next page, asate. Correct, no? Yeah. That's what I'm saying. There, under B, you are saying no objection certificate from the village panchayat or municipality. So one side you are saying no construction required. No, I've understood what you're saying. No, I'll still finish it. Then you can explain that. I'll explain this. Why? Because under the Goa Panchayat Raj Act, building under section 2 into bracket 2, 2 means subsection 2, includes a house, outhouse, stable, privy, urinals, shed, hut, wall, and any other structure, whether of masonry, brick, wood, metal, or any other material, but does not include a temporary structure erected on ceremonial or festive occasions or a tent. So if it was a ceremonial occasion, like you're having a feast or a wedding or anything like this, then whatever these temporary structures are there don't require a license. Section 66 otherwise requires a license. Here you're saying you will not require a license, but you will require simply an NOC. Because I will just clarify to what Dottor is saying. When I started the comparison, हांवें तेच सांगलें, बीच कॅपेसिटी जे शॅकाक मेळटा आमकां from the CRZ authorities with demarcation, थंय आमी every year as per the shack policy we erect the shacks. We have never till date in the policy or to the shack fellows we have asked them to go to TCP and apply for a construction license or to go to panchayat and take a construction license. आमी केन्नाच तांकां सांगू ना. आतां अशें जालां की एक एक एकामेकाचेर कंप्लेनी मारून कोर्टान वतात. ते समज गेले जाल्यार एकादी ह्या शॅकवाले भावांक जे 8 म्हयने शॅक घालतात तांकां फक्त TCP panchayat सगळें करून येता म्हणल्यार 8 म्हयने सोंपतले. ताज्या खातीर आमी स्टॅट्यूट कितें म्हणलें की तुमी जे नॉर्मल दिताले म्हणजे आमी NOC पंचायतीन वता तांकां ट्रेड लायसन्स घेता बाकीची जी तुका आसा ते कंटिन्यू उरुनी. पूण this statute gives a backing to say that you did not go to TCP and panchayat for any of these permissions for construction for this 8 months. This is the way we are giving it. But at the same time, Speaker sir, आमी जे परमिशन जे जाय पडटा, NOC जी जाय पडटा from village panchayat or municipality or CCP, wherever the shack is coming, ताका तांणी घेवचें पडटलें. विलेज पंचायतीचे ट्रेड लायसन्स घेवचें पडटलें or municipality or city corporation within whose jurisdiction the shack is being erected. NOC from issued by concerned health officer घेवचें पडटलें where within whose jurisdiction this shack is erected. NOC or a certificate certifying the compliance with Goa Daman and Diu Fire Force म्हणजे फायराच्या हाज्या प्रमाणे issued by Director of Fire and Emergency Service घेवचें पडटलें. Excise license issued by Goa Excise Duty Act 1964 घेवचें पडटलें. हें आतांय घेतात आनी हातून आमी म्हणलां तुमी हें घेवचें, पूण तुमी TCPन वचून लायसन्स घे हें आज तांकां ना, पूण फाल्यां कोणें तांकां त्रास करचे न्ही म्हणून हें घेतिल्लें आसा. Similarly as he goes into 6 page 5, 6. Don't go to we have 6. said to Goa State Pollution Control Board, थंयूय तांकां तें परमिशन घेवचें पडटलें. सो आमी कितें करता, पयलें आमी प्रोविजनल NOC दिता, ती घेवन ते कन्सेंट घेता आनी कन्सेंट घेतकर आमी फायनल लायसन्स दिता. तांकां ताज्या मदीं सगळीं लायसन्सां घेवची पडटा speaker sir. Wait, wait, I am not finished. I am not finished. Honourable speaker, हांव म्हजें काबार जालो ना, तो तेणें इंटरप्ट केला मदें. I was reading this. Now I just show you. Honourable मिनिस्टरान सांगलां ते ट्रेड लायसन्स आनी ते हाडूं जाय म्हूण. But please see the words which you have put in page 4. Shall obtain the following permissions. What is the permission? A no objection from the trade license issued by the village panchayat or municipality with whose jurisdiction the shack is being erected. So you will get a trade license without having to obtain a construction license. That is what you are trying to say. Speaker sir, it is Wait, existing now, right now. Now we are continuing with the I'm coming statute. to the second part. Only one thing, Minister, may clarify before I continue. These shacks which are coming up are necessarily for food and drinks, or can be a non-food this thing shack? Speaker sir. No, why I'm asking, I'll explain this to you. You can understand. No, that is what I'm saying. Please understand what I'm trying to say, Doctor. He is a learned advocate, so I am not anywhere close to him. I'm just expressing administratively the best I can. Legally, he is better. I am trying to tell the intent of the government, what our chief minister wants to do, is beach shacks जे आसा तांकां त्रास जावचे न्हय आनी जे बीच शॅक परत सांगता जे परमिसिबल CRZ authorities करता with beach capacity तितलेच. अंदू आमकां दिसता 346 were given. This is applicable for those which are around laid down by the tourism department. This is all we are asking for. No, you're not understood my question. It's not a trick question. It is something to just point out something here. My only question was, the beach shacks which are coming, are they only necessarily only food and drink, or can there be a shack? Because can there be a shack? Policy नुसार तांकां सांगलां आमी जेवण दी, गोंयचें जेवण दी. No, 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 I'm not on that. I'm not on that. Please understand. Same typical shack. तो shack भाव आमचो धंदो करता तोच धंदो करतलो थंय. Sometimes there may be a shack which may not have a restaurant. I'm saying this. Maybe they have their handicrafts, something they may put up. I am asking, please look. Because sir, beach shack policy आनी आमी shack जे आसा, जे बिचार आसा, ते handicraft item काय विकचे ना. Food, drinks is compulsorily done. We have, ना करूंक मेळना. आनी we have also ensured ते ह्या वर्सा जे पॉलिसीन फाटल्या वर्सा घाल्ली ती की गोवन फूड is mandated. कित्याक खूब जाणांचें आशिल्लें की भायलें भायलेंच मेळटा आनी गोंयचें मेळत ना जेवण. So we mandated that also. All right, now look at section 10, which is at page 7. Section 10 states this: the director or his delegate shall be competent authority to enforce the provisions of this act, including, the word is including, imposition of penalties, compensation, etc., as payable under this act. That means you'll put an agency who will do collections, who will may or may not give you proper accounts, and then they will also have power of imposing penalties. How will you know how it's being collected? What is the mechanism? Because, sir, traditional why should you delegate this power? Traditional गोंयकार भाव धंदे करता आनी आज पर्यंत हो सरकार गोंयकारांक जे ट्रेडिशनल धंदे तांणीच सांबाळणी पूण तांकां सपोर्ट करता. तातूंत एक हें घालचेंच पडटा कित्याक खंय समज सब लेटींग जालें आनी कितें आवटसायड the act जालें जाल्यार प्रोविजन तें तातूंत आमी आज पर्यंत केन्ना घालूंक वचूंकच ना. All my coastal belt MLAs will watch for it की आज पर्यंत हांव जावं नाल्यार पयलींचें सरकार जावं has never troubled. We have supported the shack operators. So let us go with a good intent. Technically, he will keep telling me and I will not be able to answer all his questions of technicality as, when, what. Listen, I'll tell but the you intent why. Is clear. I'll tell you why. I'll tell you only... Just one minute. I'll just tell you one. Last, I'll just finish this. Michael Lobo. एक minute. No, I'll finish this. I'll finish this. Michael Lobo. Honorable Speaker, Rao, last final. I will tell you this is my personal experience because when I was representing the government in Kolwa, there were people who had paid to some officers of the tourism department their rent. And then suddenly they were filed eviction notices they got. They came before deputy collector and said, Sir, ami fari kele paise. Those people were not accounting it properly there. And then some had bills, some did not have receipts. Now why I'm saying this clause will create this difficulty if they collect it and then not give it to the department, and then they will have cases against. Yes. Shri Michael Lobo. Yes, sir. Yes, sir. Speaker, sir, Goa erection of shacks on public beaches was subject coastal beltaच्या MLA जो आमी आख्खे बिल वाजला आदी कितें आसलें. Intention of the minister is very very good. आदी कितें आसलें कोण उठसूट कोर्टान वयतालो आनी हे जे पॉयंट्स आतां घातल्या page number 9 on 3A B C D E F हे सगळे कितें कितें खंयची खंयची लायसनां जाय पळय. आदी कोण वयतालो लायसन शॅक बंद करतालो म्हणजे 8 म्हयन्याचे shack shack is only for 8 months आनी मदेकात कोर्टान कोण गेलो जाल्यार 3-4 शॅकां हो एक वाड्याचीच शॅकां बंद पडटालीं. हें इंटेन्शन मिनिस्टराचें एकदम बरें आहा. हितून एकूय अशें पॉयंट ना जे आमचे लोकलांक त्रास जातले. लोकलांक त्रास जावपाचे पॉयंट एकूय ना जाल्यार आमी पयलें ऑब्जेक्शन हाडपाचें. So we are representing those people. So I am thankful to the minister की एक एक्चुली हें बील येयलें तांकां गोटसा येयली म्हणजे there is a force behind them as per this bill फुडें शेकां चलतली. Thank you speaker sir. मंत्री नंबर जालें मरे विरेश. ना ना म्हाजो एक पॉयंट आसा specific very very important. Speaker sir कितें आसा हितून सगळें लायसनींग आसा. आतां एमपीए आसा एमपी आसा हो जेन्युन क्वेश्चन आसा मिनिस्टरान आन्सर करचो. एमपीए आसा आनी एमपीए ज्युडिक्शनान जे बिचीज लागता आमचो एक बीच लागता तशें आनी खुबशे बिचीज लागता तांकां कितें आसा आमी स्पीकर सर क्लियरिफिकेशन मातशें दिया. स्पीकर सर म्हाका दिसता Viresh is slightly off the topic. MPA does not interfere in the beach shacks which are annually put. ह्या वर्सा सुद्दां जेन्ना 2 शॅक बायणाचे आशिल्ले वास्कोचे मुख्यमंत्र्यान इंटरव्हीन जाला आनी we ensured that there was no interference from MPA at all. So speaker sir आमी उलोवन स्वता काणयो घडोवन दुसऱ्यांक हाडच्या पेक्षा ना ना स्पीकर सर आमी काणयो घडयना. चीफ मिनिस्टर आमी सक्षम मिनिस्टरान आयकून घेवचें मातशें. स्पीकर सर हेज्या पयलू एमपीएन एनओसी मागले ना ना हेज्या पयलू मागलेली माननीय स्पीकर सर हेज्या पयलू मागलेली पॉलिसी आहा पळय ना ना वायलेशन एकूच वायलेशनाक 2 पेनल्टीज आहा. ना ना काडना जाल्यार प्रोविजन आनी तांणी इलिगॅलिटी केली जाल्यार प्रोविजन. आनी मंत्री notified policy Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa Erection of Shacks on Public Beaches Regulation and Control Bill 2024 be passed. ना ना एक मिनिट जस्ट मिनिट. आता विधेयक कलमार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा की कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 13 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीक मथऱ्याचो विधेयकाचे भाग जाले. आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. आतां मांडू मांडलो मांड मांडात. Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa Erection of Shacks on Public Beaches Regulation and Control Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa erection of shacks of public beaches regulation and control bill 2024 मान्य जाला. Thank you. The Goa verification of tenant bill 2024 आतां मुख्यमंत्र्यान मांडचें. Speaker sir, I request to move that Bill number 35 2024, the Goa verification of tenant bill 24 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. कोणाक एक्सप्लेन करात सर. एक्सप्लेन सर, ह्या बिलाचो ऑब्जेक्टीव आसा. The objective of the bill is to provide for the collection and verification of the detail of the person occupying the state of the Goa either on the rent or on the consideration so that to obtain timely the information of such person from the security point of view. ह्या बिलाचो उद्देश तितकोच आसा, फक्त आमकां कोण भाड्याक रावता नाका. पास सर जालें. सर एकूच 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 उलोवपाक म्हाका. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल सीएमाची शाबासकी दिता की तेणें फाटीं आपूण बील हाडटलें म्हणलें टेनन्सी आनी तेणें हाडलें. आनी हेजेर जो बोवाळ चालू आसा की टेनन्सान कोण मर्डर करता हें करता हें सगळें ना उलयता सर. कितें बरें आतां सांगपा जाय तें सांगचें ना. ऑपोजिशन कित्याक करता तुमी म्हाका समजना स्पीकर सर. आमकां उलोवंक सर म्हाका उलोवं दी न्ही स्पीकर सर म्हाका उलोवं दी. हांव उलयता न्ही स्पीकर सर, हांव उलयता. फक्त ऑपोजिशनान उलयता जे तुमी उलोवपाक दितले आनी आमकां उलोवपाक दिवचें ना अशें कांय ना स्पीकर सर. बील बरें हाडलां आनी आमी उलयतले स्पीकर सर आनी म्हाका उलोवपाक जाय. तूं बेश्टे उलय उलय म्हण तांकां उलोवपाक दिनाका. ते उलयता की नाका जाल्यार काणयो सांगता सांगता आनी मागीर लोक बिलीव जाता. म्हाका उलोवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, हें बील ऑनरेबलाक हांव परतून सीएमाक कॉन्सर्न करता हें बील हाडलां म्हणून. आनी ह्यो ज्यो गोश्टी जे सगळ्याक जाताल्यो जे मर्डर जाताले आनी खंय तरी जाताले आनी पुलिसान डिटेक्शन करपाक जानाले. हे बरें बील हाडलां. I sincerely congratulate CM and I hope that at least in this bill whole house is one. Thank you. You brought it. That's why we are not opposing. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा की कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीप मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय न्ही. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीप मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 35/2024, the Goa verification of the tenant bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. The Goa verification tenant bill 2024 मान्य जालात. कितें जालां? अच्छा, फुडें फुडें न्ही, फुडें. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024. मंत्र्या विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव. Speaker sir, I request to move that bill number 36 of 2024, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024, to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय. Amendment. Yeah. Sir, I wish to move the amendments to the Goa. मांडलो? Amendment. हय म्हणटा. एक मिनट. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघर मतदान सादर करता. एक there is amendment. Yeah yeah. Sir, I wish to move the amendments to the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024 to clauses 1 and 2 of the bill as follows. Speaker sir, page 1, clause number 1, for the expression 2, it shall come into force once. Substitute the expression 2, it shall come into force on such date as the government may by notification in the official gazette appoint. And 2, amendment to clause 2, page 2, in clause 2, the words and also the NOC from the Director of Environment to be omitted. एक मिनिट, फुडलें एक फुडलें रिकॉर्डाचेर येवपाक जाय. विधेयकाक कलम 1 आनी 2 हातूंत एक दुरुस्ती आसा. तातूंत श्री कृष्णा साळकर हांणी दुरुस्ती सभाघरांत मांडची मांडली आसा न्ही. हय, आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी आपली मांडलेली दुरुस्ती सभाघरांत मुखार आसात. Speaker sir, आतां विधेयकाच्या कलम 1 आनी 2 ही दुरुस्ती सभाघराच्या मतदानात घालता. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. दुरुस्ती मानून घेतली. Let me explain the bill. Yes. हां. Yeah, you explain. Speaker sir, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024 is in alignment with the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023, which prohibits the transfer of agricultural land and seeks to ensure that such land remains dedicated to farming and cultivation. The primary objective to this amendment is to protect agricultural land by restricting its conversion for non-agricultural purpose. To ensure strict compliance with these provisions, the amendment mandates that a certificate must be obtained from the Director of Agriculture. This measure reinforces our commitment to preserving agricultural land for its intended use. Additionally, the amendment also seeks to prevent the depletion of agricultural land and ensure its continued use for farming and cultivation, encourage and maintain agriculture activities by restricting the conversion of agricultural land for other uses. The bill seeks to amend Section 32 of the Land Revenue Code. The amendment requires that any applicant seeking land use conversion must include a certificate from Director of Agriculture. This certificate must confirm that the land in question is not classified as agricultural land under the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. If an applicant fails to provide the necessary certificate from the Directorate of Agriculture, the permission for land use conversion can be refused by the collector. A note has been included detailing the required documents that must accompany any application for land use conversion, specifically highlighting the need for certificate from the Director of Agriculture. These amendments aim to strengthen the process of land use conversion, ensuring that agricultural land is protected. I will go to this. Speaker, sir, to safeguard agricultural land and to prevent its conversion for not agriculture use, an amendment to Section 32 of the Goa Land Revenue Code 1968 is proposed. This amendment requires obtaining a certificate from Director of Agriculture to ensure that the land in question is not governed by Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023 and its related rules. The bill aims to protect paddy fields and promote agriculture activities by restricting the conversion of land defined as agriculture under the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023, regardless of any changes made to regional or similar plans after the Act's commencement. Speaker, sir, amendment Section 32, procedure for conversion of use of land from one purpose to another. In subsection 1, present provision is if an occupant of land or a tenant of such land. Proposed proposal, if an occupant of a land or a tenant of land which is certified by the Director of Agriculture as not covered under the definition of the term agricultural land as defined in the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. As per Section 2C, agricultural land means the land which is presently being used for cultivation of paddy but does not include the land which is earmarked for the use or purpose, partly or fully, other than agriculture in any plan prepared under the Town and Country Planning Act 1974. For example, a land is agricultural land under the Act if it is presently used for cultivation of paddy, if it is earmarked for the purpose or use of agriculture in a plan prepared under the TCP. Further, as per the rules 2 in bracket D of Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Rules plan as referred to in Section 2C means that regional plan as in force under the Goa Town and Country Planning Act 1974 on the date of commencement of the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. Thus, the Director of Agriculture will have to certify that checking whether the land in question was earmarked for agriculture or not when the 2023 Act came into force. आता विधेयकाच्या कलम 1 आणि 2 ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानात घालता ज्याका उलय. Honorable Speaker, in respect of this Land Revenue Bill 2024 amendment, according to me, I think that this is a backdoor entry to allow farmhouses. And I will explain. Speaker sir, एकूच मिनिट हांव ताच्या पयलीं उलयता. स्पीकर सर, हे बिल हाडण्या फाटीमागचो उद्देश सरकाराचो एकदम क्लियर आसा. आमी एग्रीकल्चर एक्ट जो हाडलो पळय न्ही, म्हणजे आमी एग्रीकल्चर लँड सेल करूंक दिवचो ना, हो जो एक्ट हाडलो ती पॅडी एग्रीकल्चर लँड आमकां विकूंक दिवपाची ना म्हणून चुकून फाल्यां सकाळीं जरी कोणी विकत घेतली जाल्यार तेका फाल्यां सकाळीं ते सनद मेळची न्हू, ह्या बिला फाटीमागचो उद्देश आसा. आनी तेकाच लागून तेज्यानी ज्यो दुरुस्ती सुरू केल्या सरळ डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराची तेका एनओसी जाय. इतकें सिंपल बील आसा म्हणून म्हाका दिसता विरोधकांकूय बी खबर आहा. शेतां हांव म्हणटा भाटाय म्हणना आतां, बेटां तुमी काय हितूर येवंक ना, भाटां शेतां राखून जर दवरपाक जाय, हिरवोचार जर राखून दवरपाक जाय आसत जाल्यार म्हाका दिसता हें बील पास करप गरजेचें आसा. आनी तेकाच लागून आमी सगळ्यांनी हेका सपोर्ट करपाक जाय. टेक्निकली जर कितें आसत जाल्यार त्या अनुसार सांग तूं बारीकशें कितें आसत. I will explain. But बाकीचें सगळें आमचें बरोबर. Just listen. So you are speaking about the Goa Restrictions on Transfer of Agricultural Land Act. It is in this context that you say that you are making this amendment. Right. Simple. If it is that, then you could amend this act. Which? This same act, Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land. Where? Why amend the Land Revenue Code? No. No. I'm coming to that. Land Revenue Code, because before giving the sanad, Okay, they want to take the NOC from the agriculture. No. That's why we are No, that's why we are amending. I'm going to show you don't require. It is not there. I will show you don't require. You tell me. I'll show you the provision. You tell me provision. I'll show you the provision. तेच सांगता. Under the Goa Land Revenue Code, I'll pass this section, these pages also. Yeah, let's pass. तुम्ही आमच्या ओरिजिनल एग्रीकल्चर ऍक्टान सांगता. I'm talking of Goa Land Revenue Code. Land Revenue Code आम्ही तितूनच हाडला न्ही. In that, I'm showing you don't require conversion sanad. I'm going to show you. So you don't require to make amendment. Yeah, tell, show me. That's what I'm showing you. Acha, pass kar. You tell, you tell. Yeah. No, I want you to see section 29 of the Land Section Revenue Code, 29. which is on the third page. Uses to which holder of land for purpose agriculture may put his land. A holder of any land assessed or held for the purpose of agriculture is entitled by himself, his servants, tenants, agents, or other legal representatives to erect farm buildings. Please see this. You can build, construct wells or tanks, or make any other improvements thereon for the better cultivation of the land or its more convenient for the use of purpose aforesaid. But So, there's a on percentage, on 5%. agricultural land, even a tenanted land, you can bring. Because, No, sir. no, wait. Yeah. Let me finish. हांव सांगता, हांव सांगता. Let me finish. If farm is allowed, you don't require conversion sanad. Please understand this. Now come to the first page. Section 211. Conversion of land, no. 218. Please look at the page 2 at the Conversion back. of land. Constructing of land. Page 2 at the back. Yeah. This is, we are not talking about Subsection farm 18. Improvement in relation to any land means any work which material adds to the value of the land and which is suitable to the land and consistent with the purpose for which it is held and which, if not excluded on the holding, is either executed directly or for benefit or its execution after execution made directly beneficial to it and subject to foregoing provisions includes. Please look, includes. I'll show. Here, number 6. Please look at number 6. Yes. The erection on land or in the immediate vicinity thereof, otherwise than on the village site, of a building house for the occupation of the tenant, his family, and servants, or a cattle shed, a storehouse, or other construction for agricultural purpose, or of any building required for the convenient or profitable use or occupation of the land. And then now come to 211, first page. First page. Amendment, sir. First page, 11. Farm building means a structure erected on land assessed or held for purpose of agriculture for all or any of the following purposes connected with such land or any other land belonging to or cultivated by the holder thereof, namely for the storage and sheltering. Now look, for the residence of members of family, servants or tenants of the holder. Now I'll just explain one small thing, please understand. There was a matter which I handled. There was a farmhouse. The farmhouse was big. And the question came by saying, this can't be a farmhouse, because farmhouse normally a gotta they thought. I brought out a division bench judgment of the Bombay High Court of 1920. It had 8 rooms with a compound, everything it had. And they said it's too big to become a farmhouse. And division bench of the Bombay High Court held, the size doesn't matter, the purpose for what it is being used, what matters. And therefore, it allowed this farmhouse to remain there as a farmhouse. Now my question is this. If this bill is trying to make amendments in the Land Revenue Code to allow a farmhouse, because on agricultural land you are allowing a farmhouse. So why would you now try to introduce something which is already available? Speaker sir, due respect to learned advocate, तुमची knowledge legally तुमकां हांव compete करू शकना, हांव लागूच शकना तुमच्या फुडें. You are the senior advocate. No, you can say what is your intention. हांव म्हज्या सिंपल शब्दांतल्यान सांगता, तुमी एग्रीकल्चर लँड जी रेव्हेन्यू कोडात धरल्या पळय न्ही, ती whole land as a agriculture land. तुमी फाल्यां सकाळी ऑर्चर्ड लँड जरी आसली जाल्यार ती एग्रीकल्चर लँड सगळी कन्सिडर केली. आनी आमी जी एग्रीकल्चर लँड म्हणटा पळय न्ही, ती फक्त पॅडी एग्रीकल्चर लँड. ताका लागून आमी जो पास करपाक सोदता पळय न्ही, it is true आनी ते पास करपाक जाय आमकां. हेंच खरें आहा. एकच तो म्हणटा पळय, तुका सांगलें न्ही हांवें, तेणी रेव्हेन्यू लँडा प्रमाणे हांव सिंपल शब्दात सांगता. ना ना, शेतान शेतान पसून घर बांदलें ना. ना, आमी एग्रीकल्चर पास केला ते पॅडी एग्रीकल्चर. आमी आतां 5,000 केलें. Speaker sir, farm house minimum जमीन पयलीं आशिल्ली, पयलीं आशिल्ली 4,000. हय. मागीर मिकीन एकदां बोवाळ केलो ह्या हावजान की सगळे मोरजे बिरजे भायले येवन करता म्हणून. मागीर पर्रीकारान ती बॅन केली फार्म हावस. हांवें येतकर हांवें ते 5,000 20,000 केले. आतां तुमी 20,000 4,000 हाडला. स्पीकर सर, फार्म हावस खंयचें शेत पसून दाखयलें फार्म हावस बांदूंक मेळटा. No, what is a farm house? एक मिनिट, एक minute Vijay. Farm house is anything. Vijay, दोतोर दोतोर, हांवें तुमकां सिंपल शब्दान सांगलें, तुमी जी रेविन्यू लँडान जी एग्रीकल्चर लँड आसा it consist of whole कसलीय ती, आनी आमी जे बील हाडटा ते एग्रीकल्चर लँड फक्त पेडी एग्रीकल्चरा खातीर. पूण ते बरोवंक ना पळय, तांकां समजलो ना ना ताका समजुपाचें न्ही. स्पीकर सर, एक I have understood you are confining the agricultural land to paddy land. I have understood that. But why do you have to bring it in the Land Revenue Code? Let it be in the Principal Act. सनद फाल्यां सकाळी जी सनद घेवपाक सोदता न्ही. Why सनद? अरे शेतांनी जरी फाल्यां सकाळी गरज ना म्हणतो. Any conversion. For any conversion of a sanad. Go to select committee. For any listen to me. For any conversion for a sanad. Any conversion for a sanad, if you change the land use. चर्चा भरपूर झाली. आता विधेयकाच्या कलम 1 आणि 2 सभागृहाच्या मतदानात घालता. मान्य आसात आणि हय म्हणते, मान्य आनी ना म्हणते, हय म्हणटा ते म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटा ते म्हणणे मान्य जालें, दुरुस्ती मानून आता आमी विधेयक कलमार विचारान घेवया. प्रश्न असो आसा की कलम 1 ते 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें बरयता तूं? ताका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, ताका मान्य ना ताणें ना म्हणचें, मान्य जालें हय म्हणटा तें म्हणणें मान्य जालें. 2 ते 1 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जालात. आतां महसूल मंत्री आतां विधेयक दुरुस्ती खातीर थाराव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 36 of 2024, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024, as amended be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक दुरुस्ती सहित मंजूर करचें काय कितें? ताका मान्य आसा डिव्हिजन. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. Goa land revenue code amendment 24 division. अरे how you all have to listen to this man. मार मार बेल मार मार. Are you got deaf or what? मार. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी कान बेल मार. डिव्हिजन जाय आमकां, आमकां डिव्हिजन जाय. डिव्हिजन मारना आमची हरिंगा. हां कळटलें शेतां कोणाक विकपाची आहा ती कळटली. शेतां विकपाचो इश्यू न्ही हो, हो तुमी दिल्लीवाल्यांक हाडूंक सोदतात. सगळीं शेतां घेतले भायले, फार्म हावस म्हणून जाय ते करतले. स्पीकर सर, हे बील क्लियर आसा, हे कांय क्लियर ना ते कळटलें. ना ना, ते अशें करून ताकतीक करून कांय कोणाचेर चार्ज करनाकात. तुमी बिलां विचार करनासतना हाडटात. गोंय काडलां विकूंक, सगळें गोंय जाणा विकूंक काडलां म्हणून. हिंगा कोणें विकता रे गोंयांत? हे हितून बिलान कोणें विकता गोंयांत? बिलान कोणें विकता गोंयांत? डिव्हिजना खातीर विनंती केल्ली आसा, ज्यांनी हे बील विधेयक मान्य मान्य आसा ताणें आपल्या जाग्यार उबें रावचें. मान्य आसा ताणें. येस. शेतां विकूंक काडल्या तें कळटलें. येस. अरे आमी कन्वर्जन सनद दिवं नाका म्हणटा, आमी दिवं नाका म्हणटा. जेका मान्य ना ताणें उबें रावचें. शेतां विकूंक दिया म्हणटात ते उबे रावले आतां. 7 same same 29 by 7 by division डिव्हिजना वरवीं बील मान्य जाल्यात. 29 versus 7. The Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024. महसूल मंत्र्या विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 37 of 2024, the Goa the Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024 be taken into consideration. Yes. प्रश्न आसा विधेयक विचारांत घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका मानना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां विधेयकाक आं अमेंडमेंट आहा. अमेंडमेंट हांव आतां कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकांत दुरुस्त्यो नात, आसा आसा दुरुस्त्यो आसात. विधेयक दुरुस्त्यो आसात. विधेयकात विधेयकाच्या कलम 2, 3, 4, 5. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांवें मांडपाक जाय, मांडपाक जाय. अमेंडमेंट, अमेंडमेंट. स्पीकर सर, श्री निलेश काब्रा हांणी दुरुस्ती मांडच्यो. Speaker sir, amendment to the title of the bill in page 1 in the title of the bill for the expression the Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024, the substituted expression to the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 Amended Bill 2024. This is the first thing, Speaker sir. Second amendment clause to clause 2, the page 1 in clause 2, the expression in clause 4 of the subclause GG, substitute the expression in clause 4 as subclause GG. Then in page 1 in clause 2 of the words any commercial festival event should be substituted to the words of any commercial event. Then amendment 2 of clause 3, page 2 in clause 3 of the expression of legal proceedings to claim any right in land of the comunidad or ownership of which is claimed by the comunidad, or substitute the expression or legal proceeding to claim any right on land or ownership of which is claimed by the comunidad, or this is to be substituted in page 2 in clause 3 for expression any stay, order or interim relief in this pending appeal or revision of writ petition or any further legal proceedings obtained by the component shall not entitle him to contest the elections to the managing committee of any comunidad. This is to be substituted to any stay, order or interim relief in pending appeal or revision of writ petition in respect of the issue of ownership of land or encroachment on illegal construction, as the case may be, as referred above, that may be obtained by the component shall not entitle him to contest the election of the managing committee of the comunidad. Amendment of clause 4. In clause 4 of the words non-constitutional, there is a typographical error, Speaker sir, the substitute the word of non-constitution instead of constitutional. In page 4, in clause 4, the expression of clause 4 shall be omitted, and pages 4 and 5 in clause 4 for the words sucho moto should be substituted such su moto. This is typical error, Speaker sir. Amendment of clause 5, page 5 in clause 5 of the words commercial festival event or non-commercial event should be substituted to only commercial event, Speaker sir. Then omission of clause 6 and 7, page 7, clause 6 and 7 to be omitted. Speaker sir, amendment of clause 8, page 7 in clause 8 for the figures 1 and 2, substitute the figures in Roman 1 and Roman 2 respectively, Speaker sir. Omission of clause 10 at page 8, 9 and 10 to be omitted, Speaker sir. Speaker sir, amendment 2 of the statement objects of reasons, page 10, in paragraph number 3 of the expression, the amendment proposed in this bill to section 50 of the code is to safeguard the interest of the comunidad. This should be substituted to the expression new article 41A is proposed to be inserted so as to safeguard the interest of the comunidad. Speaker sir, page 11, for the expression also it is proposed that even despite the fact that a stay may be obtained by such component during the pendency of an appeal or revision petition or writ petition or any further appeal, the effect to continue to disqualify such component from contesting. Substitute the expression to. Also, it is proposed that even despite the fact that any stay order or interim relief in pending appeal or revision or writ petition in respect of the issue of ownership of land of encroachment or illegal construction, as the case may be, is obtained by the component, it shall have no effect on disqualification of the component from contesting elections to the managing committee of the comunidad. I request to move this amendment and pass the amendment along with the bill. Thank you, Speaker sir. Yes, आमदार श्री निलेश काब्रा हांणी मांडलेली दुरुस्ती सभाघरा मुखार आसा. जाका उलोवपाचें आसा. I will explain the bill. He will explain the bill now. I will explain the bill. Explain. No, let him explain. First, let me explain, then now you will understand the bill. This is sunburn. Sunburn, no, not sunburn. Okay. Speaker sir, Speaker sir, the primary objective of the amendment to the Code of Comunidad is to enhance the regulation, management and protection of Comunidad land, ensuring its proper use and preventing unauthorized activities. This amendment aims to modernize the management of Comunidad land, ensuring its protection and efficient use while providing clear guidelines for administrative processes. The amendment to Article 30 of Code introduced a new subclause, GGG, which grants Comunidades the authority to issue access and licenses for land use, particularly for commercial events. The government has observed that certain individuals manage to get elected to the managing committee and then use their position to manipulate or initiate legal proceedings with the intention of seizing Comunidad land. To prohibit such individuals who are involved in legal disputes with the Comunidad or found guilty of encroachment for participating in the election of managing committee, Article 41A is inserted in the code. This will also ensure fair and unbiased management. Some Comunidades are considered in default because despite having a list of members, there are no members available to attend the general body meetings and form a quorum to elect the managing committee or manage the affairs of the Comunidad. According to Article 52, the previously elected or appointed committees remain in office until legally replaced. However, it is not healthy to allow the same managing committee to continue indefinitely. Therefore, a new provision is being introduced to address this issue. The insertion of Article 181A establishes a clear protocol for declaring a Comunidad in default if elections are not held within the specified time frame due to lack of quorum. It also provides for the appointment of a government officer of the rank of Mamladar or Joint Mamladar as a custodian to manage the affairs of Comunidad in default for a triennium. This custodian will be subject to the same checks and balances as managing committees, ensuring proper oversight and management of the Comunidad. A new chapter, Chapter 4A, containing Article 316 and A 23161 AI is introduced through this amendment to ensure transparency in the decision regarding granting of licenses for commercial events on Comunidad land. Historically, these decisions were made by the managing committee without the knowledge of the Comunidad's members, leading to allegations of decision not being in the best interest of the Comunidad. The amendment aims to establish a structured process for granting licenses, including application procedures, a preliminary inquiry by the administrator, and government approval. Additionally, the amendment prescribes base fee for these licenses, allowing Comunidades to charge higher fees if necessary, provided these fees are not detrimental to the interest of its members. The intent is to ensure absolute transparency and protect the interests of the Comunidad and its components. Further, the amendment to Article 334C will ensure that long-term land grants to government entities are recognized as land granted on emphyteusis. The proposed insertion of Article 334D aims to finalize the grants of land legally given to religious entities that has been held for over 50 years. The government will make rules for prescribing the procedure to be followed for grant of land under Article 334C of the Code, the processing fee under Article 316A, and the licenses fees under Article 316H. Now speak. सभाघराचे कामकाज 15 मिनटांनी वाडयता. Next, Carlos Ferreira. One clarification. I've seen that you are allowing the Comunidades to exercise their functions. Only a question I have, the justification for allowing redemption of foro and giving definitive possession upon payment of 20 times annuity in one installment in case of auction grants. Why was that? That is not there. That is already been withdrawn. Corrected. Okay. It's withdrawn. Okay, fine, fine. We have removed all those. Okay. There's nothing there. You are prescribing that there will be for these commercial events at a rate which will be not lower than the rate prescribed by you. Rate than the prescribed rate. That means the Comunidad will have the power to. They will have the power to fix a rate higher than that. Fix the rate and. Okay. Yes, okay. आतां विधेयकाच्या कलम 2, 3, 4, 5 आनी 8 कलम ही दुरुस्ती सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, दुरुस्ती मानून घेतल्यो. आतां विधेयक कलमवार विचारांत घेवया. प्रश्न असो आसा की कलम 2, 3, 4, 5 आनी 8 ते कलम 1 अधिनेम सूत्र आनी प्रदीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3, 4, 5 आनी 8 ते कलम 1 अधिनेम सूत्र आनी प्रदीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. महसूल मंत्री आतां विधेयक दुरुस्त्यो विधेयकाच्यो दुरुस्त्यो मंजूर करपाचो थाराव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 37 of 2024, the Goa Legislative Diploma number 2070, Amendment Bill as amended 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक दुरुस्ती सयत मंजूर जावचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024 दुरुस्ती सहित मंजूर जाला. Yes, given, no? Yeah, दुरुस्ती with amendment. As amended. With amendment. So there were some typographical errors which he has. As amended. Prevention of withdrawal, okay. Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. आता पर्यावरण मंत्री मंत्र्यान Alex Sequeira the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, under Rule 166, I would like to move the motion to withdraw the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बील फाटी घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. Speaker sir, आतां मंत्र्या फाटीं येवचें. Speaker sir, I would like to withdraw the bill. The Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेतला. सभाघर समितीचे अध्यक्ष श्री अलेक्स सिकेराम हाणें study establishment of common burial and ground crematorium ह्या विशयाचेर अहवाल सादर करपाच्या दुरुस्तीक वाड करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I would like to move the motion to extend the time for the House Committee to study establishment of common burial ground oblique crematoriums to present its report. प्रश्न असो आसा मुदत वाडोवपा खातीर अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मुदत वाडोवन दिवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. स्पीकर सर, तुमच्या व्हॅलिडिटरी रिमार्काच्या पयलीं फक्त एक 2 मिनटां ह्या हावजाचे हांव घेता, चड वेळ उलोवचो ना. स्पीकर सर, गेले 18 दीस ह्या हावजात कामकाज चलता आसतना तुमी ह्या हावज चलोवपा खातीर तुमचे सेक्रेटरी, तुमचे बाकीचे सगळे स्टाफ हांचे सगळ्यांचे खूब मोठे सहकार्य सरकाराक लाभलें. विरोधी LOP किंवा leader of the other parties हांचेय बी वेगवेगळे सहकार्य लाभलें. ह्या सभागृहात वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळी विधायकां, गोंयचे साबार राज्याचे वेगवेगळे प्रश्न आमी सगळ्यांनी मांडले, तेजेर भासाभास जाली, चर्चा जाली. बट कॉन्क्रीट रित्या जे सरकार म्हणजे गोंय राज्याच्या हिताच्या नुसार बाकी सगळ्यांनी मेळून पास केले. काही बिलां आमकां जी दिसताली म्हणजे विरोधकाकूय दिसली आसत, आमीय तितूंतल्यान पण सिलेक्ट कमिटीकूय धाडली. तांचेय सगळ्यांचें सहकार्य आसा. LOP आसतले, बाकीच्या सगळे पार्टीचे लिडर, आमच्या पार्टीतले सगळे मंत्री, बाकीचे सगळे आमदार हांचेय सहकार्य लाभलें. तांच्यांनी सगळ्यांनी आपआपले विशय मांडले. प्रेस मिडियांतले म्हजे फ्रेंड्स सगळे ज्यांच्यांनी कवरेजूय खूब मोठ्या प्रमाणात दिली, त्या खातीर हांव परत एकदां त्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. आनी तुमी कंटिन्युअसली 18 दीस जशें न थकता along with you the deputy speaker तांचेय योगदान खूब मोठें आसा. आनी आमच्या बरोबर काम करपी कंटिन्युअसली म्हणजे सकाळीं 11:30 वरांचेर जें सेशन सुरू जाता ते 10:30-11 पर्यंत कंटिन्युअसली ऑफिसर गॅलरींतले सगळे स्टाफ हाज्या खातीर काम करपी सगळे हांचें सहकार्य अशाच पद्दतीचें फुडें आमकां आसचें. सरकाराचे कॉन्क्रीट घेतलेली डिसिजन्स आनी फ्लोर ऑफ the house दिल्ली प्रॉमिसीस फुलफील करपा खातीर आमी सातत्यान गोंयच्या हितात आमच्या कॅबिनेटांतले सगळे मंत्री हे वावुरतले हेजें हांव आश्वस्त करता ह्या हावजाक. आनी खरोखरूच म्हणजे हावज एक सुप्रीम आसा, त्या खातीर हांगासर दिल्ले प्रॉमीस फुलफील करपा खातीर आमी सदोदीत वावुरतले. हांव जशें सातत्यान म्हणटा की माननीय मोदीजींचें विजन विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2047 हें साकार करपा खातीर आनी आमी हर घर तिरंगा ही कॅम्पेन सगळ्यांनी त्याच पद्दतीत राबोवची. आतां त्या 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान जी आमी हर घर कॅम्पेन सुरवात केल्या ती कॅम्पेन सगळ्यांनी हर घर कॅम्पेन राबोवपा खातीर हांगा सत्ताधारी विरोधक ना, तर हर घर कॅम्पेन मोठ्या अभिमानान भारताचो तिरंगो झेंडो आपल्या घराचेर लावचो आनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हें मिशन साकार करपा खातीर सगळ्यांचें सहकार्य लाभचें इतकेंच सांगता आनी म्हजी दोन उतरां पुराय करता. देव बरें करूं. समारोपाचो विशय तुमचे समोर दवरता. माननीय सदस्य, आतां आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमण्या पावण्यार आसात. आतां ह्या अधिवेशनाचो समारोप करतात. हें अधिवेशन 15 जुलय 2024 ह्या तारखे पासून सुरू जाल्लें. वट्ट 18 बसका जाल्यो, जांणी तातूंत 135 वरां आनी 46 मिनटांचो ह्या कालावधीत सभाघरांत म्हत्वाचें आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या सत्रांत गोंयच्या लोककल्याणा खातीर संबंदीत गजाली जाल्यो, भासाभास जाल्यो, संशोधन जालें, तशेंच चर्चा केल्या बद्दल हांव सगळ्या सदस्यांची तोखणाय करतां. हें अधिवेशन चडांत चड म्हत्वपूर्ण थारलें. 30 जुलय 2024 ह्या दिसा वायनाड केरळ हांगा जाल्ल्या नैसर्गीक आपत्ती मरण आयिल्ल्या लोकांक कुटुंबां खातीर ह्या सभाघरांत शोक प्रस्ताव मांडलो. ह्या आपत्तेक ज्या लोकांनी घरां व्हांवून गेली तांची घरां मनीसपणाच्या नदरेन श्री बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान श्रमदान संकल्पांतल्यान बांदून दिवपाचो यत्न करतले. ह्या गोंयच्या जनतेक विनंती करता की तांणी ह्या बऱ्या कार्याक सहकार्य करचें. हांव मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी वायनाड केरळच्या आपत्तेक पिडितां खातीर मनीसपणाच्या नदरेंतल्यान दिल्ल्या सर्वतोपरी मदती खातीर तांचे आभार व्यक्त करता. ह्या अधिवेशनाक 796 तारांकीत प्रश्न आनी 2130 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट 2926 प्रश्नां खातीर सूचना आयल्यो. 796 तारांकीत प्रश्न स्विकारले आनी 90 तारांकीत प्रश्न तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 886 तारांकीत प्रश्न आनी 2130 अतारांकीत प्रश्नाच्यो जापो सभाघराच्या पटलार दवरल्यो. 3 तारांकीत आनी 4 अतारांकीत प्रश्न फुडल्या अधिवेशना खातीर मुखार धुकळ्ळे. कामकाज सल्लागार समितीचो दुसरो अहवाल 2024 सभाघरा मुखार मांडलो आनी तो संमत जालो. ह्या अधिवेशनांत 16 शोक प्रस्ताव, 17 अभिनंदनाचे प्रस्ताव आयले आनी सभाघरांत एकमतान मानून घेतले. त्या भायर सरकाराच्या कडल्यान 560 कागदपत्रां सभाघरांत मुखार आयलीं आनी तांणी आनी तातूंतलीं 144 शून्य काळ उल्लेख आनी तातूंतले 36 लक्षवेधी सूचना सभाघरा मुखार चर्चेत आयल्यो. 15, 16 आनी 17 जुलय ह्या 2024 ह्या दिसा 2024-25 वर्सां खातीरचो गोंय राज्याच्या अर्थसंकल्पाचेर सर्वसादारण चर्चा जाली. माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या चर्चेत त्या जाप दिली. 2024-25 वर्सां खातीरचो अनुदानांत मागण्यो आनी ताच्या खातीर आयिल्ल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघरांत मुखार मांडल्यो. त्यो 15 दीस चर्चा उपरांत कपात सुचोवण्यो मतदान घालून त्यो सभाघराच्या न्हयकारल्यो आनी अनुदानीत मागण्यो मतदानांतल्यान घालून त्या संमत जाल्यो. गोंय विनियोग विधेयक 2024 ह्या खातीरच्या अर्थसंकल्पा संदर्भांत तो विधेयका संदर्भांत सादर करून विचारांत घेतलें आनी मंजूर केलें. अनुदानीत पुरवण्यो मागण्यो 2024-25 पयलो गट सभाघरा मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभाघरांत तो संमत केलो. जांच्या अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2024 मांडून विचारांत घेवन सभाघरांत संमत केलें. सभाघरांत संमत केल्ल्या 11 विधेयकां मानादीक राज्यपालांनी संमती दिल्ल्याचें सभाघराच्या निदर्शन हाडलें. 14 सरकारी विधेयकां सभाघरांत मुखार मांडलीं. विचार घेवन सभाघरांत संमत केलीं. विधेयक नेम 166 अंतर्गत 6 विधेयकां फाटीं घेतलीं. माननीय सदस्या कडल्यान 15 खाजगी प्रस्ताव आयले. प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानाक घालून सभासदांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासनां उपरांत सभाघराची अनुमती घेवन 14 प्रस्ताव फाटीं घेतले आनी 1 प्रस्ताव न्हयकारलो. ह्या अधिवेशनाक आमी सरकारचे सरकारी आश्वासन समिती 2024चो पयलो अहवाल सादर केला. हें सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद खुबश्या विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. वट्ट 65 विद्यालयां आनी महाविद्यालयांच्या हांगा आयलीं. सर्वसादारण 3869 विद्यार्थी आनी 385 सुमार शिक्षक शिक्षिका हांचे स्टाफ ह्या अधिवेशनाचें कामकाज पळोवंक शकले. 18 दीस चलिल्लें अधिवेशन येसस्वी करपा खातीर सभाघराचे नेते माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते माननीय श्री युरी आलेमांव, उपसभापती माननीय श्री जेसुआ डिसोजा हांचे खूब मोलाचो वांटो आशिल्लो म्हणून तांकां धन्यवाद दिता. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षांचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय आमदार सहकारी आनी सहकारी खूब मोलाचे ठरले. हांव तांकां धन्यवाद दिता. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालयाची सचीव श्रीमती नम्रता उलमन, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी आनी कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचीव आनी विविध खात्याचे सचीव आनी ताणें सहकारी हांकांय हांव आमच्या ह्या सहकार्या खातीर धन्यवाद दिता. सुरक्षा जाय ज्या प्रमाणांत दवरूंक जाय ताजी काळजी घेवपी पोलीस महासंचालक आनी ताज्या सगळ्या सहकार्यांनी हांव आभारी आसा. गोंयच्या सगळ्या वर्तमानपत्रांनी, टी व्ही चॅनल, दूरदर्शन, आकाशवाणी हांच्या प्रतिनिधींनी आपलो वेळ खर्चून सगळ्या कामकाजाचें वृत्तांतन करून लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय स्तरावेल्या पत्रकारांनीय आमकां सहकार दिलें म्हणून सगळ्या पत्रकारांचे हांव मनापासून धन्यवाद दिता. माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी एक पेड माँ के नाम ह्या अभिनव क्रमाचे भाग म्हणूनच 15 जुलय 2024 दिसा आमी वृक्षारोपणाची कार्यावळ आमच्या विधानसभेच्या परिसरांत घेतली. 15 ऑगस्ट 2024 हो आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दीस. ह्या निमित्तान गोंयांत राष्ट्रप्रेम आमी एकत्वाची भावना जागोवपाचो संकल्प करुया. हांव तुमकां आनी म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक स्वातंत्र्य दिसाची परबी दिता आनी त्याच बरोबर माननीय पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदींनी हर घर तिरंगा ही संकल्पना ह्या वर्सा सुद्दां सुरू करपाची विनंती केल्या. आमी आतां सगळे जाण राष्ट्रगीता खातीर उबे रावया. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करता.